आणखी आलो काळजी करत तिथं ही सर्त आम्ही सुरुवात करता काय खेळाभितर त्याचे नियम आणि अटी वाचून दाखयता. वेळ 4 ते 8 मिनिटां. हांगा आम्ही थोडोसो बदल केला. हांगा माईक सेट जाले की आम्ही थंयच्यान माईक सेट करून आम्ही 8 मिनिटां दितले सगळ्यांक. गोंयची पारंपारीक वाद्य वापरूंक मेळटली जशी की घुमट, ढोल, तासो, शमेळ, शेनाय, जांज, बासरी, मुरली, मादाळे, कासाळे, जगाट, डोक, टाळ, पेटी. विरुद्ध संवसाराचे खंयचे वाद्य वापरपाक मेकळीक आसतली. इलेक्ट्रॉनिक वाद्य हातून आस्पावनात. सर्तीत 8 सर्तकांनी वांटो घेवंक जाय. सर्ती खातीर फक्त 8 मायक मेळटले. तेच्या वयर मायक वापरूंक मेळचे ना. सर्तकाक स्वताचो मायक वापरपाक मनाय आसतली. सर्त उत्तर प्रत्युत्तर स्वरूपात आसप गरजेचे. हातूंत पयलीं 3 मिनटां तयार करून आयिल्ले वाजप करचे पडटले आनी उपरांतची 5 मिनटां जी आसा ती उत्तर प्रत्युत्तर स्वरूपात वाजप करचे पडटले. सर्तीचे परीक्षण करतना ताल, लय, वाद्याचो सुमेळ, सर्जनशीलताय आणि सादरीकरण या निकषाचेर आदारून जातलो.
इंटरनल मॅच चालू आहे. हॅलो परीक्षकांनी नोंद करून घेवची. पहिले सर्तक आमच्या मुखार आसा विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय पर्वरी. पहिले सर्तक आमच्या मुखार विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय पर्वरी. हॅलो पहिले सुवातेर आमचे मदीं आसा विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय पर्वरी. तुमचो वेळ सुरू जाता आता.
देव बरें करूं. हे आशिल्ले विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय पर्वरी. एक कळवणी पिशेपणां जी आमी 2-3 वर्सां बंद आशिल्ली ती परत चालू केल्या. फिश पॉंड फाटल्यान पिशेपणाचे बॉक्स तयार आसा. जेका कोणाक आपली मेसेज, जेका कोणाक आपले कितें मनांतलें कोणाक कितें सांगपा जाय जाल्यार ते पिशेपणाच्या बॉक्सान वचून घालचे. रिसेप्शन कावंटराचेर पिशेपणाचे बॉक्स तयार आसा. हॅलो. फुडल्या सुवातेर आमचे मदीं येता कला विज्ञान आनी वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय सांखळी. मागता सर्तकांनी माचयेर येवचे. वाऱ्याला रान सांगता पान रुखा रुखाचे येतले आनी वतले वारे सुखा दुखाचे येवची जाली पुनव तुझी सोपतली उमास रे. ए मना सांग कित्याक उदास रे. ए मना सांग कित्याक उदास रे. मळब निळे नाकळे चल उडतू बिंदास रे. मळब निळे नाकळे चल उडतू बिंदास रे. हॅलो. मल्लिकार्जुन महाविद्यालय काणकोण. मल्लिकार्जुन महाविद्यालय काणकोण यांच्यानी माचयेच्या पुजे वटेन आपली तयारी दवरची. दुखणी सोडून लागली उडू सपन फुला पाकळ्यो तू दिवना का झडू.
हॅलो मॉनिटर मातशें लावड दिवचें. हाइज थोड़ा कम करना. मॉनिटरला राणी जाय. समय मध्ये तर मागतो पाडी जर मायकार दिसना मुरली होती तरी. ओके डन. हमें खाया नहीं घेतो भाई. मागता आमचे कार्याध्यक्ष भोवमानिस्त अनंत कामत बांबोळकर हाच्या लागीं ताणें रिसेप्शन काउंटरा लागीं येवचें. मागता आमचे कार्याध्यक्ष कलानंद कामत बांबोळकर हाच्या लागीं ताणें
रिसेप्शन कावंटराचेर येवचे. म्यूट करायचं. चेक चेक समय घ्या, समय. हॅलो हॅलो. परीक्षकांनी नोंद करून घेवची. आमचे मुखार आसा कला विज्ञान आणि वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळी. तुमचो वेळ सुरू जाता आता.
देव बरें करूं. हे आशिल्ले कला विज्ञान आनी वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय साखळी. फुडले सुवातेर तुमच्या मुखार येता श्री मल्लिकार्जुन आनी श्री चेतन मंजू देसाय महाविद्यालय काणकोण. तशेंच विकसीत गोंय आनी वेदांता हांच्यांनी घडोवन हाडिल्ल्या आयडियल प्रेझेंटेशन सर्त ही सर्त ऑडिटोरियमान 12:30 वरांचेर जातली. मागता सर्तका लागीं तांच्यांनी रिसेप्शन कावंटरा लागीं वचून आपलें रेजिस्टर करचें. विकसीत गोंय आनी वेदांता हांच्यांनी घडोवन हाडिल्ल्या आयडियल प्रेझेंटेशन ही सर्त ऑडिटोरियमान 12:30 वरांचेर जातली. मागता सर्तका लागीं तांच्यांनी रिसेप्शन कावंटराचेर वचून आपलें नांव रेजिस्टर करचें. ए मना सांग कित्याक उदास रे. ए मना सांग कित्याक उदास रे. मळब निळे मेकळे चल ओळ तू बिंदास रे. मळब निळे मेकळे चल ओळ तू बिंदास रे. ए मना सांग कित्याक उदास रे. मळब निळे मेकळे चल ओळ तू बिंदास रे. मळब निळे मेकळे चल ओळ तू बिंदास रे.
घुमट घुमट परीक्षकांनी नोंद करून घेवची. हे जावन आसा श्री मल्लिकार्जुन आनी श्री चेतन मंजू देसाय महाविद्यालय काणकोण आनी तुमचो वेळ सुरू जाता आता.
देव बरें करूं. हे आशिल्ले श्री मल्लिकार्जुन आनी श्री चेतन मंजू देसाय महाविद्यालय काणकोण. आनी ही सर्त हांगासर सोंपता. मुस्तायकेची चाचणी फेरी कांय खिणा भितरूच मातशी दोनाचेर चालू जातली. मागता सर्तका लागीं तांच्यांनी मुस्तायकी खातीर मातशी दोनाचेर वचचें. मुस्तायकेची चाचणी फेरी कांय खिणा भितरूच मातशी दोनाचेर चालू जातली. मागता सर्तका लागीं तांच्यांनी मुस्तायकी खातीर मातशे दोनाचेर वचचें. तशेंच कांय खिणा भितर आमी प्रस्नमाची ही सर्त हांगा घडोवन हाडटले. जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या नखरे पिशेपणाचे बॉक्स आमी माचे रिसेप्शन काउंटराचेर दवरिल्ले आसा. पिशेपणाचे बॉक्स आमी रिसेप्शन काउंटराचेर दवरिल्ले आसा. मागता सगळ्यां लागीं तांच्यांनी आपली पिशेपणां बरोवन त्या पिशेपणाच्या बॉक्सान घालचे. राधे कृष्ण बुडला तळया चाल तुझी सैर भैर पदर वाऱ्यार सैल चाल तुझी सैर भैर पदर वाऱ्यार मुस्तायकेची चाचणी सैल फेरी काही खिणा भितरूच आमी माची दोनाचेर चालू करतात. मागता मुस्तायकेच्या सगळ्या सर्तका लागीं तांच्यांनी माची दोना लागीं वचचें. मुस्तायकेची चाचणी फेरी काही खिणा भितरूच माची दोनाचेर चालू जातली. जुवानीचो परमळ बाय पेटवून गेला पापया नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया 26व्या गोवा युवा महोत्सवाक 26व्या गोवा युवा महोत्सवाक आमकां आर्थीक आदार लाभिल्लो आसा. राजभाषा संचालनालय गोंय सरकार, आर्थीक सहाय्य वेदांता, रील ह्या सर्तीचे पुरस्कर्ते जावन आसात. पर्यटन खातें गोंय सरकार, उदक पालव भूमी ट्रेडिंग कंपनी, वैजकी पालव शिक्षा विजन दिवचल, निकाल पालव eventgoa.com, LED पालव LED विजन, इंटरनेट पालव DNA गोवा, रिफ्रेशमेंट पार्टनर डेझर्ट्स अँड मोर, DJ पालव अनिक, सर्वेलन्स पालव D-लिंक, नितळसाण पालव कॅम हायजीन कंपनी, फोटोग्राफी पालव गोवा कला महाविद्यालय, संपर्क पालव साळगावकर स्टुडिओज, आवाज पालव क्युबिक्स, प्रोटोन, जेवणखाण पालव आमोणकर कॅटरर्स, नोडा कॅटरर्स आणि आमोणकार क्लासिक कॅटरर्स, प्रसिद्धी पालव दिवचल पत्रकार संघ, निर्मणी पालव थीम प्रॉप्स, व्हिडिओग्राफी पालव पलाश अग्नी स्टुडिओज, जनरेटर पालव प्रकाश जनरेटर, झाडारोपे पालव प्लांट हब्स, निर्मणी पालव इव्हेंट बास्केट, तंत्रिक पालव रिवाइब, रंगीत खोमीस सर्त पुरस्कर्ते
ध्यासकोकणी.com प्रश्नमाची सर्त पुरस्कृते सर्गेस्त अरुण सिंगबा हांच्या घरची. मुस्तायकीची चाचणी फेरी कांय खिणा भितरूच माची दोनाचेर चालू जातली. मागता सर्तकां लागीं तांच्यांनी मुस्तायकी खातीर माची दोनाचेर वचचें. मुस्तायकीची चाचणी फेरी कांय खिणा भितरूच माची दोनाचेर चालू जातली. सर्तकांनी नोंद घेवची. मुस्तायकीची चाचणी फेरी कांय खिणा भितरूच माची दोनाचेर चालू जातली. तशेंच कांय खिणा भितर प्रस्नमाची ही सर्त आमी माची एकाचेर सुरू करतात. जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया मुस्तायकीची चाचणी फेरी कांय खिणा भितरूच माची दोनाचेर चालू जातली. मागता सर्तकां लागीं तांच्यांनी मुस्तायकी खातीर माची दोना कडेन वचचें. तशेंच विकसीत गोंय आनी वेदांता हांच्यांनी घडोवन हाडिल्ल्या आयडियल प्रेझेंटेशन ही सर्त ऑडिटोरियमान वट्ट 12:30 वरांचेर सुरू जातली. सर्तकांनी आपलें नांव रिसेप्शन कावंटराचेर वचून रेजिस्टर करचें. विकसीत गोंय आनी वेदांता हांच्यांनी घडोवन हाडिल्ली आयडियल प्रेझेंटेशन ही सर्त ऑडिटोरियमान 12:30 वाजता सुरू जातली. मागता सर्तकां लागीं तांच्यांनी रिसेप्शन कावंटरा लागीं वचून आपलें नांव रेजिस्टर करचें. तशेंच मुस्तायकेची चाचणी फेरी माची दोनाचेर सुरू जाल्ली आसा. मुस्तायकेची चाचणी फेरी माची दोनाचेर सुरू जाल्ली आसा. मागता सगळ्या सर्तकां लागीं तांच्यांनी माची दोना लागीं वचून आपलें नांव रेजिस्टर करचें. वता कित्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया बासरी कितली सोस्तली ती देखले बरी वाजतली बासरी कितली सोस्तली ती देखले बरी वाजतली वाजोन वाजोन काळी निळी मूर्त अशी रंगतली भोगतल्याकच कळटा बाय दाह दाह तनया कळता बाय दाह दाह तनया नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया नखरे तुझे देखून
राधे कृष्ण बुडला तळया ओ नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया 26व्या गोवा युवा महोत्सवाक आमकां आर्थीक आदार लाभिल्लो आसा. राजभाषा संचालनालय, गोंय सरकार, आर्थीक सहाय्य वेदांता, रील सर्त पुरस्कर्ते पर्यटन खातें, गोंय सरकार, सुवात पालव, केशव सेवा साधना संस्था प्रतिनिधी, वैजकी पालव, विजन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, शिस्त पालव, येरादारी खातें आनी पुलीस खातें, गोंय सरकार, निकाल पालव, eventgoa.com, LED पालव, LED विजन, इंटरनेट पालव, DNA गोवा, रिफ्रेशमेंट पार्टनर, डेझर्ट्स अँड मोर, जेवण खाण पालव, आमोणकर कॅटरर्स, नोडा कॅटरर्स आणि आमोणकर क्लासिक कॅटरर्स. प्रस्नमाची सर्त पुरस्कर्ते सर्गेस्त अरुण सिंगबाळ हांच्या घरची, आवाज पालव, क्युबिक्स, प्रोटोन, DJ पालव, अनिक, प्रसिद्धी पालव, दिवचल पत्रकार संघ, सोलस्केप मीडिया, निर्मणी पालव, इव्हेंट बास्केट, सर्वेलन्स पालव, डी लिंक, रंगीत खोमी सर्त पुरस्कर्ते ध्यासकोकणी.com, नितळसाण पालव, कॅम हायजीन कंपनी, उदक पालव, भूमी ट्रेडिंग कंपनी, फोटोग्राफी पालव, गोवा कला महाविद्यालय, संपर्क पालव, साळगावकर स्टुडिओज, निर्मणी पालव, थीम प्रॉप्स, जनरेटर पालव, प्रकाश जनरेटर, झाडा रोपे पालव, प्लांट हब्स, तंत्रिक पालव, रिवाइव, व्हिडिओग्राफी, मिलिंद प्रभू, गोवन नरेटिव्ह. तशेंच काही खिणा भितर आमी प्रस्नमाची ही सर्त माची एकाचेर सुरू करतात. बासरी कितली सोस्तली ती देखले बरी वाजतली बासरी कितली सोस्तली ती देखले बरी वाजतली वाजोन वाजोन काळी निळी मूर्त अशी रंगतली भोगतल्याकच कळटा बाय दाह दाह हॅलो. तनया हॅलो. दिखता ही सर्त हांगा सोंपलेली आनी तेजो निकाल आमचे कडेन आसा. ह्या सर्तीक जे परीक्षक आशिल्ले ते अशे आशिल्ले. पयले परीक्षक आशिल्ले पुष्पशील मळीक, तेंच्यांनी मास्टरी म्युजीक केला. म्युजीक कॉलेजीन ते तबला, पकवाज, ढोलक, ढोलकी आनी हेर वाद्यां शिकयता. तशेंच खाशेलपण म्हळ्यार 5 वर्सां दिखतय सर्तीन तेंच्यांनी ह्याच माचयेर 5 वर्सां इनामां जोडल्या. तेंच्या खातीर एकदम मोठ्यान ताळयो जावन आमचे पयले परीक्षक पुष्पशील मळीक. तशेंच आमचे मदीं आसा दुसरे परीक्षक विनय बोरकर. तेचे प्रोफेशन कंप्युटर इंजिनियरींग आसा. तशेंच ते फोक म्युजीक, घुमट आरती शिकयता. कोंकणी गितांची तेणी खूब रचनाय केल्या आनी आमी पळयता की खुबशे महोत्सव जाता तेतून ते खुबशे पंगडाक मार्गदर्शन करता. नव्यो आरती, नव्यो लिरिक्स खूब बरोवन दिता. हे आमचे दुसरे परीक्षक जावन आसात विनय बोरकर. तेंचे खातीर एकदम मोठ्यान ताळयो जावनी. आनी ह्या सर्तीचे तिसरे परीक्षक
प्रशांत नाईक जे अध्यक्ष जावन आसा निराकार शिक्षण संस्था माशे काणकोण हांगचे, तशेंच गोवा युवा महोत्सवाच्या आयोजनान पयल्या महोत्सवाशान ते सहभागी आसा, तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाचे आदले अध्यक्ष, तशेंच रवींद्रवन मडगांवचे रवींद्रवन मडगांव आसा तेजे बीन ते आदले अध्यक्ष जावन आसा. प्रशांत नायक खातीर एकदम मोठ्यान ताळयो जावनी. हांव मागता आमचे मदीं आसा पूर्णानंद च्यारी सर, तेंच्यांनी माचयेर येवचे. तशें आयचे तिनूय परिक्षकां लागीं मागता तेणी उपकार करून माचयेर येवचे. कित्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. पूर्णानंद च्यारी सर जे पहिले युवा महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष जावन आसा. आमच्या आजच्या दिसा खातीर एकदम मोठ्यान ताळयो जावनी. हांव मागता सरा कडेन तेंच्यांनी आयचे मानचिन्ह दिवन आमच्या तिनूय परिक्षकांक येवकार दिवचो. देव बरें करूं पूर्णानंद सर. तशेंच मागता परिक्षकां लागीं तेंच्यांनी ह्या सर्तीचो निकाल जाहीर करचो. हांगा जमिल्ल्या सगळ्या युवकांक नमस्कार. मातशे कमीच युवक आसा आयच्या दिसा, तशेंच पार्टिसिपंट आमी चड एक अपेक्षा केल्ली पार्टिसिपंटाची, पण तिनूच लागले. आयचे सर्तीचे दिग्थय सर्तीचे तुमकां तिसरे पारितोषीक फावो जाला. DPM श्री मल्लिकार्जुन आनी श्री चेतन मंजू देसाय महाविद्यालय काणकोण. दुसरे इनाम फावो जाला विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय परवरी. आनी पयले तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कला विज्ञान आनी वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय सांखळे. सगळ्यांक परबी. देव बरें करूं. आयच्या तिनूय परिक्षकां मना काळजासून देव बरें करूं म्हणटा तुमी वेळ काडून हांगा येयल्ल्या बद्दल. तशेंच मागता कोणी खंय वयचें न्ही, आमी दुसरी आमची माचयेरी सर्त रोखडीच सुरवात करता. देव बरें करूं. तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. बासरी कितली सोस्तली ती देखले बरी वाजतली. बासरी कितली सोस्तली ती देखले बरी वाजतली. वाजोन वाजोन काळी निळी मूर्त अशी रंगतली. कल्याकच कळटा बाय दाह दाह तनया. कळता बाय दाह दाह तनया. नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या. जायो जुयो माळून बाये वता कित्या पाण्या. नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. ओ नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया.
जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. गोपीनाथ सर गाव सराकडे मागता की तांच्याने रिसेप्शनाकडे येऊचे. गोपीनाथ गाव सर. चाल तुझी सैर भैर पदर वाऱ्यार सैल. चाल तुझी सैर भैर पदर वाऱ्यार सैल. कान्हा कित्या दोष राधे पिसावून गेलो सैल. जुवानीचो परमळ बाय पेटवून गेला पापया. जुवानीचो परमळ बाय पेटवून गेला पापया. नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या. नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. बासरी कितली सोस्तली ती देखले बरी वाजतली. बासरी कितली सोस्तली ती देखले बरी वाजतली. वाजोन वाजोन काळी निळी मूर्त अशी रंगतली. भोगतल्याकच कळटा बाय दाह दाह तनया. कळता बाय दाह दाह तनया. नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या. जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या. नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. ओ नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया. जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या. जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या.
नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया जायो जुयो माळून बाय वता की त्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया चाल तुझी सैर भैर पदर वाऱ्यार सैर बुडला तळया जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया ओ नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला तळया जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या जायो जुयो माळून बाये वता की त्या पाण्या नखरे तुझे देखून राधे कृष्ण बुडला
सलाम करता हो युवा तन्मनाना मी गोईंचे मोगी करतले एक सपन साकार हे भुयेचे रिणामचे घेऊया तिका आम्ही माथ्यात करूया गोईंची आम्ही सेवा गोवा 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 तुका सलाम करता हो युवा तुका सलाम करता हो युवा चेक सगळ्याक येवकार माटवात कोण दिसना म्हाका पण खंयची तरी टीम आसतली जांकां रंगीत खोमिसाचे निकाल आयकपाचे आसतले आयज आमकां ह्या सर्तीक जज म्हण लाभिल्ले पयले सुवातेर हांव आपयता फामाद फोटोग्राफर तो म्हणल्यार बाब राजतिलक नायक राजतिलक नायक सरा लागीं मागता की तांणी माचयेर येवचें हांव मागता अनंत अग्नी सरा लागीं की तांणी माचयेर येवन तांकां एक मानचिन्ह भेटोवचें आमकां फुडली जज म्हण लाभिल्ले बाय श्वेता नार्वेकर स्वता आर्टिस्ट आनी आर्ट टीचर श्वेता बाय तुमचे लागीं मागता की तुम्ही माचयेर येवन मानान आपले मेमेंटो स्विकारचो तेच बरोबर आमकां तिसरे जज म्हण लाभिल्ले परत एक आर्ट टीचर बाब अथर्व मांद्रेकर तांचे लागीं मागता की ताणेंय माचयेर येवचें सगळ्यांनी नेटान एकदा ताळ्यो वाजोवच्यो तांचे खातीर सर मेमेंटो नेटान एकदा ताळ्यो वाजोवच्यो ते आपल्या वेळात वेळ काढून हांगा येतात आनी आमची उर्बा वाडयतात तुमची उर्बा वाडयतात तेच बरोबर तुमची कला गुण आसात तांकां जज करतात आनी हांगा निकाल जाहीर करतात आणि आता निकाल हांव मागता सरा लागीं मागता की तांणी मानान बसका घेवची निकाल के रंगीत खोमिसाचो निकाल म्हज्या हातांत आसा एकूण 5 इनामां आसा हांव लास्ट इनामा वयल्यान सुरवात करता कोण कितें गॅस करूं शकता 5वें इनाम ओके 5वें इनाम वता युवा पणजी हे संस्थेक ताच्या उपरांत 4थें इनाम अनाउन्स करता 4थें इनाम वता अंत्रुज गुडयो बांदोडे आता 3 जी मेन इनामां आसा तांचे कडेन वळुया 3रे इनाम परत एनी गॅसीस
प्रशांती बाई कितें म्हणटा पळय. ओके, तिसरें इनाम वता गजान लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोंडे हांकां. तशेंच दुसरें इनाम वता गणपत पार्सेकर शिक्षण शास्त्र महाविद्यालय हरमल. आणि पयलें इनाम वता कला सक्त कुडचडे सावड्डे हांकां. थँक्यू. सगळ्याक देव बरें करूं. हांव जजीसा लागीं मागता की तांणी सकल बसका घेवची. देव बरें करूं. फुडलीं सुत्रां श्वेतांक. मुस्तायकीची चांचणी फेरी माचे दोनाचेर सुरू जाल्ली आसा. मागता मुस्तायकीच्या सर्तकां लागीं तांच्यांनी माची दोना लागीं वचचें. तशेंच विकसीत गोंय आनी वेदांता हांच्यांनी घडोवन हाडिल्ल्या आयडियल प्रेझेंटेशन ही सर्त ऑडिटोरियमान 12:30 वरांचेर सुरू जातली. मागता सर्तकां लागीं तांच्यांनी ऑडिटोरियमान वचून आपली बसका घेवची. तशेंच आयडियल प्रेझेंटेशन ह्या सर्तीच्या बऱ्या सादरीकरणा खातीर वट्ट 10 गूण एक्स्ट्रा मेळटले. सर्तकांनी नोंद घेवची. आयडियल प्रेझेंटेशन ह्या सर्तीक बरे सादरीकरणा खातीर वट्ट 10 गूण मेळटले. परतून एकदा सत्राय मुस्तायकीची चांचणी फेरी माची दोनाचेर सुरू जाल्ली आसा. मुस्तायकीची चांचणी फेरी माची दोनाचेर सुरू जाल्ली आसा. गोवा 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 तुका सलाम करता हो युवा. ॲडव्होकेट अरुण सिंगबाळ यादस्तीक प्रश्नमाची सर्तीक आमी हांगा माचयेर सुरवात करता. जे पंगड क्वॉलिफाय जाल्यात तांचे कडेन म्हजी एक मागणी आसा. जे पंगड हांगा आसात जाल्यार तांणी मातसो हात वयर काडून तुमी आसात काय ना तें कळोवचें म्हाका. अंत्रुज गुडयो बांदवाडे तुमी आसात हांगा? तुमचो पंगड आसा? तुमचे सपोर्टर्स आसा? आवाज मोठ्यान अंत्रुज गुडयांचो आवाज जावं न्ही. रथा तुज्यो गुडयो खंय खंय अंत्रुज गुडयो खंय आसा? अंत्रुज गुडयो युवा पणजी. बोवाळ बोवाळ युवा पणजी तुमचो बोवाळ खंय? तुमचो सपोर्ट. खुर्ची नाका सपोर्ट जाय. विठ्ठल मंच सांगाती. विठ्ठल मंच सांगाती हांगा आसात. श्री निराकार शिक्षण संस्था. कलासक्त आसा. आणि DMC ज्ञान प्रसारक मंडळ महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्र. तर ह्यो टिमी 6 टिमी ज्यो आसात त्यो 6 टिमी क्वॉलिफाय जाल्यात कालच्या आमच्या चाचणी फेरयेंतल्यान. आमी ह्या सर्तीची फायनल करचे पयलीं जे चाचणी फेरयेचे प्रस्न आसतले ते एक फावटी तुमकां दाखयतात. तुमकांय कळूं न्ही की ह्या टिमीनी खंयचे प्रस्नांचे जापो दिवन ते आतां ह्या मेन फायनली खातीर क्वॉलिफाय जाल्यात. तर ह्या ॲडव्होकेट अरुण सिंगबाळ यादस्तीक प्रस्नमाचेचो अंदूचो फॉर्मॅट खूब सोंपो आसा. हातूंत आमची जी देवनागरींतली व्यंजनां आसा क ख ग घ सो अशी सिरियल नंबर आसा क ख ग चो. आनी प्रत्येक जी जाप आसा क ची जाप क चे वयल्यान सुरू जाता, ख ची जाप ख चे वयल्यान सुरू जाता. कांय अक्षर अशी आसात जशे की ळ मागीर न तातूंतल्यो जापो क्ष तातूंतल्यो जापो त्या अक्षरान सोंपतात. सो जो चाचणी फेरी जी आमची आशिल्ली तातूंतले प्रस्न आतां आमी पळोवया. क चो जो प्रस्न आशिल्लो एक लोकप्रिय अशें कोंकणी कादंबरीच्यो सुरवातीच्यो वळी दाखयल्ल्यो आनी कादंबरींतल्या मुखेल पात्राचें नांव आनी कादंबरीचें शीर्षक जे सेम आसा तें विचारिल्लें. आज जुम्मा आज गोंयाक आयतार तसो हांगा शुक्रार 7 जुलय आज डॅशाचो जल्मदीस. कोणाचो जल्मदीस? क. अमेय जाप दाखय.
कार्मेलीन बरोबर जावप आशिल्ली ताजी. फुडलो प्रश्न आशिल्लो खचो. एक शेतकी उत्पादन जाका GI टॅग मेळ्ळा आनी गोंयची पयली शेतकार वनस्पत जात म्हणून ताजी नोंदणी जाल्या. कोणाक खबर आसा जाप? ना? खोला खोलची मिरसांग बरोबर जावप आशिल्ली. फुडलो प्रश्न आशिल्लो गचो. पद्मश्री मेळिल्ले नामनेचे शिक्षण तज्ञ फादर रोमुआल्द सॉज हांणी पणजे 1993 वर्सा स्थापन केल्ले एका शिक्षणीक संस्थेचें नांव. गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट. सो पयले 3 प्रश्न पार्टिसिपंटाकूय कठीण लागिल्ले म्हणून चवथो प्रश्न आमी इजी घाल्लो. घचो प्रश्न. ह्या फोटवान दाखयल्ले भाजयेचें नांव. घोसाळे. च ह्या कलेचें नांव. चितारी. फुडलो प्रश्न छचो आशिल्लो. पोरण्या गोंयांत 1556 वर्सा जेजुईत पाद्र्यांनी सेंट पॉल कॉलेजींत आशियेंतलें पयलें कितें स्थापन केल्लें? छ. छापखानो. पयलो छापखानो, पयली प्रिंटींग प्रेस. ज. मोर्तू मार्टिन डिकोस्टा हाऊस ह्या कोंकणी चलचित्रांचो दिग्दर्शक, महोत्सवांतलो वांटेकार आनी आयोजक आनी अंत्रुज गुडियो पंगडाचो संस्थापक वांगडी. जितेन शिकेरकार. झ. एक लोककलाकार जाणी रणमाले स्वरूप दर्शन हे पुस्तक बरयलां. गोंय राज्य सांस्कृतिक पुरस्काराचे मानकरी आनी साहित्य अकादमी कोंकणी सल्लागार मंडळाचे ते वांगडी. झिलू गांवकार. फुडलो प्रश्न आशिल्लो ट. एक फुटबॉल क्लबाचो लोगो आनी तांचें नांव लिपयलां. यंग बॉयज ऑफ करंजाळचो, पणजे करंजाळेचो क्लब. यंग बॉयज ऑफ टोंका. यंग बॉयज ऑफ टोंका. थचो प्रश्न आशिल्लो कोंकणी भाशा मंडळाचे उपाध्यक्षाचे आडनांव. ठाणेकार. रुपेश बाब ठाणेकार. ड. हालींच जाल्ले इफ्फीचे समारोपाचे फिल्म. ड्राय सीझन. ढ. ढचो प्रश्न ढन सुरू जायना ढन सोंपता. गोवा कार्बन लिमिटेडाचो बिलासपूर प्लांट खंयच्या भारतीय प्रदेशांक आसा? ढ. ढन सोंपता. छत्तीसगड बरोबर जाप. फुडलो प्रश्न न. परत प्रश्न नन सोंपता. मये विधानसभा मतदारसंघात चडशे दिवचलचे मालातले गांव आसात. फक्त एक गांव जो तिसवाडी मालातलो. चोडण. चोडणा. फुडलो प्रश्न आशिल्लो तचो. रवींद्रबाब केळेकारान बरयल्ल्या गौतम बुद्धाच्या जिविताचेर आदारिल्ल्या ह्या पुस्तकाचें नांव. तथागत. थ. युवा महोत्सवांतली एक आदली सर्त. दिल्ले कथानक आपले कल्पकतायेन वाडोवन नाट्य रुपांतर सादर करपाक लावपी एक सर्त. थोडे आमचे थोडे तुमचे. द. आर्मान कुलास ह्या नामनेचे फुटबॉल प्रशिक्षकाक हालींच खंयचो अवॉर्ड मेळ्ळा? द्रोणाचार्य. ध. गोंयचो आदिवासी समाज मनयता ह्या सणाचें नांव. देणलो. न. ताजो प्रश्न सामको. 26व्या युवा महोत्सवाचो युवा उर्बा पुरस्कार कोणाक फावो जाला? उर्बाकाराकच फावो जाला. नंदन कुंकळकार. प. बानोडे जल्म मॉडर्न आर्ट्सांत अग्रेसर जायत्या तरणाट्या कलाकारांक आदार आनी प्रभाव घालपी. प्रफुल्ल डहाणूकर. फ. दीप कारापूरकाराच्या नशा तुजी ह्या आल्बमाक साईबाब पाळणेकरान साईबाब हांगाच आशिल्ले साईबाब पाळणेकरान बरयल्ल्या अशोध पत्कीन रचिल्ल्या आनी स्वप्नील बांदोडकरान गायिल्ल्या पॉप गिताचें नांव. फुल फुला गो फुल फुल फुला. फुल फुला. ब. आनीक एक गोवा युवा महोत्सवांतली सर्त टीव्ही ऍड ब्रेकांचेर आदारीत जायराती तयार करपाची. खबर ना? ब. ब्रेकांतर बरोबर जाप. ब्रेकांतर. भ. दिवचल म्हालाचे पयलींचें नांव. भतग्राम. म.
1952 कर्तूब आवयच्या ह्या तियात्रांतल्यान ती माचयेर आयली. तियात्रांनी म्हत्वाची भुमिका करपी ती पयली बायल. मागीर तिणें इन्सानियत, साकी, शर्त आनी आग ह्या हिंदी सिनेमांतूय काम केलां. मोहना काब्राल. साहित्य अकादमीचो पुरस्कार लाभिल्लो माधव बोरकारांचो कविता संग्रह यमन. तीन भारतीय राज्यांचे मॅप दाखयल्ले, कनेक्ट करून एक व्यक्तीचे नाव सांगपाचें. मॅप खंयचे हो दाव्यान दिसतो तो खंयचो मॅप? लास्ट असतो केरळा, मदीं आसा तो बिहार आणि तो हिमाचल प्रदेश. हिमाचल, बिहार आणि केरळ. राजे नाल्लेगार जे राज्यपाल आशिल्ले हिमाचलचे, बिहारचे आणि आता ते केरळचे राज्यपाल आसात. रमेश तवडकरांच्या फुडारपणा खाला आदर्श युवा संघ गांवडोंगरेक खंयचो महोत्सव आयोजित करता? लोकोत्सव. 18व्या गोवा युवा महोत्सवा सावन आयोजक पंगडाचो भाग आमी पेडणेकार संस्थेच्या माध्यमांतल्यान पेडणे म्हालांत कोंकणी कार्यावळींचो प्रचार. 25व्या गोवा युवा महोत्सवाचो कार्याध्यक्ष आणि 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचो बॅकबोन वल्लभ बर्वे. कोणे तरी वल्लभ आचार्य बरयल्ले आन्सराक. तेय बी कते. गोंयची पहिली बायल मुखेलमंत्री शशिकला काकोडकर. एक कविता आणि ह्या कवितेचो कवी चित्रंगी युवा महोत्सव, युवा साहित्य संमेलन आणि कोंकणीच्या हेर कार्यावळींनी सक्रिय सहभाग आशिल्लो कवी. अन्वेषा सिंगबाळाची सुलूस कविता. काणकोणची तरंगा आणि सावयवेरेचो सख्यारी उपरांत गोवा युवा महोत्सवान जैताची हॅट्रिक मारपी तिसरो पंगड. सरकारी महाविद्यालय केपें. इंग्लिशीन आरपोरा म्हणटात, ट्युरिस्ट बी आरपोरा म्हणटात. ते गांवचे कोंकणी नांव कितें? हडफडे. ळन सोंपता. गोंयच्या खंयच्या वाठारांत कार्तिक पुनव, चैत्रोत्सव, पवा, बाबल पिराचो उत्सव सारखे उत्सव जातात? सांखळे जातात. सांखळे. परत क्षण सोंपता. उमाशेचे पालखी उत्सवा खातीर फामाद शिरोडेचे थळ कामाक्षी. आणि लास्ट प्रश्न आशिल्लो न्यचो. मळा आणि सेंट्रल लायब्ररीक जोडपी पादचारी पुलाचे नाव ज्ञान सेतू. आणि अशे ह्या 34 प्रश्नांमधल्या थोड्या प्रश्नांच्यो अचूक जापो दिवन ज्यो 6 पंगड हांगा क्वॉलिफाय जाल्यात फायनली खातीर ते जावन आसात. हांव जशी नांवां घेतात तशी तुमी येवन आपलो हांगा जागो घेवचो. एक फावटी मोठ्यान ताळ्यांच्या गडगडान तांचे स्वागत जावनी. अंत्रुज गुडयो बानोडे, युवा पणजी, विठ्ठल मंच सांगाती सांखळी, श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण, कलासक्त कुडचडे सावड्डे आणि ह्या फायनलीतलो लास्ट पंगड ज्ञान प्रसारक मंडळाचे महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्र आसगांव. तुम्ही डेडिकेटेड जागो 1 2 3 4 5 6 प्रिंट केला ऑलरेडी. तो जिंकला तुझ्या टाइम पास करून तो आम्ही फायनल राउंडाक सुरू करचे पयलीं टिमीची वळख करून घेवया. अंत्रुज गुडे बानवडे तुमचे कडल्यान आमी सुरवात करून क्लॉकवायज म्हणजे घड्याळाचो कांटो जसो घुंवता तशे क्लॉकवायज वतात. अंत्रुज गुडयो तुमची वळख.
गौतम फट्टे. लक्षिता नाईक बानोडे. गौतम फट्टे अंतरिक्ष गुडियो बानोडे. रघुवीर महाले युवा पणजी. यश कोपर्डेकर युवा पणजे. अभिषेक गाडगीळ विठ्ठल मंच सांगाती साखळी. राहुल श्रेयस गावकर विठ्ठल मन सांगाती साखळे. राहुल गावकर श्री निराकार संस्था माशे. अभिजित पागी निराकार शैक्षणिक संस्था माशे. चंद्रकांत कुडचडकर खलासक कुडचडे. प्रथमेश नागेकर कलासक कोडचडे. श्रीशा नाईक ज्ञानप्रसारक मंडल्स कॉलेज. निशांत काळे ज्ञानप्रसारक महाविद्यालय. तो आमचे कडेन आसात गौतम लक्षिता अंत्रुज गुडियो, रघुवीर आणि श्रेयस युवा पणजी, श्रेयश आणि अभिषेक विठ्ठल मंच सांगाती, राहुल आणि अभिजित श्री निराकार शिक्षण संस्था, प्रथमेश आणि चंद्रकांत कलासक्त कुडचडे आणि श्रीशा आणि निशांत ज्ञानप्रसारक मंडळाचे महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्र आसगांव. सो तांणी जी चाचणी फेरी आमी घेतिल्ली तातूंत जो फॉर्मॅट आशिल्लो क ख ग घ सेम फॉर्मॅट हांगा आसा, सेम 34 प्रश्न आसा, फक्त मातशे रुलांक भितर बदल केल्या. हे हांव एक्सप्लेन करता. सो प्रत्येक प्रश्न जो आसा तो पास जातलो. जर तुमी बरोबर जाप दिली जाल्यार तुमकां +10 मेळटले. चूक जाप दिली जाल्यार तुमचे मायनस खंयच जावचे ना. चूक जाप दिली जाल्यार तुमचे कडेन एक पेपर आसा पळय, सगळ्यां कडेन एक पेपर आसा, ताजेर 1 2 3 4 5 6 7 ओके 7 बरयला. सो जर अंत्रुज गुडयोचो प्रश्न आसा आनी युवा पणजी तुमकां दिसता तुमकां ताची जाप कळटा जाल्यार तुमी हात वयर काडून आपूण जाप ही बरोवन दिता म्हणून सांगपाक शकता. पूण 34तल्यो फक्त 7 जापो तुमकां बरोवन दिवपाक मेळटल्यो. बरोवन दिल्ल्या जापांक नेगेटीव गुण बी कांयच ना. फक्त तुमकां 7च चान्स मेळटले बरोवन दिवपाचे. ओके, हो आशिल्लो पयलो रूल पावन्साचो. आतां दुसरो रूल आसा. जर तुमी डचे खंयच्याय पंगडान डची जाप दिली, बची जाप दिली आनी लची जाप दिली जाल्यार जातले डबल, म्हणजे डबल. ज्या खिणाक तुमचो डबल कंप्लीट जाता त्या खिणाक जो सगळ्यांत कमी स्कोर आशिल्लो टीम जी आसतली तांचो स्कोर तुमच्या स्कोरांक ऍड जातलो डबल जावन. जर तुमचो स्कोर 100 आसा आनी सगळ्यांत कमी टिमीचो स्कोर 20 आसा जाल्यार तुमकां 40 पॉयंट एक्स्ट्रा मेळटले डबल. ओके. पलतड, जर तुमी पल तड करून पलतड मारली जाल्यार तुमकां 50 पॉयंट एक्स्ट्रा मेळटले. पलतड मारल्यार 50 पॉयंट एक्स्ट्रा. पतनाक नेगेटीव आसा. जर तुमी पतन केलें जाल्यार तुमचें पतन जातलें आनी तुमचें -10 जातलें. पतन केल्यार -10. तुमकां जर बरोवन दवरपाक जाय हें जाल्यार तुमी बरोवन दवरपाक शकता. डबल, पलतड, पतन आनी कमळ. बरोवन घे पयलीं तूं. डबल, पलतड, पतन, कमळ. जाल्यार बरयलें डबल, पलतड, पतन, कमळ. डबल, पलतड, पतन हांवें समजायलें. कमळ केल्यार कितें जातलें? जर कमळ केलें जाल्यार जी टीम जो पंगड कमळ करता, ऑपरेशन कमळ जांचें जाता, तो पंगड खंयच्याय एका पंगडाक बॉट डावन सांगपाक शकता की तांचे 2/3 पॉयंट्स आमकां दी म्हणून. कळ्ळें? खंयच्याय पंगडाक. आनी त्या पंगडाच्यान कांय करपाक जावचें ना. दुसऱ्या पंगडाक जांचे कडल्यान पॉयंट्स घेता, कारण आमी पळयला तांच्यान कांय करपाक जायना. आनी कमळ फुलतगीर कमळाचे पॉयंट 2/3 येतातच. सो कमळ केल्यार 2/3 पॉयंट त्या टिमीक येतले. डबल, पलतड, पतन आनी कमळ. ओके. पतन केल्यार -10 जातले. -10. पतन जाल्यार -10. ओके. आमी पयले 17 प्रश्न क्लॉकवायज वतले आनी उरिल्ले 17 प्रश्न आमी एंटी क्लॉकवायज बाउन्स करतले.
हय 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 तुम्ही जर जाप दिली त्या प्रश्नाची बरोबर जाप दिली जाल्यार तो तुमकां ते लेटर तुमकां लागू जातलें. वच लागता ना न्ही मात असो घे नाल्यार गौतम असो घे गौतम असो असो घे पाटी घे नाल्यार मात कोचो प्रश्न आमी सुरवात करतात ह्या ॲडव्होकेट अरुण सिंगबाळ यादिस्तीक प्रश्नमाचीच्या फायनल फेरयेक. पयलो प्रश्न कोचो अंत्रुज गुडयो तुमचो डायरेक्ट प्रश्न बाकीच्यो टिमी तुमी पावन्स करपाक शकता हात वयर काडून बरोवन जाप दिवपाक शकता. जाचो डायरेक्ट प्रश्न आसतलो तांकां सांगता बाकीच्यांनी पावन्स करसर तुमी रावात. हांवें सांगचे पयलीं मायकार जाप दिनाकात. ओके कोचो पयलो प्रश्न 3 पुस्तकांची कवरां तुमकां दिसतात. अन्वेषा सिंगबाळाचें सुलूस, अमेय नायकाचें मोग.com आनी विल्मा बंटवाळाचें मुखडी. ह्या कविता संग्रहांक 2016, 17, 18 अशा वर्सांनी अनुक्रमान साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार मेळिल्ले. ह्या 3 पुस्तकां मदली कलात्मक जोडणी कितें आसा जाका लागून हे पुरस्कार आगळे थारले. ह्या पुरस्कारां मदीं एक कनेक्शन आसा. पुरस्कार मेळिल्ल्या पुस्तकां मदीं एक कनेक्शन आसा. तें एक मनशाचें नांव, तो कनेक्शन एक मनीस, कलात्मक कनेक्शन आनी कन त्या मनशाचें नांव सुरू जाता. खंयचे टिमीक पावन्स करपाक जाय? कोण पावन्स करपाक सोदता? कोण पावन्स करपाक सोदना? अंत्रुज गुडे तुमची जाप. ओनूचे कार्याध्यक्ष आमचे कलानंद बांबोळकर दादा. कलानंद बांबोळकार बरोबर जाप. आनी कनेक्शन कितें कलानंदाचें? कवर डिझायन. 3 पुस्तकांचे कवर डिझायन महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष कलानंद बांबोळकार हांणी केला. कलानंद बांबोळकार बरोबर जाप +10 अंत्रुज गुडयो. फुडलो प्रश्न खचो युवा पणजी तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. सुनाप्रांत जो आतां बंद पडला ह्या कोंकणी दिसाळ्यांत तत्वज्ञानान भरिल्लें काव्यात्मक गद्य आशिल्ल्या स्तंभाचें नांव सांगात. एक स्तंभ येतालो सुनाप्रांतांत, तातूंत भितर एक काव्यात्मक गद्य आसतालें, तत्वज्ञान आसतालें त्या गद्यांक भितर. कॉलम स्तंभ म्हणल्यार खन सुरू जाता जाप. कोण पावन्स करना? कोण करना पावन्स? युवा पणजी तुमची जाप. खतखते. जाप चुकल्या खतखते, पूण बरो आन्सर खतखते. विठ्ठल मन सांगा ती. बाकीच्या टिमीक एक सत्राय की जितलो टायम युवा पणजीक चिंतपाक मेळ्ळा तितलोच टायम तुमकां मेळटलो. सो तुमचे कडेन जेन्ना जाप पास जाता, प्रश्न पास जाता तेन्ना तुमी बेगोबेग ताचें उतर दिवचें पडटलें. विठ्ठल मन सांगा ती. पास. तुमकां पास दिवपाक जाय, जाप सांगपाक जाय ती प्लीज मायकाचेर सांगात, सो दॅट ऑडियन्साकूय ती जाप आयकूंक येवनी. पास. पास. निराकार. पास. पास. कलासक्त. खोबरो. खोबरो. जाप चुकल्या. ज्ञानप्रसारक. पास. अंत्रुज गुडयो. पास. पास. ऑडियन्स खडी साकर बरोबर जाप आशिल्ली हाजी. खडी साकर कॉलम येतालो सुनाप्रांतांत. क ख. फुडलो प्रश्न युवा पणजी परत तुमचे खातीर. ग. हिमालयांतल्या भोंवडेचेर आदारीत दिलीप बोरकार हांणी बरयल्ल्या भोंवडे वर्णनाक साहित्य अकादमीचो पुरस्कार लाभला. पुस्तकाचें कवर तुमकां दिसता. त्या पुस्तकाचें नांव कितें? कोण पावन्स करता? अंत्रुज गुडयो पावन्स करता. आनी कोण पावन्स करता? आनी कोण पावन्स करना? अंत्रुज गुडयोन पावन्स केला. युवा पणजी तुमची जाप. हिमाचल ते गोमांचल. गन सुरू जाता प्रश्न. गोमांचल ते हिमाचल बरोबर जाप +10 युवा पणजी. हिमाचल ते गोमांचल न्ही, गोमांचल ते हिमाचल. अंत्रुज गुडयो आनी युवा पणजीक प्रत्येकी +10. अंत्रुज गुडयो युवा पणजी +10. घ. प्रश्न आसतलो विठ्ठल मंच सांगा ती तुमच्या खातीरचो डायरेक्ट. बाकीच्यो टिमी पावन्स करपाक शकतात. घ. सुरवेच्या गोवा युवा महोत्सवांक एका परस एक सरस पंगडा वांगडा फायट मारपी ह्या थळाव्या म्हणजे दिवचलच्या पंगडाचें नांव पुराय करात.
दिवचलची डॅश प्रश्न जी जाप आसा ती घचे वयल्यान सुरू जाता. जो डॅश आसा ब्लँक तो घचे वयल्यान सुरू जाता. अंत्रुज गुडयो पावन्स करतात. अंत्रुज गुडयोन पावन्स केला. आनी खंयची टीम पावन्स करता? निराकार शिक्षण संस्था पावन्स करता. निराकारान पावन्स केला. आनी कोण पावन्स करता? कन्ना. विठ्ठल मन सांगा ती तुमची जाप दिवचलची कितें ह्या पंगडाचें नांव पुराय करात. विठ्ठल मन सांगा ती जाप घुडयो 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 जाप चुकल्या. कलासक्त कला तुम्ही पावन्स केला. कलासक्त पास पास. ज्ञानप्रसारक मंडळ पास. पास. अंत्रुज गुड्यान पावन्स केला. युवा पणजी पास. पास. दिवचलची दिवचलची घोडेमोडणी अंत्रुज गुडयो आणि श्री निराकार शिक्षण संस्था प्रत्येकी 10 गुण. घोडेमोडणी बरोबर जाप आशिल्ली. सो एक पार्टिसिपंटांक सांगता की पास म्हणजे परस त्या लेटरान सुरू जावपी खंयचोय शब्द सांगलो किंवा त्या लेटराचे बद्दल तुम्ही चिंतले जाल्यार तुमकां घडये ताची जाप गॅस करपाक हेल्प मदत जावंक शकता. फुडलो प्रश्न परत एक फावट विठ्ठल सांगा ती तुमचो डायरेक्ट प्रश्न चोचो. 1958 ते 60 वर्सां कन्नड लिपयेंत पळणारी ह्या नांवाचे कोंकणी सप्तकी नेमाळे चलोवपी कोंकणी कवी आनी पत्रकाराचें नांव. ताणें जाग, सुनाप्रांत आनी राष्ट्रमत ह्याय नेमाळ्यांनी बरयलां. पावन्स. अंत्रुज गुडयो पावन्स. कलासक्त पावन्स. युवा पणजी पावन्स. कलासक्त विठ्ठल मन सांगा ती तुमचो डायरेक्ट प्रश्न आशिल्लो. चची जाप चंद्रकांत केणी. अंत्रुज गुडयो कलासक्त ज्ञानप्रसारक मंडळ आणि तुम्ही सांगल्या ती जाप चंद्रकांत केणी. जाप चुकल्या. प्रश्न पास जाता. निराकार श्री निराकार संस्था तुमचे कडेन. चन सुरू जावपी ह्या कवी आनी पत्रकाराचें नांव. चाफरा द कस्ता. चाफरा द कॉस्ट बरोबर जाप. +10 निराकार आणि +10 युवा पणजी. चाफरा द कॉस्ट बरोबर जाप आशिल्ली. निराकार आणि युवा पणजी प्रत्येकी 10 गुण. फुडलो प्रश्न कलासक्त तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. 6चो प्रश्न. बाकीच्यो टिमी हात वयर काडून पावन्स करपाक शकतात. औरंगजेबाड बंडखोरी करतकच औरंगजेबाचो पूत अकबर दुसरो हाणें दख्खनांत ह्या राजा कडेन आलाशिरो घेतिल्लो. उपरांत अकबर दुसरो आनी ह्या राजान 1683 वर्सा पुर्तुगेजांचेर घुरी घाली. दिवचलचो नमाजगो ह्या एकवटाची याद अकबराक आलाशिरो दिवपी राजा कोण? पावन्स केला. आनी कोण पावन्स करता? युवा पणजी पावन्स करता. युवा पणजी विठ्ठल मन सांगाती आणि ज्ञानप्रसारक मंडळान पावन्स केला. कलासक्त तुमची जाप छत्रपती शिवाजी महाराज. छत्रपती शिवाजी महाराज जाप दिल्या. एक फाटी जाप दिली ती दिली जाप छत्रपती शिवाजी महाराज जाप चुकल्या. प्रश्न पास जाता. अंत्रुज गुडयो तुमकां. छत्रपती संभाजी महाराज. छत्रपती संभाजी महाराज जाप बरोबर +10 अंत्रुज गुडयो +10 युवा पणजी +10 विठ्ठल मंच सांगाती आणि +10 DMC. छत्रपती संभाजी महाराज बरोबर जाप आशिल्ली. तुम्ही जी पहिली जाप दितात तीच जाप हांव कन्सिडर करतलो. जर तुम्ही पहिली चुकीची जाप दिली आणि मागीर बरोबर जाप दिली जाल्यार तो प्रश्न म्हाका थंयच बाद करचो पडटलो हाचे फुडें. नाजाल्यार हांव तो प्रश्न पास करतलो आणि जर दुसऱ्या टिमीन ती जाप दिली जाल्यार हांव जबाबदार आसचो ना. 6चो प्रश्न आशिल्लो. फुडलो प्रश्न ज.
बाळ्ळी हेमाड चंद्रवाडी अष्टाग्रहार आणि काकोडे ह्या पांचूय म्हालांचे 18वे-19वे शेंकड्यांतले सामुदायिक नाव. युवा पणजी तुमचो डायरेक्ट प्रश्न आसा, बाकीच्यो टिमी पावन्स करपाक शकतात. बाळ्ळी हेमाड चंद्रवाडी अष्टाग्रहार काकोडे ह्या पांचूय म्हालांक एक सामुदायिक नाव आशिल्ले 18वे-19वे शेंकड्यांत. जन सुरू जावपी जाप. कोण पावन्स करता? कलासक्त पावन्स करतात. कलासक्त पावन्स केला. युवा पणजी तुमची जाप. युवा पणजी पास. मायकार सांग पास म्हणून. पास. पास. विठ्ठल म्हणजे सांगा ती ज. विठ्ठल म्हणजे सांगा ती ज. हांव पास करता. निराकार. ज्ञान प्रसारक मंडळ. पास. पास. अंत्रुज गुडयो. मोठ्यान. जुवारी. जुवारी जाप चुकल्या. पास. पास. ज ज. जामावले बरोबर जाप. जामावली. कलासक्ताक +10 मेळटात पावन्साचेर. जामावली बरोबर जाप. कलासक्त +10. पुढला प्रश्न युवा पणजी परत एक फावट तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. झ. ह्या प्रतिनिधीक चित्रांक कनेक्ट करून एक जाप जाय म्हाका. 4 चित्रां आसात आणि ही प्रातिनिधीक स्वरूपाची चित्रां. डायरेक्ट कनेक्शन ना, बट ह्या चित्रांक कनेक्ट करून झन सुरू जावपी एक जाप हांव सोदतां. झन सुरू जावपी जाप. 4 चित्रां आसात. बरी चित्र तुमकां वळखूंक आयली. एक भारतीय राजाचे पोर्ट्रेट आसा. एक तांचो पुतळो आसा. एक धबधबो आसा. एक डायमंड आसा. हिरो. हिरो आणि एक क्रिकेटर आसा. कोण क्रिकेटर तो? श्वेतांग दुबे. शिवम दुबे क्रिकेटर आसा. युवा पणजी तुमची जाप. पास. पास. विठ्ठलमन सांगा ती. विठ्ठलमन सांगा ती. म्हाका पास करचे पडटले. पास. निराकार. पास. कलासक्त. पास. पास. डीएमसी पास. अंत्रुज गुडयो. पास. पास. युवा पणजीचो डायरेक्ट प्रश्न आशिल्लो. कित्याक पयलें चित्र कोणाचे? सम्राट अशोक. दुसरो नायगरा फॉल्स. हिरो. हिरा आणि शिवम. हमें जाप दाखय. Z² मल्टिप्लेक्सांची नावां. सम्राट, अशोक, शिवम, नायगरा आणि कितें आशिल्लें रे? आणि हिरा. हिरा. हिरा टॉकीज. नाही ह्यो ताळयो श्वेतांग नायकाक काय श्वेतांग दुबेक? पुढलो प्रश्न युवा पणजी तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. आणि एक कनेक्ट क्वेश्चन. हे फुटबॉल क्लब आसात. चर्चिल ब्रदर्स, डेम्पो स्पोर्ट्स क्लब, साळगांवकर फुटबॉल क्लब, स्पोर्टिंग क्लब आणि वास्को स्पोर्ट्स क्लब. हे फुटबॉल क्लब खंयच्या जाग्याचे भाडेकार? हे 5 क्लब एकाच जाग्याचे भाडेकार. तो जागो ते भाड्याक घेतात. त्या जाग्याचे नाव जाय म्हाका. कोण पावन्स करता? कलासक्त पावन्स करता. कलासक्तान पावन्स केला. आणि कोण पावन्स करता? कोण पावन्स करना? युवा पणजी तुमची जाप. तिलक मैदान. टिळक मैदान बरोबर जाप. +10 युवा पणजी आणि +10 कलासक्त. पुढलो प्रश्न ठचो. ठचो प्रश्न.
विठ्ठल म्हणजे सांगा ती तुमच्या खातीर तो डायरेक्ट बाकीचे प्रश्न तुम्ही पाउंस करपाक शकतात. वाचपाक दी. मदीं मदींच प्रकाशीत केल्लो एक पानी ई पेपर गोंयचे चालंत घडणुकांचो उपहासात्मक ठाव घेता पेपराचो निनावी संपादक. अजून कळूना कोण तो निनावी संपादक. केन्ना केन्ना राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय विशय हाताळटा. 25 जानेवारी 2018 म्हणजे काल कितली वर्सां जाली? 6 वर्सां जाली. कोण तो मेचपी 6 वर्सां? 7 वर्सां जाली. 25 जानेवारी 2018 दिसा म्हणजे 7 वर्सां पयलीं 0.1 अंक प्रकाशीत जाल्लो. पेपराचें नांव कितें? कोण बाउन्स करता? तुम्ही बाउन्स केला ना? निराकार पाउन्स, कलासक्त पाउन्स. ओके. विठ्ठल मन सांगा ती तुमचो सॉरी युवा पणजी तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. शलाका देसाई संपादक म्हणून दुबाव आशिल्लो पूण आतां आज तो दुबाव पयस जालो. युवा पणजी तुमची जाप पास. विठ्ठल मन सांगा ती. शलाका मातशी कन्सिस्टन्सी दाखय. डेली पब्लिश करपाक जाय तुवें. विठ्ठल मन सांगा ती. पास. डीएमसी पास. पास. कार्याध्यक्ष आलो बावजी. देविदास कदमाचे खंयच्या कलाकृतीक खंयचोच पुरस्कार फावो जावं ना ती. ऋषिकेश कदम. बरोबर जाप आजी. बरोबर जाप. ठोकमत बरोबर जाप. अंत्रुज गुडयो, निराकार आणि कलासक्त प्रत्येकी +10. आमचो पेपर, आमची मजा, आमची मस्ती. ठोकमत. आता हाजेर जर शलाका फाल्यां नाजाल्यार ऋषिकेश कोणी तो संपादक आसा तो हाजेर ठोकमत काडना जाल्यार मागीर पळयात तुमी. हांव मागीर ठोकमंतक काडटलो. डचो प्रश्न रेड आसा कारण डच्यानसून डबल सुरू जाता. कच्यान कमळ आशिल्ले. हो डबलाचो प्रश्न. युवा पणजी तुमचो परत एक फावट तुमचो डायरेक्ट प्रश्न डचो. बाकीच्यो टिमी तुम्ही पाउन्स करपाक शकतात. 50% बस तिकेट सवलत मार्क्स कॅन्डल अशा साबार विद्यार्थी चळवळीचे फुडारी आदले मुखेल जिल्लो न्यायाधीश आशिल्ले सध्याचे गोंय मानव अधिकार आयोगाचे प्रभारी अध्यक्ष. जर तुमकां विद्यार्थी चळवळीचो इतिहास खबर आसा, प्रशांत मामाक बी हांव तांचे उलोवप आयकता आसतना खूब फावट ह्या मनशाचें नांव आमी आयकलां. युवा पणजी आदले मुखेल जिल्लो न्यायाधीश गोंय मानव अधिकार म्हणजे गोवा ह्युमन रायट्स कमिशनाचे एक्टिंग चेअरपर्सन प्रभारी अध्यक्ष विद्यार्थी चळवळीतले फुडारी. युवा पणजी पास करता. विठ्ठल मन सांगा ती. विठ्ठल मन सांगा ती पास. निराकार पास. कलासक्त पास. डीएमसी पास. संत्रुज गुडयो पास. म्हणजे कोणाचे डबल जावपा ना. कोण सांगता? डेस्मंड डिकोस्टा बरोबर जाप. डेस्मंड डिकोस्टा. कोणाक डच ही जाप मेळुना म्हणटकीर डबल आणि पलतड कोण मारपा ना. उरले फक्त कमळ. ते फक्त अंत्रुज गुडयो ऑपरेशन कमळ करपाक शकता. ढचो प्रश्न युवा पणजी परत एक फावट तुमचो डायरेक्ट प्रश्न हो ढन सोंपता. जाप अक्षरान सोंपता. माशेल गांवांत खंयच्या हिंदू म्हयन्यांत चिखलकालो जाता? विठ्ठल सांगा ती पाउन्स करतात. आणि कोण पाउन्स करता?
विठ्ठल मन सांगा ती पाऊन्स युवा अंत्रुज गुडियो पाऊन्स युवा पणजी तुमची जाप आषाढ आषाढ महिनो आषाढ बरोबर जाप सगळ्या टिमीक +10 सोयी टिमीक +10 मोठ्यान एक फाटी ताळ्यो जावनी सोयी टिमी खातीर सोयी टिमीक +10 आषाढ महिन्याक जाता चिखलकालो फुडलो प्रश्न नचो नन सोंपता विठ्ठल मंच सांगा ती तुमचो डायरेक्ट प्रश्न बाकीच्यो टिमी पावन्स करपाक शकता न दिवचल मालातले खंयच्या गांवांत शिगम्या वेळार हो नाच करतात नन सोंपता दिवचल मालातले खंयच्या गांवांत शिगम्या वेळार हो नाच करतात पावन्स पास ताणी कोणे आन्सर करूं नाल्यार पास जावन येतलो अंत्रुज गुडियो पावन्स कलास पावन्स अंत्रुज गुडियो पावन्स कलासक्त पावन्स अशें जातलें पास तूं पावन्स करता अभिजीत पावन्स करता नेगेटीव ना पावन्स करता बेगीन पावन्स करता जाल्यार बेगीन कर करना करता बरें बरें ओके विठ्ठल मन सांगा ती तुमची जाप वांयगिणी मये वांयगिणी जाप चुकल्या निराकार तुम्ही पावन्स केला कलासक्तान पावन्स केला डीएमसी पावन्स मायकार सांगपाचे तुम्ही आता जाप मायकार सांगपाचे सरवण सरवण बरोबर जाप डीएमसी +10 आणि अंत्रुज गुडियो +10 डीएमसी अंत्रुज गुडियो +10 सरवण मोरुलो डान्स आशिल्लो मोरुलो लोकनाच आशिल्लो सरवण दिवचल मालान जाता फुडलो प्रश्न तोचो विठ्ठल मन सांगा ती परत एक फावट तुमचे खातीर डायरेक्ट प्रश्न तो मायाच्या दुसऱ्या आयतारा म्हणजे मे महिन्याच्या दुसऱ्या आयतारा निल्ला निल्ला म्हणल्यार खबर आहा खंयचो गांव तो नेरूल निल्ला गांवांत एक आगळें फेस्त जाता 7 आत्मीच्या कपेलांत गांवकार आपल्याल्यो आंगवण्यो पुराय करपा खातीर जमतात सैम आनी परंपरेचो मेळ घडोवन हाडपी ह्या फेस्ताचें नांव सांगात पावन्स कलासक्त पावन्स डीएमसी पावन्स कलासक्त आनी डीएमसीन पावन्स केला आनी कोण टीम पावन्स करता करना आनी खंयचीच टीम पावन्स करना विठ्ठल मन सांगा ती तुमची जाप तवशाचे फेस्त तवशाचे फेस्त विठ्ठल मन सांगा ती कलासक्त आणि डीएमसी तुमची जाप चुकल्या निराकार तुमचो प्रश्न निराकार जाप दिना जाल्यार म्हाका पास करचो पडटलो तणाचो तोरांचे फेस्त तोरां तोरां ना जाप चुकल्या अंत्रुज गुडियो पास पास का जाप दिता थ्री किंग्स 3 रायाचे तीन रायांचे फेस्त ना सैमाचो मेळ घडोवन हाडपी म्हणला युवा पणजी पास पास खंयचे फेस्त कसले तणाचे ना आनी कोणाक आनी कसली जाप दिवपाची आसा एक हांगा खंयच्यान तरी जाप आयल्या कोणे हांगा हांगा जाप आयिल्ली तवशे न्ही तवशे सांगले ताणी तवशाची तूं कसले अमे जाप दाखय तिसऱ्यांचे फेस्त तिसऱ्यांचे फेस्त बरोबर जाप आशिल्ली कोणाक गूण मेळनात ह्या प्रश्नाचेर विठ्ठल मन सांगा ती परत डायरेक्ट प्रश्न तुमचे खातीर थोचो पयले कोंकणी व्याकरण बरोवपी 16व्या शेंकड्यांतल्या इंग्लीश जेजुईत पाद्रीचें नांव परवरी बाकीबाब बोरकार मार्गाचेर तांच्या नांवान एक संशोधन संस्था चलता डीएमसीन पावन्स केला डीएमसी पावन्स निराकार पावन्स निराकार डीएमसी पावन्स आनी कोण पावन्स करता अंत्रुज गुडियो पावन्स अंत्रुज गुडियो निराकार आणि डीएमसीन पावन्स केला विठ्ठल मन सांगा ती तुमची जाप थॉमस पुराय नाव
म्हाका पास करचें पडटलें. म्हाका पुराय नांव जाय. कलासक थॉमस स्टीफन, फादर थॉमस स्टीफन. थॉमस स्टीफन्स बरोबर जाप. अंत्रुज गुडयो, निराकार, कलासक्त आणि डीएमसी प्रत्येकी 10 गुण. अंत्रुज गुडयो, निराकार, कलासक्त आणि डीएमसी 10 गुण. थॉमस स्टीफन्साची जाप दिल्ली कलासक्तान. फुडलो प्रश्न डीएमसी तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. चो प्रश्न. कोंकणीत ह्या वनस्पतीक कितें म्हणटात? ह्या झाडाक कोंकणी उतर कितें? ऑडियन्सान मातशे आपले भावना दामून दवरच्यो थोड्या वेळा खातीर. कोण तो? कळ्ळें? सोहनाक खूब संवय आसा हांवें कितें करपाक लायलें ताजी, पूण भावनाय बी तेच करपाचे. कोंकणीत ह्या वनस्पती कितें म्हणटा? कोण बाउन्स करता? तुम्ही बाउन्स करता. आनी कोण बाउन्स करता? कोण करना? डीएमसी तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. कितें म्हणटा ताका? पास म्हणनात ताका. पास करतात. अंत्रुज गुडयो पास. युवा पणजी दुत्रो. दुत्र्याक काटे असतात आणि फळ असतात दुत्र्याचे. निराकार ना. कलासक्त हसण. दसणीची फुलां न्ही. आतां चित्र दसणीचेशें दिसतालें खबर ना. जाप कितें हाजी? देवकेळमो. देवकेळमो म्हणटात. देवकेळमो बरोबर जाप आशिल्ली. हा ब्रिजेश कोण कोण जापो दितात पळय तांची नांवां बरोवन दवर. मागीर तांकां माटवा भायर सेटल करया आमी. देवकेळमो बरोबर जाप आशिल्ली. डीएमसी परत एक फावट तुमचो प्रश्न आसतलो. चो गोवा प्लस चॅनलाचेर प्रसारीत जातालो त्या टीव्ही डिबेट शोवाचें नांव. धन सुरू जावपी एका टीव्ही डिबेट शोवाचें नांव. म्हाका दिसता संदेश बाब प्रभुदेसाय होस्ट करताले ना? करनाशिल्ले? ना ना तुम्ही होस्ट करताले म्हणून तांकां हांव हिंट दिता. हय. गोवा प्लस चॅनलाचेर प्रसारीत जातालो तो शो कोण बाउन्स करना? डीएमसी जाप. पास. अंत्रुज गुडयो. धिरयो बरोबर जाप. +10 अंत्रुज गुडयो. अंत्रुज गुडयान बरोबर जाप दिल्या. +10 अंत्रुज गुडयांक. धिरयो. फुडलो प्रश्न. ओके. हाजे पयलीं आमी स्कोर पळोवया. मागीर आमी आतां एंटी क्लॉकवायज वतले. लास्ट तुमी आन्सर दिल्ले सो आमी आतां हांगच्यानसून सुरू करतले. पहिले 17 प्रश्न आमचे सोंपल्यात. आमी अर्द्यार पावल्यात ह्या प्रश्नमाची सर्तीच्या. विठ्ठल मन सांगाती आसात सद्याक 6व्या सुवातेर 20 गुणां सयत. 5व्या सुवातेर आसात डीएमसी 40 गुणां सयत. दुसऱ्या सुवातेर एक मोठो टाय आसा. युवा पणजी, निराकार आणि कलासक्ता मदीं प्रत्येकी 50 गुण. आणि अर्द्यार मध्यांतरार ही प्रश्नमाची लीड करतात 90 गुणा सकट अंत्रुज गुडयो. $90, $50, $20, $50, $50, $40.
पावस सोंपले आतां बसात तुमकां कोण सांगले पावस मारपाक ताणें पळय दोनूच मारल्या तांकां खबर आसा रियल गेम बिगिन्स इन द सेकंड हाफ ना इतलेच 7च पावस आसात बरें कोणाचे कितले पावस उरल्यात ते एकमेकाक सांगनाकात आमी आतां अँटी क्लॉकवायज वतात डीएमसी तुमचो डायरेक्ट प्रश्न कारण लास्ट प्रश्नाची जाप अंत्रूज घडोवन दिल्ली डीएमसी खातीरचो प्रश्न नचो 1967 वर्साचो हिंदी फिल्म तकदीर खंयच्या कोंकणी फिल्माचो रिमेक नन सुरू जावपी कोंकणी फिल्म आनी त्या कोंकणी फिल्माचो रिमेक तकदीर युवा पणजी पावस राव युवा पणजी पावस करता कलासक पावस करता आनी कोण पावस करना डीएमसी तुमची जाप निर्माण निर्मण बरोबर जाप +10 डीएमसी आणि +10 युवा पणजी निर्मण बरोबर जाप डीएमसी आणि युवा पणजी +10 प्रत्येकी कलासक्त तुमच्या खातीरचो डायरेक्ट प्रश्न पतनाचे आणि पतन हांगा सोंपता तो आणि नची जाप कोणे दिल्या तोची कोणेच दिवना सो कोणाचेच पतन जावचे ना फक्त आमच्या समाजाचेच पतन जायत चल्लां आमचे कोणाचेच पतन जावचे ना गोवा कला अकादमी आयोजित 25व्या कोंकणी नाट्य सर्तींत म्हणजे रुप्या उत्सवी कोंकणी नाट्य सर्तींत सादरीकरणाचे पयले इनाम लेखनातले पयले इनाम अभिनयातले पयले इनाम उजवाडा येवजण पयले दिग्दर्शन दुसरें अशा साबार इनामां सयत कोंकणी नाटकाची परिमाणां बदलून उडोवपी आनी एक बुटो फुल्लो हे नाटक बरोवपी लेखकाचें नांव बरोवन दवर कोण पावस करना कलासक तुमची जाप पुंडलीक नायक पुंडलीक नायकान बरयल्ले नाटक खणखण माती पयल्या कोंकणी नाट्य सर्तीचे जैतिवंत नाटक आशिल्लें पूण जाप चुकल्या निराकार पास विठ्ठल मंच सांगाती विठ्ठल मंच सांगाती पलाशग्नी पलाशग्नीन पाळण्यांतल्यान बरयल्लें नाटक जाप चुकल्या पलाशग्नी युवा पणजी पास अंत्रूज गुडयो परेश कामत जाप चुकल्या डीएमसी पास ऑडियन्स आनी एक बुटो फुल्लो कोण प्रकाश वजरीकार प्रोफेसर डॉक्टर प्रकाश वजरीकर पूण पण प्रकाश वजरीकार कोण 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 कोणाक कितें प्रश्न आसा कोण तरी पन कशें खंय कशें बरयतात पयलीं काडटात आनी मागीर बरयतात कलासक्त तुमचे खातीरचो परत डायरेक्ट प्रश्न ऑडियन्स मातसो आतां परत एक फावटी भावनांक सोन करता ते ह्या सिनेमाचें नांव सांगात एक सिनेमाचो स्टील स्नॅपशॉट दिला सिनेमाचें नांव डीएमसी पावस निराकार पावस करना विठ्ठल मन सांगाती पावस करता बरें कलासक तुमची जाप फायंडिंग फॅनी बरोबर जाप कलासक्त डीएमसी युवा पणजी आणि विठ्ठल मन सांगाती हांचे प्रत्येकी 10 गुण निराकार आणि अंत्रूज गोड्यांक पॉइंट्स ना बाकीच्यांक 10 गुण फायंडिंग फॅनी बरोबर जाप आशिल्ली फुडलो प्रश्न निराकार तुमचो डायरेक्ट प्रश्न ह्या कवर फोट्या वयल्यान मनोहर राय सरदेसाय हांणी भुरग्यां खातीर बरयल्ले लोकप्रिय कवितेचें नांव सांगात ते
कवितेचे थीम आसा ते ह्या कवराचेर तुमकां दिसता. मनोहर राय सरदेसाय हांणी भुरग्यां खातीर बरयल्ले लोकप्रिय निराकार राव पावन्स कोण करतले कोण पावन्स करता डीएमसी पावन्स करता. ओके डीएमसीन पावन्स केला. आनी कोण पावन्स करता. हांवें सांगिल्लें 7 वगडा बघ. निराकार तुमची जाप. बन स्टार्ट जावपाक जाय. बेब्याची सत्री बेब्यांची सत्री सत्री बेब्यांची सत्री जाप चुकल्या. विठ्ठल मन सांगा ती. विठ्ठल मन सांगा ती पास करता. युवा पणजी बेब्यांचें लग्न. म्हाका कॅन यू गिव मी अ बेटर आन्सर. प्रोटेस्ट कर. तू आपले आन्सर इम्प्रूव करपाक शकता जाल्यार इम्प्रूव कर नाल्यार हांव पास करतलो. लग्न बेब्यांचें काजार. बेब्यांचे काजार बरोबर जाप. +10 युवा पणजी आणि +10 डीएमसी. बेब्यांचे काजार हे ही बरोबर जाप आशिल्ली. फुडलो प्रश्न भचो. अंत्रुज गुडियो तुमचे खातीरचो डायरेक्ट प्रश्न भ. 1975 वर्सा मुंबईच्या विक्टोरिया अँड आल्बर्ट म्युझियमाचे नाव बदलून खंयच्या मूळ गोंयकार मनशाच्या नावार दवरले. पावन्स करपाक म्हणा. सोंपलो जाल्यार पावन्स करपाक म्हणा. पावन्स करता. अंत्रुज गुडियो राव. विठ्ठल मन सांगातीन पावन्स केला. युवा पणजीन पावन्स केला. अंत्रुज गुडियो तुमची जाप. भाऊ दाजी लाड भाऊ दाजी लाड बरोबर जाप. +10 अंत्रुज गुडियो +10 युवा पणजी आणि +10 विठ्ठल मनची सांगाती. भाऊ दाजी लाड बरोबर जाप आशिल्ली. अरे तेच ताका सांगता तो मायकार सांगता. आम्ही अँटी क्लॉकवाईज पास करता. डीएमसी तुमच्या खातीरचो डायरेक्ट प्रश्न. प्रश्न लागेना राव. सांग कोण कोण कितें कितें प्रश्न आसा. निषेध बी करपाक जाय. ह्या सर्तीक निषेध करपाक मेळना कारण हांवूच फायनल ऑथॉरिटी. कोणाक कितलोय निषेध करपाक जाय निषेध करात. गोंयांतलो एक खूब गोड आंबो जाका हळडुसार ते हस्तदंती म्हणजे आयवरी कलर्ड रंगाचो गर आसता आणि त्याच्या सालीचो रंग भगवो आसता. ताचे नाव ताच्या शिवोलच्या कलमकर्त्या वयल्यान पडला. कलमकर्तो म्हणजे ग्राफ्टर. कलमकर्त्या वयल्यान पडला. त्या आंब्याचें नाव कितें. कोण पावन्स करता. विठ्ठल म्हणजे सांगा ती पावन्स करता. आंब्याचें एक नाव जाय. आणि कोण पावन्स करना. डीएमसी तुमचे आन्सर. मानकुराद मानकुराद जाप चुकल्या. कलासक्त. मुसराद मुसराद जाप चुकल्या. निराकार. निराकार जाप दिनाल्या पास करचो पडटलो म्हाका. पास. युवा पणजी. मालदेस मालदेस मालगेश. देस मालदेस माल मालदेस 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 जाप चुकल्या. अंत्रुज गुडियो ना जाप. मानकुराद जालो. मुसराद जालो. मालदेस जालो. खंयचो. मांगिलार. मांग हिलार. हिलारियो फेर्नांडीस हे ताचे कलम करते. मांग हिलार. मांगिलार बरोबर जाप आशिल्ली. कोणेच जाप दिवना. डीएमसी तुमचो परत डीएमसीचो डायरेक्ट प्रश्न. योचो प्रश्न.
2012चो युवा अस्मिताय पुरस्कार मेळ्ळा. 2014 वर्सा TMA पै फाउंडेशनाचो पुरस्कार मेळ्ळा. 2015 मेरेन गोवा युवा महोत्सवाचो सक्रिय आयोजक. प्रश्नमाची सर्तीक ग्लॅमर हाडपी आनी प्रश्नमाची सर्तीचे आयोजनाक म्हाकाय हाडपी कोण? कोण बाउन्स करता? कोण बाउन्स करना? सगळ्यांचे बाउन्स सोंपले. DMC सोंपले, कलासक तुमचे बाउन्स सोंपले, तुमचेय सोंपले. विठल मन सांगा ती बाउन्स सोंपले, तुमचे बाउन्स आसा तुमचे सोंपले. DMC तुमची जाप पास. युगांक हेमा नाईक. युगांक नायक बरोबर जाप +10 कलासक्ताक. योचो प्रश्न कलासक्त +10. फुडलो प्रश्न रचो निराकार तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. बाकीच्यो टिमी तुम्ही बाउन्स आसात जाल्यार करपाक शकता. र 1966 वर्सा एक सर्त जाल्ली. तातूंत निकिका मारिनोविक युगोस्लावियांतली, ग्रीसांतली एफी फॉन्टिनी प्लंबी, ब्राझिलाची मालुची मानवेले रॉश आनी इटलीची गिग्लिओला कार्बोनारा दुसरो, तिसरो, चवथो, पांचवो हो तांचो क्रमांक आशिल्लो. ही सर्त कोण जिखलो? ही सर्त जिखपी मनशाचें नांव जाय. निराकार तुमचो डायरेक्ट प्रश्न आसा. कोण पाउन्स करपाक सोदता जाल्यार ते पाउन्स करपाक शकतात. क्वेश्चन डायरेक्ट निराकाराक आसा. असो पास जातलो. पाउन्स करपाक शकता तुमी जाय ताणें हात वयर काडल्यार कळटलें तुमकां पाउन्स करतात काय ना ते. ना निराकार तुमची जाप पास. विठल मन सांगा ती. विठल मन सांगा ती पास. युवा पणजी रीटा फारिया. रीटा फारिया बरोबर जाप. मिस वर्ल्ड सर्तींक दुसरे, तिसरे, चवथे, पांचवे आयिल्ली सगळी आनी रीटा फारिया सर्त जिखिल्ली. रीटा फारिया +10 युवा पणजी. फुडलो प्रश्न घेवचे पयलीं आमी स्कोर्स पळोवया. या प्रश्नमाची सर्तींक आनी 9 प्रश्न उरल्यात आनी ही प्रश्नमाची सर्त बरीच रंगार आयल्या. विठ्ठल मन सांगाती आसात 6वे सुवातेर 40 गुणां सकट. निराकाराचे आसात 50 गुण ते 5वे सुवातेर. प्रत्येकी 70 गुणां सयत आसात कलासक्त आनी ज्ञानप्रसारक मंडळाचे विद्यालय आनी संशोधन केंद्र आनी प्रत्येकी 100 गुणांचेर अंत्रुज गुडयो आनी युवा पणजी. अंत्रुज गुडयो तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. अंत्रुज गुडयाचो डायरेक्ट प्रश्न लचो. बाकीचे जांचे कडेन पाउन्स आसात ते पाउन्स करपाक शकतात. मे 25, 2024 दिसा तांच्या 100व्या वाडदिसाक रंगयल्ले हे कोणाचे चित्र? कोण पाउन्स करता? युवा पणजीन पाउन्स केला. आनी कोण पाउन्स करता? आनी कोण पाउन्स करना?
अंत्रुज गुडियो. पद्मश्री लिबिया लोबो सरदेसाय. लिबिया लोबो सरदेसाय बरोबर जाप अंत्रुज गुडियो +10 आणि युवा पणजी +10. लिबिया लोबो सरदेसाय बरोबर जाप. DMC तुमचे खातीरचो डायरेक्ट प्रश्न. वचो हो प्रश्न. मोगाचें लग्न हे फ्रेंच नाटककार मॉलिये हांच्या ल्या मेडिसिन माल्ग्रे लुई ह्या नाटकाचें कोंकणी अनुसर्जन. कोंकणी साहित्य उजवाडाक येवपाचे हे सुरवातीचे दीस आशिल्ल्यान वाचप्यांक गुंतोवपा खातीर लेखकान ह्या पुस्तकाचे अखेरेक 3 प्रश्नावळी दवरिल्ल्यो. कोंकणींतल्यान उजवाडाक आयिल्ली ही पयली क्विज आसपाची शक्यताय आसा. ह्या लेखकाचें नांव जाय म्हाका जाणी मोगाचें लग्न हे मॉलियेचे नाटकाचें अनुसर्जन बरयलें आनी तेच बरोबर कोंकणी वाचप्याक गुंतोवपाक तांणी एक क्विज ऍड केल्ली त्या बुकाच्या अखेरेक. त्या लेखकाचें नांव जाय. DMC तुमच्या खातीरचो डायरेक्ट प्रश्न. कोण बाउन्स करना? पास. वामन वर्दे वलवलीकर. वामन वर्दे वालावलकार म्हणजे शणै गोंयबाब बरोबर जाप +10 कलासक्त. हे पळय मरे. फुडलो प्रश्न निराकार तुमचे खातीरचो डायरेक्ट प्रश्न. कवितेंतल्यान तांणी लेखनाचो आरंभ केल्लो. उजवाडाचें झाड नाळकूट अश्यो कोंकणीत 100 वयर कविता बरयल्यात. आकाशवाणीच्या पणजे केंद्रार दुदीन सडो ही एक चर्चेची कार्यावळ करतालो. इम्प्रोवायझेशन, सायकोसिस, भुतावळो, कुड्डगाळ ह्यो एकांकी रंगमाचेर जैतिवंत जाल्यात. गांव जल्म्याच्या भुमिकेंतल्यान पयलो बुटो फुलोवपी उत्कृश्ट अभिनेतो. निराकार कोण बाउन्स करता? कोण बाउन्स करना? सांग. शंकर रामाणे. जाप चुकल्या. विठ्ठल मन सांगा ती. विठ्ठल मंच सांगा ती. युवा पणजी पास. अंत्रुज गुडियो. शशिकांत पुनाजी जाप चुकल्या. DMC पास. कलासक्त. पास. ऑडियन्स कोण? शाबा कुडतरकार बरोबर जाप. शाबा कुडतरकाराचे चलयेक तुम्ही सगळे वळखता आसतले. शाबा कुडतरकाराचे चलयेचें नांव कितें? सोबिता शाबा कुडतरकार. शचो प्रश्न आशिल्लो. निराकार परत एक फाटी डायरेक्ट प्रश्न तुमचे खातीर. शचो हो प्रश्न शन सुरू जाता. शन हाजी जाप सुरू जाता. म्हाका शन सुरू जावपी जाप जाय. डोंगरी मणूरचो फामाद इंत्रूज हो खंयचे देवीचो उत्सव? डोंगरी मणूर जावपी फामाद इंत्रूज हो खंयचे देवीचो उत्सव? कोण बाउन्स करता? डायरेक्ट प्रश्न निराकाराचो असो येतलो. निराकार तुमची जाप. पास. निराकारान प्रश्न पास केला. विठ्ठल मन सांगा ती. पास करता युवा पणजी. षष्ठी शांतादुर्गा बरोबर जाप +10 युवा पणजी. षष्ठी शांतादुर्गा ही बरोबर जाप आशिल्ली. अंत्रुज गुडियो फुडलो प्रश्न तुमचो डायरेक्ट प्रश्न आसा. नोव्हेंबर 2024 अरुणाचल प्रदेशा आड जाल्ले मॅचीत गोंयकार क्रिकेटर कश्यप बखलेन कोणा वांगडा 606 धांवड्यो जोडून रणजी ट्रॉफीच्या इतिहासांतली सगळ्यांत व्हडली भागीदारी केल्ली. कोण पाउन्स करता? कोण? युवा पणजी पाउन्स. पाउन्स क्लोज. अंत्रुज गुडियो जाप. सुयश प्रभुदेसाय जाप चुकल्या. DMC पास. कलासक्त. स्नेहल कौठणकर.
स्नेहल कवठणकर बरोबर जाप कला सक्त +10. स्नेहल कवठणकर. निराकार तुमचे खातीरचो डायरेक्ट प्रश्न हचो. उदय बाब भेमरो हाणें बरयल्ल्या ह्या गितांतल्यो ओळी पुराय करात. आरे सायबा कोणे घाली नीळ अशी मळबाक, कोणे घाली दर्याक, कोणे भरली 5 अशी सैमाक पावला कणकणी. माश कोण पाउन्स करता? कोण पाउन्स करना? कोण पाउन्स करना? निराकार जाप. हांवें न्हय गे सायबिणी सायबिणी. हांवें न्हय गे सायबिणी. हांवें न्हय गे सायबिणी बरोबर जाप +10. निराकार. कोण हांव म्हणू? अमे फाटल्यान काड रे. एक सायड फाटल्यान घे. हांव म्हणटा. अरे साहेबा कोणे घाली नीळ अशी मळबाक, कोणे घाली दर्याक, कोणे भरली 5 अशी सैमाक पावला कणकणी. आता तू म्हण. हांवें न्हय गे सायबिणी सायबिणी. हांवें न्हय गे सायबिणी सायबिणी. अखेरचे 3 प्रश्न उरल्यात. ताचे पयलीं आनी एक फावट लास्ट स्कोर्स पळोवया, मागीर आमी फाटोफाट 3 प्रश्न घेवन प्रश्नमाची सर्त हांगाच सोंपयतले. एक फाटी जोरान ताळयो जावनी सगळ्या पंगडा खातीर. आमचे मदीं आसात अंत्रुज गुडयो, तांचे आसात 110 गुण. युवा पणजी कितले आसतले? 100. 110. युवा पणजी 120 गुण. विठ्ठल मंच सांगाती 40 गुण. निराकार 60. कलासक्त 90 आणि DMC 70. जर ह्या सर्तींक खंयच टाय जाता जाल्यार टाय ब्रेक आमी कशें करतात? टॉस करून करनात आमी करतात चाचणी फेरयेच्या स्कोरा वयल्यान. सो चाचणी फेरयेची जी लिस्ट आशिल्ली तातूंत अंत्रुज, युवा पणजी, विठ्ठल मन सांगाती, निराकार, कलासक्त आनी DMC आसा. जाल्यार टाय जाली जाल्यार तो क्रम आमी धरून टाय ब्रेक करतले. लास्ट 3 प्रश्न. अमे फुडलो प्रश्न दी. फुडलो प्रश्न डायरेक्ट विठ्ठल मंच सांगाती तुमचो डायरेक्ट प्रश्न आसतलो. कमळ. कमळ फुलूना. चल जावं युवा महोत्सवाच्या माटवांक तरी ऑपरेशन कमळ जावं ना. ना. मेडिकल एथिक्स शिकोवप्यांक शिकोवंक जाय. मुसलमान झगडाळ कित्याक जाल्यात गणेशा सिद्धिविनायका अशी आयजूय प्रसंगोचित म्हणजे आयजूय ती तुमी ते निबंध आयजूय प्रसंगोचित आशिल्ल्या बरपांचो रवींद्रबाब केळेकाराचो निबंध संग्रह ळन सोंपता. 2 उतरांचें हें नांव ल आनी ल. कोण पाउन्स करना? विठ्ठल मन सांगाती. जाप. खळखळ. जाप चुकल्या. युवा पणजी. तळमळ. जाप चुकल्या. अंत्रुज गुडयो. DMC. कलासक्त. चळवळ. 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 चळवळ जाप चुकल्या. निराकार. अघळ पगळ. अगळ पगळ बरोबर जाप. निराकार +10. कोणाक खबर आसपाना म्हणून तो हड्डे फोडून म्हणटालो सकयल्यानसून. अगळ पगळ. तुका आपल्या स्टुडंटाचेरूच विश्वास ना म्हणजे शिकोवप्याक शिकोवचें पडटलें आतां. अघळ पगळ बरोबर जाप आशिल्ली.
निराकार तुम्ही जाप बरोबर दिल्या. पुढला प्रश्न विठ्ठल मंच सांगा ती. क्षण सोप्पी जाप जाय म्हाका. क्षण सोप्पी कनेक्ट करात. दोतोर चंद्रकांत शेटये, आंतोन वाज आणि अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांकां तिगांकूय कनेक्ट करून म्हाका क्षण सोप्पी एक जाप जाय. पावन्स करता. राव. विठ्ठल मन सांगा ती तुमची जाप. हे तिनूय आमदार अपक्ष वेचून आयला. अपक्ष बरोबर जाप. अपक्ष +10 विठ्ठल मन सांगा ती आणि +10 युवा पणजी. युवा पणजी +10 आणि विठ्ठल मंच सांगा ती +10. पुढला प्रश्न लास्ट प्रश्न ह्या अरुण सिंगबाळ यादस्तीक प्रश्नमाची सर्तीतलो. न्य प्रश्न युवा पणजी तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. बाकीच्या खंयच्याच टिमी कडेन पावन्स ना म्हणटकीर हो प्रश्न पास जातलो जर तांणी जाप दिवना जाल्यार. युवा पणजी. दावे वटेन गोपीनाथ बाब गांवस आसात केरी 70 आणि उजव्यान अनंत बाब अग्नी आसात मडगांव. मातसो राव मागीर सांगता. म्हाका न्यन सुरू जावपी एक जाप जाय. युवा पणजी पास करता. तुमचो डायरेक्ट प्रश्न. दोनूय ज्ञान संस्थेचे अशें म्हणून पूण हे दोनूच कित्याक लागून जाप चुकल्या. अंत्रूज घडयो तुमची जाप. ज्ञान मंदिर. ज्ञान मंदिर हय. आणि कनेक्शन कितें. नाव तेंचे विवेकानंद ज्ञान मंदिर केरी 70 आणि रवींद्र केळकार ज्ञान मंदिर मडगांव. ज्ञान मंदिर बरोबर जाप आणि अंत्रूज घडयो पावल्यात +10. आणि हांगाच ही प्रश्नमाची सर्त सोंपता. थोड्याच वेळा भितर आमचे कडेन ह्या प्रश्नमाची सर्तीचो जो जैतिवंत आसात आणि जे पयल्या 5 क्रमांकाचे पंगड आसात तांची नांवां कळटली. सोवे सुवातेर ह्या प्रश्नमाची सर्तीच्या आसात विठ्ठल मंच सांगाती. एकदा जोरान ताळयो जावनी. ते पयले संक पावले ते 34 प्रश्न दिवन आणि हांगाय तांणी 50 गुणां सकट 6वो जागो तांकां मेळ्ळा. 5व्या जाग्या खातीर एक्चुअली 4थ्या जाग्या खातीर टाय आसा निराकार आणि DMC मदीं. निराकाराचो चाचणेंतलो स्कोर चड आशिल्ले कारणान DMC तुमकां फावो जाता ह्या प्रश्नमाची सर्तींतलें 5वें इनाम DMC. ह्या सर्तींतलें 4थें इनाम श्री निराकार संस्था तुमकां. 3रे इनाम कला सक्त कुडचडे. ह्या प्रश्नमाची सर्तीचो उपजैतिवंत पंगड. मोठ्यान ताळयो एक फाटी उपजैतिवंता खातीर. अंत्रूज घडयो. आणि ह्या प्रश्नमाची सर्तीचो जैतिवंत पंगड युवा पणजी. हांव मागता सगळ्या सर्तकांनी तुमी माटवांत बसका घेवची. सगळ्यांक दिनवास. म्हजें नांव श्वेतांग नायक. गोवा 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 तुका सलाम करता हो यू
माचेर घेऊया तिका आम्ही माथ्यार करूया गोंयची आम्ही सेवा गोवा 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 तुका सलाम करता हो युवा तुका सलाम करता हो युवा स्लो कमी कमी मागता भाशा मंडळाचे सचिव मंगलदास बाब भट हांकां प्रकाश बाब नायक हांकां मानान माचयेर हाडचें तशेंच श्वेतांग नायक बाब श्वेतांग नायक हांणी मातशें माचयेर येवचें जाणा जेवणाचो वेळ जाल्लो आसा पूण एक 2 मिनटां तुमची सगळ्यांची घेता सुंदर अशी प्रश्नाची सर्त ह्या माचयेर घडोवन हाडली जायते प्रश्न हांगा सुटावे जाले प्रश्नांच्यो जापो सगळ्यांक मेळ्यो ताचे संयोजन करपी बाब श्वेतांग नायक हांकां एक यादस्तीक आमी भेटयतात मागता प्रकाश बाब नायक हांचे कडेन की तांणी ही मोगाची भेट तांकां भेटोवची सगळ्यांक देव बरें करूं देव बरें सर सुरू झाली पिशी पायजणा फुलची कशी मुक्तांगणा चिरंतनी वेदना झनक झनक दिन भुल्लावारो मोगी म्हणटा ती एक धारो झनक दिन कुबला वारो जोगी सोत्ता आला शिरो मंदावल्या दोळ्यांतली सपनेली राजांगणा फुल्ली बना तना मना झाली पिशी पायजणा मळबाच्या देगेची लांबाय केदी काळखाच्या वेंगेची खोलाय जेदी काळखाच्या वेंगेची खोलाय केदी मळबाच्या देगेची लांबाय जेदी जिणेची आस मोनेळी भास अनवळकी शून्याचो साथ फुल्ली बना तना मना झाली पिशी पायजणा फुलची कशी मुक्तांगणा चिरंतनी वेदना मोगाच्या खिणांची सासाय नवी वळखीच्या दोळ्यांची नसाय नवी मोगाच्या खिणांची सासाय नवी वळखीच्या दोळ्यांची नसाय नवी उतरांचे श्वास अर्थांची रास अनवळकी मोगाची सास
मोगी म्हणताली बना जनक जनक दाना जोगी सत्ता आला शिरो जनक जनक दिन कुगला वारो जोगी सत्ता आला शिरो बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिक लिकली या फुला फुला चिर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया जवानीचो परमळ प्रीतीचो दरावळ उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया दिसान दिस ध्यास एक अधी मधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक भांगराची पावला अजापांची नवला भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक हेरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका झाला पावन या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिक लिकली या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया
दिसांनीचो परमळ प्रीतीचो दरावळ उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया दिसान दिस ध्यास एक अधी मधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक भांगराची पावला अजापांची नवला भरतेच्या लहारांची मोनेडी भास एक भरतेच्या लहारांची मोनेडी भास एक हेरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका झाला पावन या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिकलिकली या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया जवानीचो परमळ प्रीतीचो दरावळ उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया
दीस ध्यास एक अधीमधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक भांगराची पावला अजापांची नवला भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक हेरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका झाला पावन या फुला फुलाचेर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया. बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिकलिकली या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो. सगळ्यांक नमस्कार. 26व्या गोवा युवा महोत्सवात एक खाशेली सर्त घेतिल्ली ती म्हणजे रील सर्त आणीक त्या रील सर्तीचो निकाल हांगा तयार जाल्लो आसा. आमकां ह्या सर्तीक परीक्षक म्हूण लाभिल्ले गोवा युवा महोत्सवाचे आदले कार्याध्यक्ष वांटेकार सर्तक आणीक राजश्री इव्हेंट्साचे ओनर वो मनीस परेश नायक. हांव मागता तांचे लागीं ताणें माचयेर येवचें. तशेंच ह्या सर्तीक दुसरे जज लागिल्ले नाटक कलाकार आणीक गोवा युवा महोत्सवाचे तशेंच परत आदले सर्तक वो मनीस गौतम बाब गावडे आणीक परीक्षक तिसरे परीक्षक आशिल्ले सिने कलाकार आनी गोवा युवा महोत्सवाचे आदले सर्तक वो मनीस सिद्धांत नाईक सिद्धांत काणेकर. आमच्या मदीं आसात उद्देजक वो मनीस निखिल बाब दीक्षित. मागता तांच्या लागीं आमच्या परीक्षकांक भेटवस्तू भेटोवच्यो. आणि आता हांव मागता परीक्षका लागीं ताणें ह्या सर्तीचो निकाल जाहीर करचो. भारतेच्या लारांची मोनेडी भास एक रील ह्या सर्तीचे 5वे इनाम वता गणपत पार्सेकर शिक्षण शास्त्र विद्यालय हरमल. ताचे 4थे इनाम वता विठ्ठल मंच सांगाती साखळे. तिसरे इनाम फावो जाता अंत्रुज गुडियो बांदोडे. दुसरे इनाम गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघ तोर्दा बार्देज. पहिले इनाम
आणि रील हे सर्तीचे पयलीं इनाम फावो जाता कलासक्त कुडचडे. देव बरें करूं. सगळ्यांक देव बरें करूं, तशेंच प्रेक्षकांकय देव बरें करूं. देव बरें करूं. सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया. जवानीचो परमळ, प्रीतीचो दरावळ, उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती. उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती. तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे, रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती. रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती. जी वाट तुझी ती वाट माझी, चंचलतायेची साथ तिची. या फुला फुलाचीर तुझी सया. सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया. दिसान दिस ध्यास एक, अधी मधी श्वास एक. तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक. तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक. भांगराची पावला अजापांची नवला, भरतेच्या ल्हारांची मोनेळी भास एक. भरतेच्या ल्हारांची मोनेळी भास एक. हेरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका जाला पावन. या फुला फुलाचीर तुझी सया. सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया. बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. वळखीची उतरा चकचकली, अन बडकी मोतिया लिकलिकली. या फुला फुलाचीर तुझी सया. सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया.
जवानीचो परमळ प्रीतीचो दरावळ उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया दिसान दिस ध्यास एक अधी मधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक भांगराची पावला अजापांची नवला भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक हेरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका जाला पावन या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिक लिकली या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया जवानीचो परमळ प्रीतीचो दरावळ उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया
दिसान दिस ध्यास एक अति मधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक भांगराची पावला अजापांची नवला भरतेच्या लहारांची मोनेडी भास एक भरतेच्या लहारांची मोनेडी भास एक हैरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका झाला पावन या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी ओळखीची उतरा चक चकली अन बडकी मोतिया लिक लिकली या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया जवानीचो परमळ प्रीतीचो दरावळ उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया दिसान दिस ध्यास एक अति मधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक भांगराची पावला अजापांची नवला भरतेच्या लहारांची मोनेडी भास एक भरतेच्या लहारांची मोनेडी भास एक हैरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका झाला पावन या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया
बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिकलिकली. या फुला फुलाची तुझी सया, सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया. जवानीचो परमळ, प्रीतीचो दरावळ, उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती. उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती. तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे, रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती. रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती. जी वाट तुझी ती वाट माझी, चंचलतायेची साथ तिची. या फुला फुलाचीर तुझी सया, सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया. दिसांदिस ध्यास एक, अधीमधी श्वास एक. तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक. तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक. भांगराची पावला अजापांची नवला, भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक. भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक. हेरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका जाला पावन. या फुला फुलाचीर तुझी सया, सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया. बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिकलिकली. या फुला फुलाचीर तुझी सया, सावरिया हो सावरिया, सावरिया हो सावरिया.
जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया दिसान दिस ध्यास एक अधी मधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक भांगराची पावला अजापांची नवला भारतेच्या लहारांची मोनेरी भास एक भरतेच्या लारांची मोनेरी भास एक हेरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका झाला पावन या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिक लिकली या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया जवानीचो परमळ प्रीतीचो दरावळ उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया दिसान दिस ध्यास एक अधी मधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची
चांदण्याची आस एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक भांगराची पावला अजापांची नवला भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक हैरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका झाला पावन या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी ही जीण नवी ही रीत नवी वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिक लिकली या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया जवानीचो परमळ प्रीतीचो दरावळ उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया दिसान दिस ध्यास एक अधी मधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक भांगराची पावला अजापांची नवला भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक भरतेच्या लारांची मोनेडी भास एक हैरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका झाला पावन या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया
बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिकलिकली. या फुला फुलाची तुझी सया सावरिया हो सावरिया. सावरिया हो सावरिया. जवानीचो परमळ, प्रीतीचो दरावळ, उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती. उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती. तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे, रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती. रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती. जी वाट तुझी ती वाट माझी, चंचलतायेची साथ तिची. या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया. सावरिया हो सावरिया. दिसान दिस ध्यास एक, अधी मधी श्वास एक. तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक. तुझ्या मिलनाची चांदण्याची आस एक. भांगराची पावला अजापांची नवला, भारतेच्या लहारांची मोनेरी भास एक. भारतेच्या लहारांची मोनेरी भास एक. हेरी ते जिणेचे आंगण लागून तुका झाला पावन. या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया. सावरिया हो सावरिया. सावरिया हो सावरिया. सावरिया हो सावरिया. बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. बेधुंद धुंद ही प्रीत नवी, ही जीण नवी, ही रीत नवी. वळखीची उतरा चकचकली अन बडकी मोतिया लिकलिकली. या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया. सावरिया हो सावरिया. जवानीचो परमळ,
प्रीतीचो दरावळ उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती उमाळ्यांच्यो यादी जागयतात राती तुझे रूप मोवे काळजाचे दावे रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती रेशमाच्यो यादी जुळयतात नाती जी वाट तुझी ती वाट माझी चंचलतायेची साथ तिची या फुला फुलाचीर तुझी सया सावरिया हो सावरिया सावरिया हो सावरिया दिसान दिस ध्यास एक अति मधी श्वास एक तुझ्या मिलनाची थंडी वारे शिरले गोमना नकळते मोगा हासो फुल्लो गो नकळते मोगा हासो फुल्लो गो याद असा टेस्टिंग टेस्ट अशीच सांग चलतना यादीची माळ गुंतना लारा फुटली पाया पोना पावला खुणो सोतना हॅलो नमस्कार सगळ्यांक आज दुसऱ्या दिसा गोवा युवा महोत्सवाक एक नवीन आमी कार्यावळीन एक नवीन सर्त घेवन आयिल्ले वेदांता सेसा गोवा आयोजीत विकसीत गोय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत 3 टॉपिक्स दिवन ही सर्त घडोवन हाडलेले आनी एका 7 ते 8 टोटल 8 सर्तक पार्टिसिपेट जाले वांटेकार जाल्ले सगळे सर्तक आमच्या मदीं उपस्थित आसात त्याच बरोबर उपस्थित आसा आमच्या मदीं वेदांताचे प्रोफेशनल्स आनी जजीसां मदीं आमकां लाभलेले आसा पयल्यान पयली बाब मिलिंद बर्वे हे 16 वर्सां जालीं एज अ यंग प्रोफेशनल म्हणून काम करता कॉर्पोरेटान त्याच बरोबर तेंची थिएटरांत जर्नीन 25 विलेज ड्रामाज आसात आनी
त्याच बरोबर तांकां वेगळे वेगळे अवॉर्ड लाभलेले आसात एक्टींग, डायरेक्टींग आनी स्टेज डिझायन हेच्या अंतर्गत. हांव मागता बाब मिलिंद बर्वे यांच्या लागीं की तेंच्यांनी माचयेर येवचें. फुडल्या सुवातेर आमकां दुसरो जज लाभलेलो आसा बाब कन्हैया प्रभुदेसाय. बाब कन्हैया प्रभुदेसाय हे फावंडर आनी क्रिएटीव हेड जावन आसा नॉट दीस वे ह्या कंपनीचे, जे फॉर्म 12 वर्सांकून मायज जाल्ले आसा ते ह्या फिल्डान उपस्थित आसा. त्याच बरोबर टोटल 18+ वर्सांचो एक्सपिरियन्स तांकां इंडस्ट्रीन आसा मायनींग आनी कॉर्पोरेट कन्सल्टन्सी हेंच्या भितर. मागता बाब कन्हैया प्रभुदेसाय यांच्या लागीं की तेंच्यांनी माचयेर येवचें. त्याच बरोबर वेदांता याचे पर्सनल्स आमच्या मदीं उपस्थित आसा. मागता आयुशी श्रीनिवास्तवा यांच्या लागीं की तेंच्यांनी माचयेर येवचें आनी त्याच बरोबर पानवी आसतना यांच्याय लागीं की तेंच्यांनी माचयेर येवचें. मोमेंटोज भेटोवपाक पयल्यान पयलीं हांव मागता आदले कार्याध्यक्ष बाब रोहन वास्कर यांच्या लागीं की माचयेर येवन आमच्या जजीसांक सोविनियर्स भेटोवचे. तेचे पयलीं हे सर्तेक टोटल 8 पंगड वांटेकार जाल्ले आनी त्या मदीं आमी पयलीं सांगलेले अनावन्स केल्ले कार्यशाळेक की जे टॉप पंगड आसतले तांकां सगळ्यांक आमी एक्स्ट्रा बोनस पॉयंट्स दितले ह्या सर्तेक. पूण आमच्या जजीसांनी सांगलां आनी पुराय सगळें जें कॉम्पिटिशन बरें जाल्ल्या प्रमाणे जे सगळे 8चे 8 पंगड आसा ते सगळ्या पंगडांक 10 पॉयंट्स बोनस म्हणून मेळिल्ले आसात. त्याच भितर जजीसांनी 5 पंगड जे टॉप म्हणून काडलेले आसा तेंचें हांव नांव वाचून दाखयतां. पयल्यान पयलीं अंत्रुज गुडयो बांदोडा, कलासक्त कुडचडे, गोपाळ गणपती पंगड, श्री निराकार शिक्षण संस्था, गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ हे 5 पंगड जे आसा ते जजीसांनी टॉप 5 म्हणून काडलेले आसा. सगळ्यांक परत एकदा धन्यवाद तुमी पार्टिसिपेट जाल्या मदीं. आनी आतां हांव मागता बाब मिलिंद बर्वे सरांक तेंच्यान 2 शब्द उलोवचे. थँक्यू. सगळ्यांचे स्वागत आयज रिपब्लीक डे गणतंत्र दिनाच्यो सगळ्यांक परबी. खूब वर्सांनी युवा महोत्सवाच्या माचयेर येवपाची संद मेळ्ळी. एज अ कॉर्पोरेट पर्सन, एज अ स्पॉन्सरर ऑर को स्पॉन्सरर फॉर दीस इव्हेंट हांव रिप्रेझेंट करता वेदांता लिमिटेड. ही सर्त एक खासा सर्त आमी स्पॉन्सर किंवा आयोजीत करपाचें थारायल्लें, जितून विकसीत गोंय हेच्या खातीर आमचे युवा कितें चिंतता आनी तांचे कितें थॉट प्रोसेस आसात हेचेर एक बारीकशें प्रेजेंटेशन किंवा केस स्टडी तेंच्यांनी दिवची अशें एक सर्त, एक बोनस कॉम्पिटिशन आमी हांगा आयोजीत केल्लें. बरें दिसलें. युवा आयचे युवक चिंतता, तेणें रिसर्च केला. एक 2-3 टॉपीक दिल्ले, नॅचरल रिसोर्सीस, कॉर्पोरेट कम्युनिटी पार्टनरशीप आनी विजन फॉर विकसीत गोवा. सगळ्या पंगडांनी रिसर्च करून बरें प्रेजेंटेशन केलें. इट वॉज टफ टू डिसायड टॉप 5, बट अल्टिमेटली स्पर्धा म्हणटकूय टॉप 5 काडचेच पडटा. आनी एक अपेक्षा आसली की भुरगे चिंततले की गोंयाचे नॅचरल रिसोर्सीस किंवा हाव वी कॅन पोजिशन गोवा एज विकसीत गोवा इन नेक्स्ट फ्यू इयर्स. आनी तें आमचें उद्दिश्ट जें आसा तें पुराय जाल्लें आसा. सगळ्या पंगडांक परबी आनी देव बरें करूं. खूब खूब धन्यवाद सर. हांव परत एकदा आमकां मेळिल्ले दोनूय जजीसांक धन्यवाद म्हणटा तुमी हांगासर उपस्थित आसल्या बद्दल, आनी त्याच बरोबर वेदांताचे आभार भेटयता. धन्यवाद. हॅलो हॅलो टेस्ट. हॅलो
सगळ्याक येवकार दिता. सगळी कॉम्पिटिशनां सोंपली, सगळी जेवले, सुस्त जाले. आतां सुस्त जातकर सुस्तशी मुलाकात जावपा जायना, हाजी जबाबदारी म्हजी. आतांच वेदांताच्या वांगड्यांनी म्हणलें की विकसीत गोवा आनी विकसीत भारत आनी तेच बरोबर आयचो युवा विकसीत गोंयाक कशे तरेन पळयता. आमचे मुखार अशेच 2 तरणाटे आसात जे विकसीत गोवा करपा खातीर सातत्यान वावुरतात आनी हो स्लोगन येवच्या खूब वर्सां पयलीं सावन वावुरतात. ते आयज आमचे मदीं आसात. सांगपाक खूब खोस भोगता. 26व्या युवा महोत्सवाच्या माटवात कालच्यान ढोल ताशाचो गडगड चालू आसा. खूब पयलींच्यो यादी सगळीं जाण काडत आसात आनी आयज हांगा आमचे मदीं तुमच्या मुखार आमी घेवन येतात उर्बेचो, चेतनेचो आनी सातत्याचो गडगड. आनी म्हाका दिसता हे 2 तरणाटे श्री गुरुदास देसाय तशेंच अंकूर काणकोणकार हांकां एकदां नेटान ताळ्यांनी आमी तांचें स्वागत करुया. अंकूर काणकोणकार हांची जर ल्हानशी वळख दिवची जाली, तांची पुराय वळख आमकां ह्या मुलाखती वरवीं जातलीच, पण ल्हानशी वळख जर दिवची जाली जाल्यार गेल्या वर्साच गोंय सरकाराचो बेस्ट डिजेबल्ड एम्प्लॉयर म्हणून पुरस्कार मेळोवपी, स्कूल ड्रॉप आवट ते BSc गोल्ड मेडलिस्ट हो प्रवास चलोवपी आनी सगळ्यात म्हत्वाचें म्हळ्यार काणकोणकार प्रायवेट लिमिटेड ही फकत राष्ट्रीय पावंड्यारूच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार चलोवपी एक फक्त 33 वर्साचो तरणाटो अंकूर काणकोणकार. परत एकदां ताळयो जावं दी. आनी आयज आमी तांचे कडेन गजाली मारया. पयलींच तांकां सांगलां मुलाखत कांयच फॉर्मेलिटी ना, वील कीप इट कॅज्युअल आनी ते करतनाच तांच्या विशीं खूब जाणून घेवया आनी आय एम शुअर हांगा जमिल्ल्या तरणाट्यांक तांची जीण उर्बादायी थारतली. गोल्ड मेडलिस्ट म्हणटकर हांव करता गुरू सराली वळख. गुरू सर गोल्ड मेडलिस्टूच तोय बी फ्रॉम साळगांवकर लॉ कॉलेज आनी ताजे नंतर कालचोच दीस याद करपाक गेलो जाल्यार काल बेस्ट इलेक्शन ऑफिसर हो पुरस्कार तांकां फावो जाला. ताजे खातीर नेटान गुरू सराक ताळयो मारच्यो. 1 मेरिटोरियस स्टुडंट आनी 2 मेरिटोरियस स्टुडंट. आमचे कडेन 2 मेरिटोरियस स्टुडंट, 2 स्कॉलर भुरगे आयज आमचे मदीं आसात. हुशार. हय, आमी आतां स्वताक स्कॉलर म्हणून घेता हांगा आनी पळोवया तांची जीण म्हणजे आज हांगा मेरेन पावपाक तांणी कशे तरेन हो प्रवास केला हाचे विशीं तांचे कडेन जाणून घेवया. पयलीं हांव अंकुराक विचारतां. अंकुर, आयज तरणाटे आमी मिलेनियल पिळगी आनी जेनझी फुडली पिळगी, सो ह्यो ज्यो पिळग्यो आसात तांकां नोकरी म्हणटा तें एक सामकें आवडीचें अशें दिसता आनी नोकरे फाटल्यान धांवतात तरणाटे. नोकरी मेळना म्हूण बेजारतात. खुबश्यो नोकरे खातीर इश्यूजूय जातात. सो अशा काळांत तुवें उद्देग, स्वताचो उद्देग खूब कमी वयांत सुरू केलो आनी अशा काळांत तुका उद्देग करपाची म्हणजे एंटरप्रेन्योरशीप हें सुरू करपाचें कित्याक दिसलें आनी कशी ताची सुरवात जाली हें आमच्या प्रेक्षकांक सांगचें. आयकुपा येता सगळ्यांक? हॅलो, येस. सगळ्यांक पयलीं म्हळ्यार नमस्कार. आनी ऑन्टरप्रिनरशीप लायक इट्स अ व्हेरी बीग वर्ड. आमच्या घरान जर पळोवपाक गेलें जाल्यार आय एम अ फर्स्ट जनरेशन ऑन्टरप्रिनर. म्हाज्या पयलीं कोणेच बिझनस म्हणटा तो शब्द आमच्या फॅमिलीन कोणी आयकूंक सुद्दां नासलो. कित्याक म्हाजे दोनूय आवय बापूय बोथ आर गव्हर्मेंट सर्वंट्स, रिटायर्ड. आनी ताजे पयलीं आय कम फ्रॉम लायक अ फार्मींग फॅमिली. ताजे पयलीं सगळें फार्मिंगानूच आसलें आनी सर्वीस वॉज द ओन्ली ऑप्शन. हांव जोकिंगली म्हणटा की मिडल क्लास ड्रीम इज बेजिकली बरें एज्युकेशन घेवप, ल्हानाचें व्हड जावप, एक बरो जॉब घेवप, लग्न जावप, मे बी भुरगे करप, तांची जबाबदारी घेवप, जाणटे जावप आनी मरप. दीस इज द मिडल क्लास ड्रीम इज वॉट आय से. आनी हांव आय वॉज ऑलरेडी ऑन दॅट पाथ ऑफ अचिवींग द मिडल क्लास ड्रीम
until I lost my eyesight. जेन्ना माझी विस्त गेली around the age of 18-19, so I suffer from a condition called retinitis pigmentosa. म्हाका म्हणजे I had no clue की हांव कितें करतलो. आणि असो जेन्ना टायम म्हाजेर आयलो की I had to drop out from everywhere, like from, as you said, drop out from school. So I had to drop out from my pharmacy college. हांव pharmacy कॉलेजीन शिकतालो. ते जेन्ना I dropped out, म्हाका कांयच आयडिया ना की लायफान कितें करपाचें बेसिकली. बट ऑन्टरप्रिनरशीप ही आयडिया म्हाका खूब लेट आयली वेन आय वॉज स्टडींग इन BSc. हांव मे बी ताजेर येतलो तुमचो क्वेश्चनूय आसतलो, मे बी हाव आय ट्रान्झिशन फ्रॉम फार्मसी टू BSc. पूण हांव एक गजाल सदांच सांगता की आय एम बॉर्न ऑन जून 19th. सो म्हाजी सनसायन आसा जेमिनाय. आनी जेमिनायज अशें आसता लोक की ते कोणा अंडर काम करपाक प्रॉबब्ली आवडना तांकां. इट फील्स सफोकेटेड. एक्झॅक्टली म्हाज्या बरोबर जालें. वेन आय फिनिश माय MSc हांवें एक इंटर्नशीप केल्ली विथ अ कंपनी आनी म्हाका तो प्रोसेस ऑफ वर्किंग फॉर समवन अजिबात आवडलो ना. सो 6 म्हयन्यांनी हांवें अशें डिसायड केलें की हांव इंटरव्यू दिवचो ना, बट हांव इंटरव्यू घेतलो. आयल सीट ऑन द अदर सायड ऑफ द टेबल आनी म्हाजी ओन कंपनी सुरवात करतलो. सो हांव आनी म्हजे 2 फ्रेंड्स आफ्टर वी पास आउट फ्रॉम MSc सॉफ्टवेअर डेव्हलपमेंट कंपनी स्टार्ट केली बॅक इन 2019. आनी आमकां कांयच आयडिया ना म्हणजे कंपनी कशी आसता, कितें करता, क्लायंट्स खंयच्यान येता, कसो बिझनस चलोवप, कितें कांय ना. बट अशें म्हणटा न्ही, तुमकां जर पोंवपाक कळपाक जाय जाल्यार पयलीं उदकान उडी मारपाक जाय. सो ऑन्टरप्रिनरशीप इज समथींग दॅट यू लर्न ऑन द जॉब म्हणटा तशें. म्हणजे तातूंत उडी मारले शिवाय तुमी शिकचे ना. सो सदांच मनान एक इच्छा आसली की आय वॉन्ट डू समथींग ऑफ माय ओन. सो हांवें सुरवात केली. घरा कडेन म्हणजे एक गजाल हांवें सांगली ना की आफ्टर माय MSc आय हॅड एन ऑफर फ्रॉम टाटा कन्सल्टन्सी सर्विसीस फॉर व्हेरी बीग पॅकेज. 9-10 लाखाची पॅकेज आसली वीच आय रिजेक्टेड टू स्टार्ट माय कंपनी. घरा कडेन सांगलें ना हें. तांकां आतां जेन्ना कळ्ळें तेन्ना तांकां डेफिनेटली शॉक लागलो. बट थँक गॉड की हांवें म्हाजी सुरवात केली. सुरवात करतकीच इमिजिएटली कोवीड आयलो. कोवीड वी हॅड टू सर्वायव ऑल दॅट. बट आय फील की म्हाका जॉब दिवपाक लोकांक जितली उमेद येता तितली उमेद प्रॉबब्ली जॉब करून मेळनासली. सो दॅट्स वाय आय बिकेम एन ऑन्टरप्रिनर. हांव ऑन्टरप्रिनर कित्याक जाला, पयशे करपाक न्ही. पयशे इज अ कॉन्सिक्वन्स. पयशे करपाक खुबशे डिफरंट वेजूय आसा. स्टार्टींग युअर ओन कंपनी इज प्रॉबब्ली द हार्डस्ट थिंग यूल एवर डू. बट माय मोटिवेशन इज टू गिव आउट जॉब्स, टू क्रिएट जॉब्स. सगळेच जाण जॉब सोदपा फाटल्यान लागले जाल्यार तो जॉब्स क्रिएट कोण करतलो? आणि म्हणून हांवें सुरवात केली. हय, जॉब आसातूय बी आमचे कडेन जे गव्हर्मेंट पोजिशनार आसात. म्हजो प्रश्न आसा गुरू सराक की आज सगळेच लोकांक गव्हर्मेंट जॉब जाय, पण भितर जर गेले गव्हर्मेंट जॉबा भितर जाल्यार तुमकां पळयत तेन्ना मोजकेच हाताबोटार मोजपा सारके ऑफिसर्स आसतात जे एक्चुअली प्रोडक्टीव आसतात आनी त्या प्रोडक्टिविटीचेर आख्खो डिपार्टमेंट चलता असो दिसता. म्हणटकर ती बैलगाडी कशी आसता, सगळे जाण गाडयेर बशिल्ले असतात पूण ओडपी 2च जाण कोण तरी असतात, तसो तो त्रास काडून ते डिपार्टमेंट ढकलून फुडें व्हरतात. तुमी गव्हर्मेंट सर्विसीन आसात, कितलीशीच वर्सां आसात आनी आतां तुमी ज्या ज्या डिपार्टमेंटान पावल मारला थंय थंय तुमी खूब बदल घडोवन हाडल्यात. तुमकां हें डिपार्टमेंट ओडून व्हरपाक कशे तरेची आडखळ येता आनी कशे तरेची स्फूर्त मेळटा? ऋषिबाब, पयलीं म्हजो विनंती आसा, रिक्वेस्ट आसा की सर म्हणनाका म्हाका. बिकॉज आतां आमी बरोबर आसा, अंकूर म्हणटा, गुरू म्हणटा. खुबशे गव्हर्मेंट जॉबाक येतात आनी खूब जाणांची गव्हर्मेंट जॉबाक करपाची इच्छाय आसता. खरें म्हळ्यार म्हाकाय नाशिल्ली ह्यो गव्हर्मेंट जॉब ह्यो करपाची, पण हांव LLB परस्यू करतालो. थंयच्यान म्हजे कलिग्स आशिल्ले, LLB परस्यू केली. थंय कॉम्पिटिटीव एग्जाम आशिल्ल्यो. मागीर आमी चान्स म्हणून हांव एग्जामी दीत रावलो. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 एग्जामी दिल्यो, तातूंतले 6 हॅव क्लियर्ड मेरिट्सान. गोवा पब्लीक सर्वीस, गोवा पब्लीक सर्विसाच्यो. आनी एक खंयच्या तरी हातून हांव जालो सिलेक्ट. सो हांव
जॉइन इट एज अ मामलतदार देन म्हाकाय खबर नाशिल्लें कितें आसता आनी कितें ना म्हणटा तें. मागीर आतां अंकुरान सांगिल्ले प्रमाणे पावतकच कळटा कितें आसता म्हणटा तें. थंय पावतकच कळ्ळें कसली डिफिकल्टी आसता. भायल्यान आमी म्हणटा न्ही मराठीचे दुरून दोंगर साजरे म्हणजे भितर पावतकीर कळटा कितें कशें आसा, डिफिकल्ट आसा आनी कितें आपणें करपाक जाय आनी कितें आपणें करपाक जायना. डूज अँड डोंट्स तुवें पयलींच कळपाक जाय तुका. आनी प्रत्येकान म्हजें मत आसा तुवें आतां सांगिल्लें इन्स्पिरेशन हें बी प्रत्येकान आपणें विचार करपाक जाय आपूण हो जॉब घेतला कित्या खातीर घेतला तो. थोडे खूब जाणांचो अशें आसता गव्हर्मेंट मरे मजा मारपाची आतां सुशेगाद सायन मारपाची वचपाचें अशें आसता. चलताय बी थोडे कडेन चलताय बी अशें. सो प्रत्येकाचो दृश्टिकोन वेगळो आसता. आतां तुवें म्हणलें म्हाका तूं कितें करता थंय वचून. म्हाका जेन्ना हांव पळयतां तेन्ना वॉट आय फील दॅट आमी इंटरव्यू पळयता पळय खुबशे अशे भुरगे आसतात हजारांनी भुरगे आसतात तातूंतले एक 15-20 भुरगे सिलेक्ट जातात. इवन आतां JSOक 21 जाण सिलेक्ट जाल्ले 8,000 बशिल्ले. म्हणल्यार आमकां कितें तरी आशिर्वाद आसा देवाचो आशिर्वाद आसा जाणट्यांचो आवय बापायचो आशिर्वाद आसा. इट इज अशें न्ही कितें आमीच हुशार म्हणून आमी सिलेक्ट जाले. इट इज नॉट अशें न्ही. खंय तरी एक सुपर नॅचरल पावर आसतात आनी सिलेक्ट जाता. आनी जेन्ना तूं ते खुर्चेर बसता खुर्चेर बसतकीच ना म्हणप सामकें सोंपें कोणाक इन्सल्ट करप सामकें सोंपें. पूण सदांच आय ऑलवेज सी दॅट आय एम्पथायज. हांव कोणी म्हजे कडेन आयलो न्ही हांव पयलीं विचार करता हांव समज ह्या खुर्चेर नाशिल्लो हांव ताजे बरोबर बसून आशिल्लो जाल्यार हांव तसो आशिल्लो जाल्यार हांव म्हज्या तकलेन कितें येवपाचें परिस्थिती कितें येवपाची. हांव स्टार्ट थंयच्यान करतात आनी मागीर हांव फुडलें म्हणजे काम कशें करपाचें ताजे कडेन कशें कर खुबशे गजाली अशा की हांव काम करपाक शकना कायद्यान बसना. पण इन्सल्ट करप सारको न्ही. ताका बसोवपाचो पयलीं सांगपाचें बाबा अशें अशें आसा अशें बसना. पण ते आयकतात. आनी आमी खुबशे पळयले हांवें खुबशे ऑफिसांनी गेलो लोक इवन तांचें काम कळना न्ही ताका खूश जातात. तूं म्हणटा एक्सप्लेन केलें आनी तांकां दिवपाक जाय वाट हांगा गेल्यार तुजें काम जावपाक शकता. सो त्या खातीर तुका भरपूर तुवें वाचन करचें पडटा. तुका सारांश आसचो पडटा सगळ्या गजालीचो सगळ्या डिपार्टमेंटाचो खबर आसपाक जाय कितें करतात कितें ना तें. आनी ताका वाट दाखोवपाक जाय बाबा थंय गेल्यार तुजें एखादें काम जावं येता. सर तुम्ही सांगलें ते एकदम बरोबर की एक वेगळ्या तरेचो अप्रोच जाय पडटा सरकारी नोकरेन आनी प्रशासन खास करून तुमी जे इतलो वर्साचो प्रशासकीय अणभव आसा आनी ताच्यो कांय चॅलेंजीसूय तुमी सांगल्योत. आतां हांव परत अंकुरा कडेन येता आनी प्रशासन आनी उद्देग खूब वेगवेगळ्यो गजाली आनी म्हाका दिसता नायस कॉम्बिनेशन हांगा जाल्लें आसा. तो उद्देगान तुमी ओदर म्हणलें इट्स नॉट अ इजी थिंग टू स्टार्ट ऑन्टरप्रिनरशीप जर्नी. सो तुमकां कितें आव्हानां आयलीं. ऑलरेडी तुमी एक व्हडलें आव्हान सांगलें तुमच्या जिणेंतलें दॅट यू लॉस्ट युअर विजन वेन यू वर ग्रोईंग अप म्हणजे वेन यू वर अ टिनेजर. सो तें सोडून आनी कितें आव्हानां आयलीं वा त्या आव्हानाचेर तुमी कशी मात केली म्हणजे वॉट वॉज युअर फिलींग त्या वेळार. चॅलेंजीस म्हणजे वन वॉज द बिगस्ट आमी म्हणल्यार तशें फिजिकल चॅलेंज बिकॉज आय वॉज टोटली ब्लायंड वेन आय स्टार्टेड माय कंपनी. सो ताजे खातीरच प्रॉब्लम कितें जातालो की पीपल वील नॉट टेक यू सिरियसली. म्हणटले बाबा अरे हाव कॅन यू मॅनेज म्हणजे तूं कसो करतलो कितें काम दिलें जाल्यार हाव वील यू मॅनेज. सो ताजेर मात आमी कशी केली की आय ऑलरेडी हॅड अ टीम ऑफ अनदर 2 people. सो आमी 3 जाणांची टीम आसली. सो माय टीम मेट्स यूज टू हेल्प मी आउट विथ अ लॉट ऑफ थिंग्स. मुवमेंट करपाक फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर ऑर कितें प्रेजेंटेशन करपाक क्लायंटाक मेळपाक ऑल दॅट वॉज हँडल्ड बाय द टीम. अजून मेरेन कशें आसा की I am just the face of the company. Basically, company there are a lot of systems जे ऑटोमेटेड आसा म्हणजे तांकां खबर आसा तांचें काम कशें करपाचें तें.
सेकंड बिग चॅलेंज कितें आसता की जेन्ना तुमी सुरवात करता न्ही तुमचे कडेन कांय एक्सपिरियन्स आसना वेदर दॅट इज इन अ जॉब ऑर बिझनस इज द सेम स्टोरी की तुमचे कडेन कांयच एक्सपिरियन्स आसना सो बेजिकली लोक कितें चिंतता अरे हो भुरगो मरे हाजे कडेन जातलें काय कितें आं आनी बिझनस म्हणजे कितें आसा दुसऱ्यान तांचो ट्रस्ट तुमचेर दवरपाक जाय बिकॉज हांगा कितें आसता पयशे इनवॉल्ड आसता रायट आनी इन अ कंपनी लायक IT वेर प्रोजेक्ट्स कॅन बी फ्रॉम लॅक्स टू इवन व्हडले व्हडले कंपनीचे इट कॅन गो इन क्रोड्स ते बेश्टेच कोणाचेर ट्रस्ट करचे ना दे डू ऑल देअर होमवर्क बॅकग्राऊंड रिसर्च ऑल दॅट सो बिग चॅलेंजीस की ट्रस्ट कसो बिल्ड करप आता ट्रस्ट बिल्ड करपाक आमकां कितें लागलें की 2 ते 3 क्लायंट्सांनी सुरवातीक आमचेर विश्वास दाखोवन आमकां काम दिलें हे आमच्याच नेटवर्कांतले मनीस म्हणजे आमकां जे वळखताले और आमच्या फ्रेंड्सा थ्रू और आमच्या फॅमिली थ्रू जे कोण वळखताले तांच्यांनी आमकां काम दिलें आनी दीस इज ऑलवेज ट्रू विथ एनी कंपनी तुमचे सुरवातीचे जे वळखीचे लोक आसता पळय तेच तुमकां हेल्प करपाक शकता टू स्लोली बिल्ड तुमचो पोर्टफोलियो की तुमी हळूहळू 1 2 3 कामां केली 4 केली 5 केली आनी देन यू कॅन शो की बाबा आमी पळय ऑलरेडी हें काम केलां सो लॅक ऑफ एक्सपिरियन्स इज अ मॅसीव चॅलेंज इन एनी ऑन्टरप्रिनरशीप जर्नी Second was my biggest challenge ki my outside thing which I have already spoken about. Ani challenge was ki 2019 आम्ही start केले आणि 2020 कोविड आयलो. I think कितलेशेच businesses, कितलेशेच companies shut down जाल्यो. That was one of the biggest challenge की survive कशें करपाचें. But देवादेन कितें जालें की आमचे कडेन clients even in COVID we had clients कित्याक it was IT sector. तो आमकां इतलो हिट जालो ना प्लस आमची टीम वॉज ऑल्सो स्मॉल सो आमी कशे भशेन मॅनेज केले फॉर 6 months आय थिंक आवर रेवन्यू वॉज ऑलमोस्ट लायक क्लोज टू 0 बट पयलींचे क्लायंट्सा थ्रू ऑर यू नो थ्रू सम सपोर्ट आमी सर्वायव केले आनी आफ्टर दॅट तेवा देन कोवीड सोंपतकीच IT बूम परतो आयलो जायते प्रोजेक्ट्स मेळ्ळे लोकल नॅशनल आनी इंटरनॅशनल सो खंयच्याय कंपनीन जेन्ना तुमी सुरवात करता एज जॉबाक जावं ऑर तुमची ओन कितेंय स्टार्टअप जावं ह्यो चॅलेंजीस तुमकां सुरवातीक येतल्यो आतां इफ युअर स्टार्टअप इज बेस्ड ऑन कॅपिटल जाल्यार इन्वेस्टमेंट कॅन ऑल्सो बी अ बिग चॅलेंज आमच्या कंपनीक कसो आसा वी डीड नॉट नीड अ ह्यूज अमाउंट टू स्टार्ट कित्याक इट वॉज जस्ट एन IT कंपनी सर्विसीस कंपनी सो बेसिकली आमचो बिगस्ट इन्वेस्टमेंट वॉज कितें आमचें ओन एज्युकेशन आनी आमचे ओन लायक सिस्टम्स लॅपटॉप्स बी बट तुम्ही जर एक कंपनी अशी कंपनी घालता जातून इनिशियल इन्वेस्टमेंट जाय जाल्यार तोय बी एक मेजर चॅलेंज येवपाक शकता की कसो हाडपाचो इन्वेस्टमेंट सो ह्यो 3-4 चॅलेंजीस खंयच्याय कंपनीन तुमी जर सुरवात करता ह्यो येतल्यो हय थँक्यू तुमची जश्यो चॅलेंजीस आशिल्ल्यो हांव परत गुरू बाबा कडेन येता गुरू बाबा म्हणल्यार मातशें थँक्यू पण ताणी जशे चॅलेंजीस सांगले की सरकारी काम आनी यंत्रणेन काम करतना खूब आनीकूय चड कठीण आव्हान येतात आव्हाना बरोबर फोन येतात प्रेशर येता आनीक अशी सिच्युएशनान तुमी मामलेदार हे पद सांबाळ्ळे ताजे नंतर डेप्युटी कलेक्टर म्हणून वावर केलो ताजे नंतर स्टेट रजिस्ट्रार म्हण वावर डेप्युटी कलेक्टर इन SDM ऑफ पणजी बार्देस सालसेत म्हणजे जॉग्राफिकल डायव्हर्सिटी तुम्ही कव्हर केल्या सर आणि आता फाल्यांसान तुमची नवीन वाटचाल सिव्हिल एव्हिएशना भितर चालू जाता हे इतले सगळे फील्ड कव्हर करतना इतली सगळी लोकां कडेन मॅनेज करतनाय बी तुम्ही तुमची कोंकणी कडली लागवण कशी जिती दवरली थंय येवचे पयलीं हांव आतां अंकुर बाबान आमकां सांगिल्लें कोविडाक खुबशे त्रास जाले म्हणून हांव खुबशे लोकांकी दिसता की आतां तुमी म्हणिल्लें पयलें गव्हर्मेंट जॉब सिंपल आसा कांय ना सायन मारून येवप आनी तशें नासता कोविडाक एकूच डिपार्टमेंट जें काम करतालें तें रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट रेव्हेन्यू म्हणजे ऑल मामलतदार डेप्युटी कलेक्टर तुमकां खबर सडनली बंद जालें सगळें आनी तेन्ना हांव SDM ऑफ पेन्जीम आशिल्लो पणजी आशिल्लो आनी कलेक्टर आमचे थंयच आशिल्ले फर्स्ट फ्लोरार सो आमकां खूब चॅलेंजीस आशिल्ल्यो पयली चॅलेंज म्हणटा ती सगळीं दुकानां बंद आनी एवरी अर्द्या वरान नाल्यार एका वरान नाल्यार अर्द्या दिसान कोण नाल्यार कोण कोवीड पॉझिटीव जातालो फोन येताले आमकां बोवाळ कोणाक खबर नाशिल्लें कितें चल्लां म्हणून सगळे कडेन बोवाळ आशिल्लो थंय पावतकीर लोकांचो बोवाळ जातालो बिल्डींग बंद करप क्वॉरंटायन करप
दुकानां बंद म्हणटकच ग्रॉसरी जेवण खाण सगळें बंद, दूध बी सगळें बंद. मागीर रिस्पॉन्सिबिलिटी आयली तांकां पाळोवप. इमिजिएटली दुसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली की हे आमचे सगळे हांगा गोंयान काम करपाक येता मायग्रंट्स लोक, ते भयभीत जाले आनी न्यूज येताली की सगळे मरतले सगळे म्हण तांकांय भंय दिसली की ते वचपाक सोदताले. प्रत्येक जाण वचपाक जाय म्हणटाले. ह्यूज केवस सामको. आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान रेल्वे सुरू केली. रेल्वे सुरू करतकच पयलीं तांकां जेवण दिवचें पडटालें. तांकां असो माटो घालून तांकां टेंट घालून रावपाची वेवस्था करची पडटाली. त्या बरोबर सगळे टॉयलेट्स बिलेट्स सगळें आयले. आनी मागीर तांकां व्हरून लिस्ट करून मागीर तांकां रेल्वेन बसोवचें पडटालें आनी मागीर तांकां जेवण बी दिवचें पडटालें. आनी त्याच बरोबर हांव तुमकां सांगून दिसता म्हाका की युरोपियन लोक गोंयान खूब आशिल्ले, कित्याक गोवा इज अ टुरिजम स्टेट. विमानां बंद जाल्लीं. एकूच विमान बी एअरपोर्टार चलतालें. आनी मागीर तुका खबर आसा तांकांय भंय दिशिल्ली की आमी आपल्या कंट्रीन पावतले काय ना, काय हांगाच उरतले. कांयच खंयच कळना आशिल्लें बाबा कितें जातलें, फाल्यां कितें जातलें तें. सर्वायवर म्हण कोण आशिल्लें डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, कलेक्टरेट. हांव आशिल्लो कलेक्टरेटान मागीर आमचें ऑफिस बंद जातकच. आनी म्हाका कलेक्टरान एक बिसायड दीस आनी एक जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली. म्हजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोवीड सेंटर आशिल्लेंच. ते प्लेसीर हांवें 3 कोवीड सेंटरां ओपन केल्लीं. एक सामकें हॉस्पिटल कशें. क्षमा प्रसादान एक सेंटर केल्लें तातूंत आशिल्लें. एक जिमखानान ऑलमोस्ट हॉस्पिटल, AC हॉस्पिटल विथ बेड्स एंड आशिल्लें. आनी एक कार्बोलीम एक केल्लें फॉर जाणटेल्यांक रावपा खातीर. आनी तातूंत भितर एवरीडे पेशंट्स येताले आनी थंय पेशंट घालताले आनी त्या जाग्यार आमकां फूल तिसवाडीन आमकां क्वॉरंटायन करचें पडटालें. आतां एक फोन येतालो आल्तीन क्वॉरंटायन करचें पडटालें, दुसऱ्या आनी बिल्डिंगेन क्वॉरंटायन करताले पडटा. आनी वचत थंय आमकां म्हाका पर्सनली वचचें पडटालें थंय. तेन्ना हांवें म्हणूंक शकना हांव गव्हर्मेंट सर्वंट, हांव वचचो ना म्हणटा. सो आनी हांवें आनी आमी कलेक्टरान दोग-तीग जाणांनी धरयलें की आमी टेस्ट करचेच ना म्हणून. कितें जाता तें, कित्याक आमी 100% आशिल्ले, टेस्ट केले आमी पॉझिटीव आशिल्ले म्हणून. कित्याक पर्सनली हांव क्वॉरंटायन सेंटरान भितर आशिल्लो, हॉस्पिटलान भितर आसतालो पेशंटा बरोबर. सो ही परिस्थिती आशिल्ली. कित्याक आमकां जाय आशिल्लें की आमी पयलीं लोकांचें जिवन जगोवपाचें, लोकांक त्रास जावपाक जायना, हें आमचें पयलीं उद्देश आशिल्लें. दॅट वॉज आवर फर्स्ट टार्गेट. लोक मरपाक जायना म्हणून. सो दॅट वॉज आवर टार्गेट. तातूंतल्यान अशें जालें की हांव तुमकां सांगून दिसता म्हाका की आमचें मेंटल हॉस्पिटल आसा थंय कोणाक तरी एकट्याक 4 जाणांक कितें पॉझिटीव जालें आनी तातूंत 4-5 जाण पॉझिटीव जाले. म्हणून तांकां कोणाक खबर ना खंय घालप तें. ताणें काडलें आनी आमच्या सेंटरान घालें. सेंटरान घालतकीच बिकॉज तांची चूक करना हांव, ते पेशंटाची चूक करना, तांची मनस्थिती सारकें नासता. ते आयले आनी हे बरे पेशंटाक मारपाक लागले रातचे. केवस भितर मागीर बोवाळ सगळें बाटली फोडप, सगळें फोडप. पुलीस भितर वचपाक रेडी ना जाले बिकॉज तांकां हें जाय पडलें. सो तेन्ना आमी मातशें पर्सनली वचून आमचो ड्रेस घालून तो कोविडाचो वचून तांकां परत गाडयेन घालून, पूण तांकां कळत ना कितें करता. तांकां गाडयेन घालून आमी परत हॉस्पिटलान पावयले, थंयच क्वॉरंटायन केलें आनी ह्या लोकांक हाडले. दुसरी गजाल हांव म्हणटालें फॉरेनर्स, युरोपियन आशिल्ले लोक. युरोपियन लोकांक कितें जातालें की तांकां टिकेट्स जाय आशिल्ले वचपाक. हांव मुद्दाम कित्याक सांगता हें, कारण खुबशे अशें मागीर तुमकां खबर आसा जेन्ना अशी परिस्थिती येता थोडे एंटी सोशल एलिमेंट्स आसता ते एडवांटेज घेता आनी तांकां फॉरेनरांक सांगप ना तांचे कडल्यान डॉलर मागून घेवप. $2000 हाडत जाल्यार तुमकां आमी सगळे फॉर्मेलिटी करून दिता तुमकां बस स्टँड. आनी तांकां कांयच खबर नाशिल्लें बाबा आपणें कितें दिवपाक रेडी आशिल्ले. थंय करप्शन, भ्रश्टाचार सुरू जाल्लो. मी प्रायवेट म्हणल्यार कितें गव्हर्मेंटाचे ऑफिसर न्ही, भायर तांकां सांगप, तांकां खबर ना खंय वचप तें.
सो जेन्ना तांकां सांगलें आमच्या ऑफिसान यो तेन्ना वी हॅव टेकन अ कॉल. तांकां सांगलें तुमकां समज भायर वचपाक जाय जाल्यार तुमी कोणा कडेन कॉन्टॅक्ट जावपाचें ना, ओन्ली आमच्या ऑफिसान कॉन्टॅक्ट जावपाचें. आनी आमच्या ऑफिसान येवन आमी इमिजिएटली तांकां विथीन 15 to 20 मिनिट्स सगळे NOC दिवन तांकां परमिशन दिताले आनी तांकां एक पासीस आसताले ते दिवन आमी धाडटाले तांकां. आनी तांकां हांवें एश्युरन्स घेतिल्लें बिकॉज आय वॉज हँडलींग दॅट. ताका सांगिल्लें तुमी खंयच तुमी कोणेच मागल्यार पयशे दिवपाचे ना आनी गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणटा ते हांगाच आसा म्हण, ह्याच भायर ना म्हण, कित्याक सगळे हांकां ऑफिसान सुटी आशिल्ले म्हण, कोणें कितें रॉंग सांगत जाल्यार आयकून घेनाका म्हण. सो तशें करून आमी म्हणल्यार हांवें म्हणल्यार आमचे टिमीन कलेक्टराच्या टिमीन खूब जाणांक आमी रिपॅट्रिएट केले. आनी सांगपाची गजाल म्हणल्यार वी हॅव गॉट अ थँकींग लेटर फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, न्यूझिलंड, जपान, आय थिंक स्विझर्लंड, 10-12 कंट्री कडल्यान स्पेशल तांचे एम्बॅसिडरान सर ह्या गजाली खातीर. आणि गुरु सर इज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह, ते प्रतिनिधी. आणि इट इज नॉट म्हजें काम न्ही, इट इज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. आय हॅव टू इंटरप्ट हियर एंड से फाटली 4 वर्सां युवा महोत्सवूय बंद जाल्लो. आमी खूब वर्सांनी मेळ्ळात, कोवीड कारण थारिल्लें. आनी आज कोवीड आनी आज तुमी कोवीड काळाची याद करून दिली. आनी याद करून दितनाच म्हाका दिसता एक खूब म्हत्वाची गजाल आमकां सराच्या उलोवपांतल्यान कळटा की आमी खुबदां सरकारी नोकऱ्यांनी आशिल्ल्या लोकांक म्हणटा ते सरकारी नोकर अशें तशें. पूण म्हाका दिसता हें एक जिते जागतें उदाहरण की सरकारी नोकरेंत आशिल्ले प्रशासक कशा तरेन आपलो जीव, म्हणजे तांणी सांगलें तशें आमी टेस्टूच करनाशिल्ले, कोवीड टेस्टूच करनाशिल्ले आनी आपलो जीव हातून घालून म्हणटा तसो बाकीच्यांक खातीर काम करप. आय थिंक दीस डिजर्व्स अ बिग रावंड ऑफ अप्लॉड. मोठ्यान ताळयो जावपाक जाय, फकत सरा खातीर न्ही सर, हे फक्त तुमच्या खातीर न्ही, तर ह्या सगळ्या म्हणजे जांकां आमी फ्रंट लायन वर्कर्स म्हणटाले बेसिकली प्रशासना खातीर आमचो सलाम आनी आमकां ही उर्बा. आनी तुमकां एकूय सांगता, प्रशासन म्हणटा ते कितें तुमकां खबर आसा, तुमकां खूब जाणांक खबर नासतलें, हांव मुद्दाम म्हणून सांगूंक सोदतां की आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे वॉर रूम म्हण आशिल्लो आल्तीन, अजुनूय आमचे सेल टॅक्स ऑफिस आसा तातूंत वॉर रूम म्हण आसा. एवरी डे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर 5 येवन 5 ते 10 ते 11:30 म्हळ्यार बसतालो, मिटिंग्स घेतालो ऑल ऑफिसरां कडेन. चीफ मिनिस्टर येवन एवरी डे इतले कोणाक खूब जाणांक खबर नासतालें, फक्त ऑफिसरांक खंय पावला, खंय परिस्थिती आसा, कितें काम करता, कोणाक फॅसिलिटीज पावला, कोणाक पावना, हे सगळे रिव्यू एवरी डे रिव्यू चलतालो. सो इट इज फ्रॉम द टॉप लिडर टू द बॉटम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशनाक. डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशनाक हें आमकां खबर आसा कित्याक हांव पर्सनली आमी मिटिंगेक आनी प्रत्येकाक आसताले 5 आमी कंपल्सरी मिटिंगेक येवपाक जाय आनी कंपल्सरी 5 ते 5 सर CM सर थंय आसताले आनी सगळ्यांची रिव्यू मिटींग घेताले. देव बरें करूं सर. एक चत्राय आसा, मातशी माफी मागता. कांय गाडी कॉलेजीच्या वयले वाटेन रस्त्यार पार्क केल्ली आसात. पोलिसांनी नोट धाडला की ती तशीच थंय उरली जाल्यार ते लॉक करतले म्हणून. डेडिकेटेड पार्किंग स्पेस आसा फाटल्यान. कोणाची गाडी जर कॉलेजीच्या वयले वाटेन रस्त्यार आसा जाल्यार तांणी ती काडची बेगिनात बेगीन. देव बरें करूं. आतांच आमी खुबश्यो कोविडांतले त्रास आयकले, तशेंच आतां अंकुरा कडेन येता. अंकूर, सिन्स यू हॅव बीन एक्टिवली वर्किंग खासा क्षमतेचे जे लोक आसात तांच्या खातीर अदोळी आमी चर्चा करताली तेन्ना खूब बरें दिसलें म्हाका तुमी सांगलें की आमी खासा क्षमतेच्या विद्यार्थ्यांक खातीर कितें करूं शकतात हाचेर विचार जावपाक जाय. आनी पयरूच हांव अग्निभाईन तुमची घेतिल्ली मुलाखत आयकतालें आनी तातूंत तुमी सांगलें कसो तुमचो संघर्श आशिल्लो युनिवर्सिटी आनी हायर एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन वचून रिक्वेस्ट करपाक की एडमिशन तुमकां दिवचें, एग्जाम्स आनी ह्यो सगळ्यो गजाली. तुमकां कितें दिसता की खाशेले जे क्षमतेचे लोक आसात तांच्या खातीर हो समाज, हो देश आयज मेरेन कितें करूंक पावला आनी कितें करूंक जाय
आमी खाशेल्या बळग्याच्या लोकां खातीर अशें तुमकां दिसता कितें अपेक्षा आसात? सो पर्सनल एक्सपिरियन्स हांव तुमकां पयलीं सांगता. सो ताजे वयल्यान यू कॅन रिलेट. कशें आसा, जायते लोकांचो एक्सपिरियन्स आतां आमी म्हणटा तशें पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज वेगवेगळ्या लोकांचो वेगवेगळो एक्सपिरियन्स आसतलो. ओके, आतां कितें जालें, हांव एक्चुली जेन्ना फार्मसी कॉलेजीन शिकतालो सेकेंड इयराक म्हाजो हो प्रॉब्लम जेन्ना स्टार्ट जालो एंड आय हॅड टू ड्रॉप आवट. आय स्टेड एट होम फॉर अ लॉंग टायम, कांय आयडिया ना कितें करपाचें. बट जेन्ना हांवें एक आनीक अशेंच टोटली ब्लायंड भुरग्याची जेन्ना खबर वाचली, कार्तिक सावनी म्हणून, जो आज म्हाजो इज अ व्हेरी गुड फ्रेंड, ताणें बॅचलर्स मास्टर्स कंप्युटर सायन्स केल्लें स्टॅनफर्ड युनिवर्सिटीन वचून US. आनी इंडियेन पयलीं हें कोणेंच केलें नासलें, लायक स्टडींग कंप्युटर सायन्स बींग विज्युअली इम्पेर्ड, म्हणजे टोटली ब्लायंड मनशान हें केन्नाच केलें नासलें. आनी आय वॉज ट्रायंग टू बी द फर्स्ट पर्सन टू डू दीस. सो म्हाका कसल्यो चॅलेंजीस आयल्यो की 12th जावन म्हाका खूब गॅप पडिल्लो मदीं. आनी कंप्युटर सायन्स जर शिकतलो जाल्यार ताका मॅथ्स आनी कंप्युटर सायन्स हे पेपर्स घेवचे पडटात 12th स्टँडर्ड, जे म्हाजे कडेन नासले. सो म्हाका स्पेशल परमिशन पयलीं घेवची पडली फ्रॉम गोवा बोर्ड टू आन्सर मॅथमॅटिक्स आनी कंप्युटर सायन्स. तें करता आसतना देर वर अ लॉट ऑफ चॅलेंजीस. की पयली चॅलेंज वॉज की तुजे ऑलरेडी 12th जावन इयर्स क्रॉस जाला, सो यू नो वी कॅनॉट अलाव यू टू आन्सर सर्टन पेपर्स. बट मिटिंग्स करून परत्यो तांचे कडेन यू नो स्पेशल परमिशन घेवन लेटर्स एक्सचेंज करून फायनली दे अग्रीड की चल आमी तुका चान्स दिता. आतां गोवा बोर्ड कंपेर्ड टू सम ऑफ द अदर बोर्ड्स इन इंडिया इज व्हेरी प्रोग्रेसीव इन टर्म्स ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज. तांचे कडेन खुबश्यो अश्यो ऑलरेडी अवेरनस आसा, प्लस तांचे कडेन फेसिलिटीजूय आसा. लायक म्हाका रायटर दिल्लो टू रायट माय पेपर्स. सो म्हाजो रायटर वूड रीड द क्वेश्चन्स आनी हांवें ताका आन्सर सांगपाचो, तो बरयतालो. तुका एक्स्ट्रा टायमूय मेळटा, ना अशें न्ही. सो देर आर फेसिलिटीज बाय गोवा बोर्ड. पूण एडमिशन घेवपाच्या टायमार हांवें आतां 12th सायन्स परती आन्सर केली एंड देन आय क्वॉलिफायड फॉर BSc कंप्युटर सायन्स. बट जेन्ना हांव एडमिशन घेवपाक गेलो इन चौगले कॉलेज, तांची सगळ्यांत व्हडली चॅलेंज वॉज तूं टोटली ब्लायंड, तुका दिश्टी पडना, हाव आर यू गोना कोप. BSc लायक यू हॅव टू स्टडी पेपर्स लायक फिजिक्स, मॅथमॅटिक्स, कंप्युटर सायन्स, तूं कसो मॅनेज करतलो. सो ते रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक रेडी नासले. ते म्हणपाक लागले तुमी युनिवर्सिटी फुड्यान चला, युनिवर्सिटी कडेन उलया, युनिवर्सिटीन एडमिशन दिल्यार आमी रेडी आसा. सो हांव गोवा युनिवर्सिटी कडेन गेलो. गोवा युनिवर्सिटी सांगता एडमिशन दिवपाचें काम कॉलेजीचें, आमचें न्ही. सो तूं परतो कॉलेजी कडेन वच. परतो कॉलेजी कडेन गेलो, परतो युनिवर्सिटी कडेन गेलो, परतो कॉलेजी कडेन आयलो, एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन गेलो. कोणूच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक रेडी ना की बाबा ह्या भुरग्याक एडमिशन दिवपाचें काय ना. दॅट इज वन ऑफ द बिगस्ट प्रॉब्लम्स विथ आवर सिस्टम की देर इज नो अकाउंटेबिलिटी. अकाउंटेबिलिटी कोणाच्याच कडेन ना की कितें करपाचें. सो फायनली हांवें कॉलेजीक सांगलें हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता सर की तुमी म्हाका एडमिशन दिया. म्हाज्यान जर जायना आय विल नॉट ब्लेम द कॉलेज ऑर युनिवर्सिटी. हांव म्हणटा की आय कॅनॉट डू दीस आनी आय विल बॅक डावन. पूण लकिली युनिवर्सिटीन तेन्ना चान्सलर वायस चान्सलर वॉज मिस्टर शेट्टी, आय थिंक इज रिटायर्ड आतां. तो ताणें म्हणलें की चल लेट्स गो हेड, आय विल कॉल द कॉलेज आनी कॉलेजीक सांगता तुका एडमिशन दिया आनी लेट्स सी वॉट हॅपन्स. कॉलेजीन म्हाका खूब सपोर्ट मेळ्ळो ना अशें न्ही. टिचर्स वर फॅन्टास्टीक. नोट्स बीन म्हाका म्हणजे इन एक्सेसिबल PDF PPT फॉर्मेटान दिताली. प्लस एक्स्ट्रा टायमूय घेताले टिचर्स टू टीच सर्टन कॉन्सेप्ट्स. रायटर्स आनी सगळे कॉलेजीन अरेंज केल्लो बिकॉज फिजिक्स आनी मॅथमॅटिक्स पेपराक हांव रायटर यूज करतालो. आनी फॉर माय फायनल एग्जाम हांवें स्पेशल परमिशन घेतलो फ्रॉम द युनिवर्सिटी टू यूज माय कंप्युटर टू टायप. आनी युनिवर्सिटी वॉज व्हेरी अकोमोडेटींग की बाबा तुका आमी एक्स्ट्रा टायम दिता, प्लस युअर पेपर्स विल बी ऑल टायप्ड आउट आनी तूं टायप करतलो. दे विल बी अ सेपरेट इन्विजिलेटर फॉर यू, म्हणजे सुपरवायझर दवरलो म्हाका स्पेशली. आनी हांव म्हाजे सगळे एग्जाम्स इन माय कंप्युटर लॅब आन्सर करतालो. सो दे वर अकोमोडेटींग की बाबा दीस इज अ स्पेशल केस, सो लेट्स डील वीथ इट दॅट वे. सो म्हाका सपोर्ट केन्ना मेळ्ळो जेन्ना हांवें बॅक डावन केलें ना. जेन्ना हांवें एक स्टँड घेतलो की म्हाका एक करपाक जाय म्हळ्यार जाय. आनी म्हाज्या एफर्टा थ्रू, कॉलेजीच्या एफर्टा थ्रू, म्हाज्या फ्रेंड्साच्या एफर्टा थ्रू म्हाका हें सांगपाक सदांच यू नो खूब खोस भोगता. आनी आय ऑलवेज से आय ब्रॅग अबाउट दीस वेर एवर आय गो. हांव हें मोठेपण सांगपाचें सोडना की फायनल इयराक म्हाका 94.5% मेळ्ळें आनी आय बिकेम द टॉपर, गोवा युनिवर्सिटी टॉपर फॉर दॅट इयर. जाय. एंड ऑल स्ट्रीम्स, नो सब्जेक्ट आसतात न्ही सायन्सीचे, ऑल स्ट्रीम्स ही वॉज द टॉपर.
ऑल 9 स्ट्रीम्स ऑफ BSc आय एम अ टॉपर, जे म्हाजे कडच्यान कोणूच काडून घेवपाक शकना. सो काम आनीकूय जावपाक जाय, फुडें अवेरनस स्प्रेड जावपाक जाय की अशा भुरग्यांक जर चान्स दिलो जाल्यार ते कितें करपाक शकता. सो पॉलिसी लेवलाचेर बी पॉलिसीज अशे येवपाक जाय. बट लकीली गोवा बोर्ड इज व्हेरी एडवान्स, ना अशें न्ही. बट पॉलिसीज अशे येवपाक जाय की फॉर एवरी केस, वेदर इट इज अ मेंटली चॅलेंज पर्सन ऑर फिजिकली चॅलेंज पर्सन, ताका आमी कशें हेल्प करपाक शकता. बिकॉज मोस्ट कॉलेजीस कशें आसा की दे डोंट वॉन्ट टेक दीस रिस्पॉन्सिबिलिटी. हो बाबा हांगा एडमिशन घेतलो ना जाल्यार बरें, कित्याक तेगे एक्जामी कोण सांबाळटलो. म्हाकाय अशें जायते वेळा जालें. कशें जाता, हांवें तुमकां सांगलें तशें आमी आतां महाविद्यालयान शिकयतना कशें जाता की ताजेर कांय पॉलिसी ना. तुमी म्हणले तशें कशें बाबा ताजी एग्जाम घेवप, हाजेर म्हाका दिसता ही आय होप हांगा मिडियांतल्यान कोण तरी आसा आनी हें उतर पब्लिकान वचचें की हाजेर एक पॉलिसी चेंज आमकां जाय, जातूंतल्यान खाशेल्या बळगेच्या विद्यार्थ्यां खातीर एक उर्बा मेळटली, एक संद मेळटली, तुमकां मेळ्ळी तशी. पॉलिसी म्हणटकर हांव परत आनी एक पॉलिसी कडेन येता. गुरू बाबाक विचारता आसतना की हांवें वेदोळ म्हणिल्लें की तुमी कोंकणी कडेन कशें लागीं आयले आनी म्हणून तो विशय टाळ्ळो न्ही, तो उरलो काय टॉपीक येतकर. पण हांव परत थंय येता की ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट, राजभाशा कायदो जो आसा तो इम्प्लिमेंट करता तेन्ना तुमी आमकां दिश्टी पडटात. तो गाजो वाजो बी जायना, पण बारीक बारीक गजालींनी आमी नोट करता. हांव पेशान वकील आशिल्ले कारणान म्हाका तरी त्यो तुमी ज्या ज्या डिपार्टमेंट आसात थंय दिश्टी पडटात. तुमी स्पेसिफिकली अशें मुद्दम जावन कितें एफर्ट घेतात. तुमी एक फावटी म्हाका सांगिल्लो संदर्भ याद आसा की कोण तरी जाणटेलो येता जाल्यार ताका आमी कशें हेल्प करतले हे तुमी चिंतून करतात. पण कायदो इम्प्लिमेंट करतना तुमी खंयची गजाली मतींत धरतात आनी कसो तो करपाचो यत्न करतात. तुवें विचारलें एडमिनिस्ट्रेशनान कशें जाता काय म्हणून. जेन्ना हांव मामलेदार काम केलें, डेप्युटी कलेक्टर काम केलें, तेन्ना आमकां इलेक्शन्स येतात. पंचायत इलेक्शन येता, ZP येता, CCP येता, मागीर असेंब्ली येता, पार्लमेंट येता, सगळीं इलेक्शनां येता. आनी चड आमकां खंय जाणवता हें पंचायत इलेक्शनीक. पंचायत इलेक्शनीक जाता कितें, आमी बॅलट पेपर करतात पळय तो कोंकणीनी करचो पडटा. सो कोंकणीन आमी करतात. कोंकणीन करतलो जाल्यार आमकां ती नांवां पयलीं कोण नॉमिनेशन दितात आनी आपलें नांव इंग्लिशीन करचें पडटा आनी ताका आपल्याक कशें जाय कोंकणीन बॅलेट पेपराचेर कशें येतलें ताणें दिवचें पडटा. खूब जाणांक तें बरोवपाक कळना आनी हांव हें क्रेडीट म्हाका घेना. म्हजे बरोबर आमचेच फ्रेंड्स, गायड, फिलॉसॉफर सगळें स्नेहा आशिल्लें, आमची टीम आसा. आमी काम करता आसतना आमी प्रत्येकाक विचारताले तुजें नांव. आनी नॉर्मली कॅथलिकांची बी नांवां आसा, तांकां जोडाक्षरां आसता, ती कळना कशी बरोवप आनी कशी येवपाक जाय. तांकां नॉर्मली कशें वळखतात आनी ते बॅलेट पेपराचेर तांकां कशें येवपाक जाय तांकां कळना. म्हणटा कशें बरयतात. मागीर आमची टीम आमकां दाखयताली हें चलता तुका बरोवपाक, हें कोंकणी करेक्ट कोंकणी. थंयच्यान म्हजी ही कोंकणीची वाटचाल जाली. आनी वाटचाल म्हणल्यार कितें, प्रशासनान वाटचाल. कोंकणी म्हणल्यार ती आमी पोटांतल्यान मदर्स होमांतल्यान आमी शिकतात. आवयक जेन्ना आमी उलो मारतात तेन्ना आमी कोंकणींतल्यान म्हणटा, ही आमची मायभास म्हणटा तशी. पूण प्रशासनान कशें आयलें हें हांवें सांगिल्ले प्रमाणे इलेक्शनाक सामको कोंकणीचो आमी नोटीस मारता. नोटीस ती 3 लँग्वेजींनी मारची पडटा, 3 भाशांनी मारची पडटा. ती एक कोंकणीन सारकी मारची पडटा. इवन पार्लमेंटाक मारची पडटा, एसेंब्लीक मारची पडटा. ती कळपाक जाय, ताका प्रत्येक ग्रामर कळपाक जाय. हे खातीर आमी आमची टीम, इवन आमची जी टीम आशिल्ली हांवें सांगिल्ले प्रमाणे आमी म्हाकाच न्ही, आमी खुबशे आमचे रिटर्निंग ऑफिसर आनी इवन कलेक्टराक सुद्दां आमी हेल्प करताले. अशें करपाक जाय ते लोकांकय हेल्प करताले. आनी तुमी म्हणलें चडशे आमचे हांव हांगा बिचोली पयलें म्हजें काम हांगा आशिल्लें मामलतदार म्हणल्यार थोड्यांक इंग्लीश कळना, थोड्यांक तें कशें बरोवप तें कळना. त्या खातीर म्हाका दिसता की ही आमची वाटचाल फुडें वचपाक जाय. खारीचो वांटो सुद्दां आसूं जाल्यार आमी तातूंत वचपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ताचेरूच म्हाका दिसता कोंकणीचो वापर चडांत चड तुमी सुरू केला सरकारी कामकाजा खातीर, तसोच आनी जातलो अशी आस्त बाळगुया.
तर तुमचो जो दोगांयचो हो प्रवास आसा म्हणजे खूब उर्बा दिवपी आसा आमच्या सगळ्यां खातीरूच. आणि पण ह्या प्रवासात म्हाका दिसता खूब जाणांचे सर ओदोळच्यान म्हणत आसा म्हजी टीम म्हजे वांगडी दोगांय भितर म्हाका तोच एक कॉमन फॅक्टर दिसता की यू गिव क्रेडीट टू जाणी तुमकां कोणी आदार दिलो. तर अंकूर तुज्या ह्या प्रवासात तुज्या ह्या येसाचें श्रेय तूं कोणाक दिता? कोणे तुका ह्या प्रवासात सांगात दिलो? लिस्ट जर हांवें काडली आनी नांव सांगपाक लागलो जाल्यार म्हाका दिसता रात जातली. पूण थोडीशीं नांव म्हणजे ऑफकोर्स मा बाबाक डेफिनेटली, कित्याक एकूच भुरगो जेन्ना अशें जाता तेन्ना तेंची कितें परिस्थिती जाला आसतली हें तुमी म्हणजे विचार करपाक शकता हाजेर. सो डेफिनेटली तांचो, कित्याक तूं कितेंय कर आमी आसा फाटल्यान. फॅमिली म्हणजे आमची खूब व्हडली फॅमिली. काणकोणाक जावं हांव ल्हानाचो व्हड जालो, जॉयंट फॅमिली, सो सगळ्यांचो डेफिनेटली सपोर्ट. आनी हांव सदांच हें सांगता की आय एम व्हेरी लकी की हांव ज्या कडेन वता न्ही म्हाका न्ही सामके बरे फ्रेंड्स मेळ्ळा आज मेरेन. फ्रॉम स्कूल, हायर सेकंडरी, कॉलेज, बिझनस, एनीथींग. म्हाका खूब खूब बरे फ्रेंड्स मेळ्ळा जेणी म्हाका खूब हेल्प केला इन लायफ. सो आय एम ऑलवेज लकी दॅट वे. सो सगळे फ्रेंड्स जे म्हजे ल्हान आसतनाच्यान जे म्हजे बरोबर आसा, जे नवे जोडले, म्हाजे टिचर्स रायट फ्रॉम स्कूल, हायर सेकंडरी, कॉलेज, ज्यांनी खूब खूब एफर्ट घेतलो म्हाजे खातीर. अशे अनवळखी लोक जे फर्स्ट टायम मेळ्ळे आनी तांणीय खूब हेल्प केली, लायक गोवा बोर्डाचे मनीस टू गिव मी परमिशन, युनिवर्सिटीचे लोक. ऑफकोर्स इन माय वर्क आज जे आमचे टीममेट्स आसा तांचे शिवाय ही कंपनी फुडें केन्नाच वचपाक शकना. हांव सदां म्हणटा की तुमकां जर कितें व्हडलें करपाक जाय जाल्यार तुमी एकटे करपाक शकना, तुमकां लोक जाय पडटा सायडीन. ओके, ते तुमचे फॅमिली आसूं, फ्रेंड्स आसूं, किंवा बाकीचे लोक जे मागीर जुडटा तुमचे बरोबर, ह्या सगळे लोकांक हांव डेफिनेटली श्रेय दिवपाक पळयता. कित्याक हांवें जशें म्हणलें तुमकां दॅट 94.5% वॉज नॉट जस्ट माय एफर्ट, दॅट वॉज द एफर्ट ऑफ लॉट ऑफ पीपल अरावंड. आनी ही जी आज आमी कंपनी केला तयार, जी आज गोंयान आसा, प्लस आमचें एक ऑफिस UAEनूय आसा, म्हणजे इंटरनॅशनल जाला ही कंपनी, तातूंत कितलेशेच लोकांचो वांटो आसा. सो सगळ्याक आय वूड लायक टू गिव क्रेडीट. आनी एक म्हणजे देवाचेर एक सदांच म्हजो विश्वास आसा. आतां जायते लोक आसा हू बिलीव इन गॉड, हू डोंट बिलीव इन गॉड, दॅट्स ओके, दॅट्स युअर चॉयस. पूण कशें आसा की एक फोर्स फाटल्यान तुमकां जाय पडटा तुमकां फुडें वचपा खातीर. आनी त्या फोर्सान जर तुमी बिलीव करता आनी तुमी त्या दिशेन जर काम करता, प्रेयर्सांक न्ही खुबसो पावर आसता. सो देवाक डेफिनेटली 100% श्रेय. आनी बाकीच्या सगळ्या लोकांक हांवें म्हणलें तशें हो श्रेय वता. तुम्ही आता म्हणलें की तन्वीन की तुमचे भितर तुम्ही टिमीक क्रेडीट दितात, हो एक समान गूण आसा. पण आनी एक गूण आसा की ते दोगांय काणकोणकार. आनी एक कॉमन फॅक्टर. हांव गुरू सराक एक गजाल सदांच विचारपाक सोदतालो, पण कांय कारणां खातीर विचारूं ना, कित्याक तो खबर ना. पूण आज हांव सांगपाक सोदतां की तुमी एवरी टायम एक्शनांतल्यान इन्स्पिरेशन जातात, पूण आज अशें कितें सजेशनांतल्यान इन्स्पिरेशन घडोवपा सारकें कितें दिता जाल्यार? आतां अंकुर बाबान सांगिल्लें पळय टीम म्हणून. आतां तूं म्हाका स्टार्टींग म्हणलें की हांव एवॉर्ड्स मेळ्ळे म्हाका एक एवॉर्ड्स मेळूं ना. एवॉर्ड्स हांव तुमकां एक सिंपल एग्जाम्पल दिता. जेन्ना टॉप मोस्ट कार्डियोलॉजिस्ट ऑर न्युरो सर्जन वता हातून ऑपरेशन थिएटरान वता, तांचे पयला तांचें तोंड बांदिल्लें आसता, हात बी अशें आसता, आनी तेन्ना ऑपरेशन करता तेन्ना फक्त तो असो करता, ताका जाय तो इन्स्ट्रुमेंट हातान पडटा, अशें फक्त सिग्नल करता तो तें पावता. दॅट इज टीम. दॅट इज टीम. बिकॉज हें जें इतलें जें आसता न्ही एका मनशाच्यान जायना. आनी हांव म्हणटा, हांव काल घेतलो एक अवॉर्ड घेवपाक गेलो, स्कॉच अवॉर्ड आमी दिल्ली घेतलें. हांव फक्त घेवपाक गेल्लो होता. इट इज ऑन बिहाफ ऑफ माय टीम. इट इज नॉट माय अवॉर्ड, इट इज बिहाफ ऑफ टीम. टीम नासतना तूं वयर सरपाक शकत ना. म्हाका दिसता एक खूब म्हत्वाची गजाल सरान सांगिल्ली आसा. आजूय बी हांगा कितलेशेच टीम्स पंगड एकठांय जावन ह्या युवा महोत्सवाक आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता, हांव इलेक्शनाक आमी म्हणटा आमी कोंकणीचे आमी खूब वापर करता आनी आमकां टिमीन कोण हेल्प करता.
आमचो डेप्युटी डायरेक्टर थंय बशिल्लो आसा अनिल राजभासा बाब हांगा आसात, तांच्या खातीर नेटान सेंटर ताळयो तो जावं सदांच आमच्या कलेक्टराक हेल्प करता तो आमकांय हेल्प करता खंयच्याय आमकां डिफिकल्ट आसलो आमी ताका फोन करता तो खंयच्याय इवन रातचो सुद्दां आमकां इलेक्शनाक टायम नासता विदीन दॅट टायम लिमीट तुवें रातभर रावन सुद्दां करचें पडटा तें सदां आसतालें तें थँक्यू अनिल सर थँक्यू सर अंकुर तुवें वदळूच सांगलें की कशें तुज्या प्रवासान मदीं तुका बिफाम सोडचें पडलें ड्रॉप आवट जालो आनी मागीर यू बाउन्स्ड बॅक तुजी जिद्द आशिल्ली म्हणल्यार जाता आनी गोल्ड मॅडलिस्ट जाल्लो आनी मागीर आतां मेरेन तुजो प्रवास आनी ह्या प्रवासांत आत्मविश्वास म्हणटा तो खुबदां शेणलाय आसतलो आनी आज खूब अशे तरणाटे आसात मातशें कितें जालें जाल्यार बेजारतात हांव खास करून कॉलेजीन शिकयता म्हणटा म्हाका खबर आसा मातशें कितें जाल्यार डिसपॉयंट जातात बेजारतात अशा हांगाय बी ह्या माटवांत खुबशे तरणाटे आसात आय एम शुअर ही मुलाखत फाल्यां खूब जाणां आयकतले यूट्यूब फेसबुका वरवीं ह्या पिळगेक तूं कितें सांगपाक सोदता म्हणल्यार कशा तरेन ती जिद्द दवरची आनी कशें ह्या सगळ्या आडमेळ्यांक तोंड दिवचें सो कशें आसा जेन्ना म्हणजे सगळ्यांत व्हडलो प्रॉब्लम म्हाजो जालो की अबावट माय आयसायट लुजींग माय आयसायट जे म्हाका पयलीं दिसतालें आनी मागीर ती हळू करून गेली रायट सो जेन्ना तुजे कडेन पयलीं कितें तरी आसता एन्ड देन यू लूज इट इज मच हार्डर आनी असो टायम आसलो की कॉलेजींतल्यान हांव ड्रॉप आवट जालो आनी शिकपाक हांव सदांच ल्हान आसतनाच्यान बरो आसलो आनी अशी केस म्हाजेर येवप की आय हॅड टू ड्रॉप आवट वॉज एन एब्सोल्यूट डिजास्टर आनी असो टायम एक आसलो की एक 6 म्हयने ते 1 वर्स की एवरी रातचो हांव रडटालो हांव हेजे पयलीं स्टेजीर सांगलां आनी आय एम नॉट अशेम्ड की हांव रडटालो हें कित्याक जालें म्हाजे बरोबर हांवें कितें कोणाचें म्हणजे हांवें कितें चूक केली और कोणाचें कितें केल्लें की हें म्हाजे बरोबर जालें आनी म्हाका खूब टायम लागलो टू एक्सेप्ट की बाबा हातूंतल्यान आतां भायर येवपाचें कशें कितें आसता प्रॉब्लम्स ह्यो सगळ्यांक येतल्यो बारीक मोट्यो बट इन एनी फॉर्म एनी शेप केन्नाय येवपाक शकता अशें न्ही की तुमी आज बरे आसा फाल्यांय बरें आसतलें रायट केन्नाय कोणाचेरय असो प्रसंग येवपाक शकता सो हांव कितें सांगता की देर आर 3 स्टेप्स यू नीड टू फॉलो आनी आय रिसंटली लास्ट इयर इन जून हांवें एक टेडॅक्स टॉक केल्लो टायटल्ड फ्रॉम डार्कनेस टू लायट इट्स ऑन यूट्यूब तुमी पळोवपाक शकता तातूंत हांवें एक म्हजो ओन फ्रेमवर्क सो तयार केला 3 स्टेप फ्रेमवर्क की तातूंत कसलीय चॅलेंज जर आयली तुमचेर जाल्यार तुमच्यान तातूंतल्यान भायर येवपाक जाता इंग्लिशीन आसा तुमी कोंकणीन करपाक शकता ट्रान्सलेट बट इट्स कॉल्ड आस्क ASK A इज फॉर एक्सेप्ट पयली सुरवात खंय जाता ऑफ रिकवरी इज फ्रॉम एक्सेप्टन्स तुमी तें एक्सेप्ट करचें पडटलें कितेंय सिच्युएशन येवं दी एग्जाम्पल की यू हॅव फेल्ड इन एन एग्जाम सपोज तुमी एक्सेप्ट करचें पडटलें की आय हॅव फेल्ड कित्याक जालें कशें जालें तें मागीर आमी करपाक शकता ताजेर रिसर्च बट फर्स्ट थिंग इज यू हॅव टू एक्सेप्ट सो इन माय केस आय हॅड टू एक्सेप्ट की आय एम नाव टोटली ब्लायंड आनी ह्या कंडिशनाचेर कांय ट्रिटमेंट ना इन द वर्ल्ड सो आय हॅड टू एक्सेप्ट दॅट मे बी रिसर्च चालू आसा केन्नाय येतलो आय डोंट नो बट फर्स्ट थिंग हांवें एक्सेप्ट करपाची की बाबा ओके नाव आय एम ब्लायंड आतां कितें करपाचें फुडें फायन थंयच्यान सेकेंड स्टेप येता दॅट इज एस मिन्स टू सीक म्हणजे सोदपाचें की कितें करपाक येता सो इन माय केस हांवें सोदपाक सुरवात केलें की ब्लायंड लोक जगान जायते आसा तूं करता कितें बेजिकली जेन्ना हांव रिसर्च करपाक स्टार्ट केली म्हाका अशें समजून आयलें की देर आर ब्लायंड लॉयर्स देर आर ब्लायंड टिचर्स देर आर ब्लायंड engineers there are blind lot of things आनी रिसर्च करतकीर म्हाका अशें समजलें की बाबा हें करपाक जाता दिस इज पॉसिबल सो एक्सेप्ट करतकीर सेकेंड स्टेप इज टू सीक टू फायंड कशें करपाचें तुमी विचारपाक शकता तुमच्या टिचर्सांक फ्रेंड्सांक आतां तरी इंटरनेट आसा तुमकां आनी कोणाक विचारपाची गरज ना यू कॅन फायंड अ लॉट ऑफ थिंग्स ऑन दी इंटरनेट आनी थर्ड स्टेप एकदां सोदपाक तुमी लागले की थर्ड स्टेप इज टू किंडल एक तो उजो भितर तयार जावपाक जाय तुमचे मदीं की आपलो पर्पज कितें इन लायफ आपूण ह्या संवसारांत कित्याक आयला जल्माक हांव जोकिंगली आतां येता तेन्ना यू नो म्हाज्या फ्रेंडा बरोबर उलयतालो आनी दीस इज फॉर अ लॉट ऑफ पीपल एज वेल तुमी स्टीव जॉब्साचो एक स्पीच आयकया 4 मिनटाचो तातूंत वॉट ही टॉक्स अबावट यू नो की सम डे यू वील डाय this is a fact of life right
मॅक्सिमम लोक न्ही हे विसरून वता मॅक्सिमम लोक हे विसरता की एक दीस तुमी मरतले रायट एंड दॅट इज ऑल्सो करेक्ट हे विसरपाकूच जाय नाल्यार तुमी जगपाक शकचे ना बट हांव तुमकां कित्याक सांगता की मरचे पयलीं न्ही तुमी ह्या जिवनांत कितें करपाक सोदता तें पयलीं डिसायड करपाक जाय स्टीवन कवीचो एक बूक आसा स्टीवन कवी 7 हॅबिट्स ऑफ हायली इफेक्टीव पीपल म्हणून तातूंत तो कितें सांगता की तुमी बॅकवर्ड चिंता अशी चिंता की तुमकां खंय पावपाक जाय आनी थंयच्यान फाटल्यान वचा की हें हांगा मेरेन आपूण कसो पावतलो सो ऑलवेज रिमेंबर एक दीस हें सगळें सोंपपाचें आसा तेजे पयलीं तुमकां कितें करपाक जाय तें तुमी डिसायड करपाक जाय तुमचो पर्पज कितें ह्या संवसारांत तुमी कोणा खातीर काम करतले कितें करतले तुमकां एडवायस जायते लोक दितले जायते लोक अशें एडवायस दितले जेणे केन्ना कांय केलेंय ना लायफान जायते लोक अशें एडवायस दितले अरे तूं आनी हें कितें करता हें नाका रे आमकां आं म्हाकाय सांगलें हें BSc बी नाका रे जावचें ना रे आमचे कडेन अशें एडवायस दिवपी लोक आसता बट तुमी डिसायड करपाय की वॉट इज युअर पर्पज तुमकां कितें जाय करपाक तुमकां बेस्ट टिचर जावपाक जाय बेस्ट डॉक्टर जावपाक जाय बेस्ट इंजिनियर जावपाक जाय सायंटिस्ट जावपाक जाय ऑन्टरप्रिनर जावपाक जाय वॉट एवर इट इज यू डिसायड कित्याक जायते लोक कितें करता स्वताची लायफ जगना ते लोकांची लायफ जगता दीस इज अ फॅक्ट सो किंडल दॅट पर्पज की आपल्याक कितें जाय सो एक्सेप्ट सीक किंडल हांव म्हणटा आस्क एंड यू शाल रिसीव बायबलान एक कोट आसा आस्क एंड यू शाल रिसीव तुमी मागा तेन्नाच मेळटलें मागले शिवाय कांय मेळना ह्या संवसारान सामकें सो दॅट इज हाव यू कॅन ब्रेक एनी बॅरियर्स आनी अचीव सक्सेस तुम्ही म्हणले की फुडें खंय तरी पावतलो आनी मागीर फाटल्यान वचून स्टार्ट करपाचें की खंयच्यान चिंतात बॅकवर्ड थिंकींग रिवर्स इंजिनियरींग म्हणटा ताका रिवर्स इंजिनियरींग हांव म्हणटा गुरू सराक गुरू बाबाक की तुमी अशेंच रिवर्स इंजिनियरींग करून चिंतले जाल्यार तुमी तुमचें प्रेरणास्थान किंवा एक असो इन्सिडंट जाणें तुका प्रेरणा दिवन आयज मेरेन हांगा पावयला आनी फुडें वाटचाल खूब व्हडली आसा अशें रिवर्स इंजिनियरींग केलें जाल्यार तुमी कितें चिंतता म्हजो एक हांव बिचोलींक खूब वर्सां काम केलें एज मामलेदार म्हणून एकूच इन्सिडंट सांगता खुबशे इन्सिडंट्स अशी दनपारची वेळ आशिल्ली 1:30 सुमार आमी जेवणाचो टायम तो आनी तो बुधवार हांगा बाजार आसता आनी ती एक आवय ल्हान चल्याक हांडीर मारून घेवन आयली म्हज्या चेंबरान आयली आनी ताज्या हातांनी ग्रीन पेपर आशिल्लो ग्रीन पेपर म्हाका कळ्ळें तें एफिडेवीट एग्जिक्यूट करता पळय आमी मागीर म्हणलें भितर यो हांवें इमिजिएटली तें एग्जिक्यूट केलें आनी जालें म्हणलें काम तुजें जालें आतां वचा कित्याक आनी जेवणाचो टायम न्ही म्हण देन आय वेंट वॉशरूम आनी मागीर हांव जेवपाचो आशिल्लो हांव भितर आयलो वॉशरुमान गेलो आनी परत म्हज्या चेंबरान आयलो जाल्यार ती थंयच उबी आशिल्ली बाय हांवें म्हणलें जालें न्ही काम तुजें रावं नाका आतां स्टाफ कोण सगळे आसतले जेवपाक बसले म्हण आनी 1 वरबान काम सुरू जातलें म्हण तशीच उबी रावली ती आनी आय सॉ हर म्हणजे दोळ्यांनी दुकां कशी दिसली म्हाका मागीर हांवें म्हणलें आई कितें नाका विचारलें म्हाका तिणें म्हाका कितें तेन्ना म्हजो दीस इज माय वेरी सेन्सिटीव तो मोमेंट आशिल्लो तिणें म्हणलें आपल्या कडेन फक्त 150 रुपया आशिल्ले आनी हें सगळें काम करपाक म्हळ्यार टायपींग कर हें हाड स्टॅम्प पेपर हाड हें हाड 180 रुपया जालें म्हणपाक लागलें आनी आज बाजार ल्हान भुरग्याक आपूण बाजारान कितें घेवन वचपाक सोदताली आनी काम करून वचपाक सोदताली फॉर दॅट मोमेंट न्ही म्हजें आंग शिरशिरपाक लागलें म्हाका दिसलें की आमी ऑफिसर जावन कसलोच फायदो ना जर ह्या लोकांक आमी पावूंक शकना अंडर प्रिविलेज लोकांक आमी पावूंक शकना न्ही वी शूड नॉट सीट ऑन द चेअर दॅट्स वॉट आय फील सो इमिजिएटली हांवें बॉल्सान कितें आशिल्लें न्ही तें गिवन आय वील नॉट शेअर विथ यू ऑल आनी त्या दिसा हांव सांजचो कलेक्टरा कडेन गेलो पणजे हांगच्यान गेलो आनी मॅडम निला मोहन आशिल्ली मॅडम म्हणल्यार असो असो इन्सिडंट जालो आनी शी वॉज ऑल्सो वेरी सेन्सिटीव म्हाका म्हणपाक लागली कितें करपाक जाय तुका मॅडम म्हणलें दीस इज अ थींग वी शूड गीव म्हणजे फ्री सर्वीस दिवपाक जाय ह्या लोकांक म्हणून सांगलें गो हेड म्हणपाक लागली म्हाका देन हांव रातचो घरा कडेन गेलो आनी 12
ड्राफ्ट मारले, ऑलमोस्ट 12 का 13 ड्राफ्ट मारले. एफिडेविटाक तुका खबर आसा पयशे लागता. डिक्लेरेशन सॉर्ट ऑफ डिक्लेरेशन केलें आनी नेक्स्ट डे हांवें परत कलेक्टरा कडेन मॅडम म्हणल्यार दीस आर द थिंग्स. मागीर म्हणपाक कशें या हांवें म्हणलें मॅडम वी कॅन प्रिंट आवट इन आमी गव्हर्मेंट प्रिंटींग प्रेसान प्रिंट आवट करया, आमी ऑफिसान दवरया आनी हें तांकां दिवया आनी वी कॅन गिव देम फ्री सर्वीस. गो हेड म्हणपाक लागलो. आनी मागीर कितें जालें, प्रिंट करून हाडलें सगळें आनी मागीर म्हाका म्हणपाक लागलो तूं स्टार्ट कर. आतांचे मुख्यमंत्री तेन्ना म्हाका दिसता स्पिकर आशिल्ले, सो हांगा सांखळी हरवळ्या, आनी तेन्ना मुख्यमंत्री म्हाका दिसता पार्सेकर सर आशिल्ले. सो हांवें तांकां सांगलें अशें अशें करूंक सोदतां हांव. पयलीं कळुना कितें करपाक सोदता तें. सो अशें करपाक सोदलें. देन मागीर हांवें विचार केलो की ही गरज कोणाक आसा. ही गरज पयशेकार लोकांक ना, ही ते असले लोक म्हजे कडेन आयिल्ले त्या लोकांक आसा. सो हांवें ऑर्गनायज कॅम्प इन हरवळें. थंय अंडर प्रिविलेज लोक खूब आशिल्ले आनी थंय हांवें तो प्रोसेस 10 आमी सुरू केल्लो. सांजे 5:30 म्हणल्यार जालो. ऑलमोस्ट 250 का 300 लोकांक आमी दिवपाक शकले आनी रेजिडेंस सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट दिलें. आनी तेन्ना ते खरेंच म्हाका अजुनूय दुखता तें. जाणटे लोक न्ही पांय पडपाक लागले. हांवें म्हणलें हांव देव न्ही, हांव म्हणलें गव्हर्मेंट ऑफिसर, म्हाका पगार मेळटा आनी हांवें हें काम करपाक जाय म्हणून सांगलें. सो त्या खातीर म्हणलें हांव करता. सो दॅट हॅड चेंज मी. आनी सदांच हांव कितें म्हणटा, म्हजो समज आय डोंट नो पीपल मायट टेक अदरवायज, की जेन्ना तूं ते खुर्चेर बसता तुका पावर मस्तकाक मारपाक जायना. यू शूड बी सामको तूं जमणीक आसपाक जाय आनी ऑलवेज एम्पथायज, डोंट सिंपथायज. ऑलवेज एम्पथायज. तूं एम्पथायज करता कळटा. हांव थंय आशिल्लो. हांवें अजुनूय तुमकां सांगता, म्हज्या हांव जेन्ना जॉबाक नाशिल्लो तेन्ना हांव पणजे रावता. पणजेंतल्यान म्हाका एफिडेवीट जाय आशिल्लें आनी तेन्ना म्हाका खबर नासलें एग्जिक्यूट कशें करपाचें तें एग्जिक्यूट. म्हाका एकटो पणजेचो असो पापालो फ्रेंड आशिल्लो, ताणें म्हाका कलेक्टरान व्हेलें आनी थंय म्हाका एग्जिक्यूट करून दिलें. तें एफिडेवीट अजुनूय दवरलां हांवें, कित्याक याद उरपाक जाय म्हाका कोणें तरी म्हाका हेल्प केल्लो म्हणून. आनी अशेंच म्हाका दिसता प्रत्येक गव्हर्मेंट सर्वनान तशी याद करपाक जाय, जो तेन्ना कोण ताका पावला ताणें लोकांक पावपाक जाय अशें. खऱ्यांनीच म्हाका दिसता गुरू सरान केल्ल्या वावरांतल्यो फक्त थोड्यो गजाली तांणी आयज ह्या जापेंतल्यान सांगल्यात. ओदळूच म्हाका नमनान याद केली. नमन हांगा बसलेले खबर ना की प्रशासकीय वावरा शिवाय गुरू सर भायरूय बी समाजा खातीर खूब वावर करतात आनी तांच्या ह्या उलोवण्यांतल्यान हो जो संवेदनशील भाग आसा जो खूब कमी उण्या लोकां मदीं आयज आमकां पळोवंक मेळटा तो म्हाका दिसता ताचे वयल्यान दिसता. वेळ आमचो सोंपत आयला. खूब गजाली मारूं येता. म्हणजे दर जापेंतल्यान म्हाका दिसता उर्बेचे नवे नवे डोस आमकां हांगा मेळत आसात. पण आमचे कडेन वेळ कमी आसा म्हणटकच हो निमणो प्रस्न तुमकां दोगांयकय की तुमी आज मेरेन तुमचो प्रवास जालो तो सांगलो. नाव फॉवर्ड मुखार कितें प्लॅन्स आसात, कितें ध्येयां, कितें सपनां आसात, वॉट आर द प्लॅन्स? अंकूर तुवें पयलीं सांगचें. प्लॅन्स खूब आसात, बट हांवें तुमकां सांगलें त्या प्रमाणे आय लव टू क्रिएट. सो क्रिएटींग मोर जॉब्स 100%. आनी इम्पॅक्ट म्हणजे म्हाज्या लायफ स्टोरी थ्रू जर म्हाज्यानी कोणाच्याय लायफान एक बारीकसो सुद्दां चेंज हाडपाक जाता जाल्यार आय एम ऑलवेज हॅपी. फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज डेफिनेटली कितें तरी काम आमी फुडें वचून करपाक जाय. इन टर्म्स ऑफ पॉलिसी जावं नी, इन टर्म्स ऑफ एज्युकेशन, इन टर्म्स ऑफ अवेरनस जावं नी, इन टर्म्स ऑफ तांची एम्प्लॉयबिलिटी जावं नी, हाजे खातीर खूब काम करपाचें आसा फुडें वचून. आनी लिमिटेड टायमान, कित्याक आमकां सगळ्यांक एक लिमिटेड टायम मेळटा ऑन दीस प्लॅनेट, रायट? त्या टायमान जितलो मॅक्सिमम इम्पॅक्ट जाता, जितलो मॅक्सिमम हेल्प जाता म्हाजे कडच्यान, तितले लोकांक करपाची इज माय ओन्ली होप एंड माय ओन्ली प्रेयर की इन लिमिटेड टायम मॅक्सिमम इम्पॅक्ट आनी मॅक्सिमम आउटपूट हो कसो येवपाचो हाजेर कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय. आनी
देवाच्या कृपेन आनी तुमच्या सगळ्याच्या आशिर्वादान म्हाका अशें दिसता की आमी थंय पावतले व्हेरी सून डेफिनेटली. मॅक्सिमम लोकां पर्यंत आनी मॅक्सिमम लोकांक हेल्प करपा पावतले आणि अशें म्हाका ताळयो दिसता. तुमकां आयकूं येता Thank you, आसतल्यो thank you, म्हाका thank दिसता you हे so लोकां कडल्यान Thank you so मेळिल्ले तुमकां हय आणि अशी आस्त बाळगुया तुमी पळयली सगळीं सपनां आमी सगळीं पुराय करपाक वावरूं. सर तुमचे कितें प्लॅन्स आसात? म्हजे प्लॅन्स म्हणल्यार एडमिनिस्ट्रेशनाचे प्लॅन्स बिकॉज अंकुर बाब एंटरप्रिनियर ही हॅज हीज ओन प्लॅन्स. म्हजे प्लॅन्स फक्त आमचो गव्हर्मेंट कितें करता आनी बरे भशेन तुमकां खूब जाणांक खबर नासतलें की एवरी मंथ आमचे चीफ मिनिस्टर आमचे मिटिंग्स घेता आनी चीफ मिनिस्टर व्हेरी सेन्सिटीव आसा आनी प्रत्येक गजाली तो अंडर प्रिविलेजांक कशें फॅसिलिटीज मेळपाक जाय तांचें लायफ कशें इजी जावपाक जाय एडमिनिस्ट्रेशनान हें आमकां सदांच आमच्या ऑफिसरांक सांगता आनी खुबश्यो अश्यो स्किम्स आसात मागीर कशें सर्वीस बरी दिवपाक जाय हें आमकां सांगता तो. आनी एवरी मिटींग मंथली मिटिंगान आमकां प्रत्येक ऑफिसराक सांगता की एडमिनिस्ट्रेशन बरें चलयात. आनी हांव म्हणटा हांगा खुबशे अशे भुरगे यंग जनरेशन भुरगे आसतले तांकांय जॉब मेळटलो. तांकांय सांगता जेन्ना एडमिनिस्ट्रेशनान पावतात तुमचें मेन ध्येय आसा तें सर्वीस दियात आनी यू शूड बी अ प्रोफेशनल. आतां आमी कितें करता गव्हर्मेंटान घुसले भितर प्रोफेशनलिजम आमचें विसरतात. वी शूड बी ऑलवेज प्रोफेशनल्स आनी आमची सर्विसीस आसा ती कशी बरी आमी दिवपाक शकता हें ताजेर आमी रिसर्च करचो पडटलो आनी हें दिवचें पडटलें आनी आमचें गव्हर्मेंट कशें बरें चलता एडमिनिस्ट्रेशन बरें कशें चलता हें ताजेर आमी चड ध्यान दिवचें पडटलें. देव बरें करूं सर. आणि तुमचे सारके प्रशासकीय मनीस जो मेरेन आसा तो मेरेन म्हाका दिसना आमकां भंय आसा आनी तुमची उर्बा घेवन हाच्या मुखार जे प्रशासनान येतले ते अशेच तरेन वागतले आनी गोंय आनी भारत देश मुखार वतले अशी आस्त बाळगिता. मुलाखत सोंपच्या पयलीं ही मुलाखत सुरू आसतना म्हाकाय 4 वळी सुचल्यो आनी त्यो खास तुमच्या दोगांय खातीर म्हणटा आनी मागीर सोंपयता. तूं ओदळ अंकुरान म्हणलें आपली विस्त गेली म्हणून त्या उतराचेरूच सुचली. विस्त गेली म्हणून नदर गेली ना, विस्त गेली म्हणून नदर गेली ना, उजवाड गेलो तरी काळोख जालो ना. विस्त गेली म्हणून नदर गेली ना, उजवाड गेलो तरी काळोख जालो ना. अंकूर फुलयलो सपनांचो गुरू वरवीं वाट दाखयली. अंकूर फुलयलो सपनाचो गुरू वरवीं वाट दाखयली. मोडां आयलीं पूण ध्यास सोंपलो ना. मोडां आयलीं पूण ध्यास सोंपलो ना. तुमच्या दोगांय खातीर आमचो ध्यास केन्नाच सोंपचो न्हय. 26व्या गोवा युवा महोत्सवात तुमी हांगा जमिल्ल्या सगळ्या तरणाट्यांक एक नवी उर्बा दिली म्हण तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां देव बरें करूं अंकुर बाब आनी गुरू सर. एकच मिनटा भितर हांव अनिल सरा लागीं मागता की तांणी गुरू सराक आनी अंकुर बाबाक मानचिन्ह भेटोवपाक माचयेर येवचें. त्या पयलीं हांव सगळे हांगा आशिल्ले बशिल्ल्या लोकांक सगळ्यांक हांव नमन करता. राज्यभाषा संचालनालयाचे उपसंचालक यादस्तीक भेटयतात अंकुर काणकोणकार हांकां नेटान जोरान ताळयो जावनी. तशेंच गुरुदास देसाय हांकां ह्या वेळार यादस्तीक भेटयतात. अनिल बाब सामंत. देव बरें करूं अनिल सर. देव बरें करूं अंकुर बाब आनी गुरू सर. हांगाच ही मुलाखत सोंपता अशें हांव जाहीर करता आनी फुडली कार्यावळ कोणा कडेन सोंपोव रे? रजनीशा कडेन. रजनीशा कडेन सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं.
चेक या कांय खिणात आमी पिशेपणा फिश पॉन्ड आनीक पावणी सुरवात करतात. जे माटवाचे भायर आमचे सर्तक आसतले तांकां विनवणी करता की तांणी माटवांत येवन आपली बसका घेवची. कांय खिणात आमी पिशेपणा आनी पावणीक सुरवात करतात. आसात रेडी? तयार? गुड. आवाज कमी, फक्त एकल्याचोच. जे कोण माटवाच्या भायर सर्तक आसात तांणी माटवांत येवन बसका घेवची. फुडले सुवातेर फुडली फिश पॉन्ड पिशेपणा आनीक पावणी जाले तशी मुस्तायकी आसतली. पूण ताचे पयलीं शूटिंग सर्तीचो निकाल हांगा जाहीर जातलो. ढोल ताशाचा आवाज आयच्या दिसा कमी पडला काय तो सर्तकांनी करचो. जे सर्तक आसात तांणी ढोल ताशाचा आवाज थांबोवचो न्हय, परतून एकदां सुरवात करचो. फुडले सुवातेर शूटिंग सर्तीचो निकाल जाहीर करपाक हांव मागता बाबरो देशतेली. 26व्या गोवा युवा महोत्सवाक तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमच्या कडेन शूटिंग सर्तीचो आतां निकाल आमी जाहीर करतले. तेच्या पयलीं हांव आमचे जजीस जे म्हाका 3 जजीस लाभलेले तेंची हांव नांवां घेता. पयलीं म्हळ्यार भोमानेस्त मोहित काकोडकार जे एक गोंयचे नामनेचे सिनेमॅटोग्राफर आहा. तेंच्या कडेन हांव मागता की तेंच्यांनी माचयेर येवचें. तशेंच भोमानेस्त शर्मत पै रायतुरकार जे एक गोंय मदर इंजवण संस्थेचे सदस्य आसा. तशेंच राजकीय मळारूय तेंचो खूब वावर आसा आनी ते स्वता एक सिनेमॅटोग्राफर आहा. हांव तेंच्या कडेन मागता की शर्मत बेन वयर येवचें. तशेंच तिसरे जज आमचे जे आमकां लाभिल्ले ते प्रसाद नायक गोंयचे फामाद फिल्म मेकर. तशेंच तेंचो स्वताचो बिझनस आसा आनी ते एक लायन प्रोड्युसर म्हणूनय काम करता. हांव मागता की तिनूय जजीस आमचे माचयेर येवचे. तशेंच हांव मागता माटवान हजर आशिल्ले भोमानेस्त राघोबा पेडणेकर सर तेंच्यांनी वयर येवन आमच्या जजीसांक मोगाची भेट दिवची. राघोबा पेडणेकर सर हे गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट ह्या कॉलेजीन लायब्ररियन म्हणून काम करतात. तशेंच ते एक पत्रकारूय म्हणून काम करता. हांव मागता सरान पयलीं भोमानेस्त मोहित काकोडकार सव्वीसाव्या गोंय युवा महोत्सवान जाल्ल्या शूटिंग ह्या सर्तीचो निकाल जाहीर करता. ह्या सर्तींतले 5वें इनाम 5व्याच्यान सुरू करप मरे 5वें इनाम फावो जाला अंत्रुज घुडयो बांदोडे. 4थें इनाम श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमिक विद्यालय केपें. ह्या सर्तीचें 3रें इनाम फावो जाला युवा पणजी पणजी. पयलीं 2 इनामां
शूटिंग सर्तीचे दुसरे इनाम कोणी गॅस बी करता अशें न्ही गॅस केल्यार जाता तशें कांय ना दुसरें इनाम फावो जाला विठ्ठल मंच सांगाती साखळी आवाज खूब म्हळ्यार कमी आहा भुरगे आनी 26व्या गोंय युवा महोत्सवाच्या शूटिंग सर्तीचे पयलें इनाम फावो जाला न्ही पयले खेपे कोणे तरी कॉन्फिडंटली आवाज म्हणलो पयलें इनाम फावो जाला कलासक्त कुडचडे सावड्डे देव बरें करूं देव बरें करूं चेक चेक मागता बाब ऋषिकेश कदम आणि बाय तन्वी आणि माचेर येवचे ऋषिकेश कदम आणि तन्वी मागता बाब एन सुहास तांणी मानान माचेर येवचे आनी आमचे बाब ऋषी आनी तन्वीक हांकां मोगाची भेट ह्या दिसतीक भेटोवची सुंदर अशी मुलाखत ह्या माचयेर तुमचे मुखार दवरली जायते प्रस्न तांणी मांडले उपरासले तांचे खातीर परतून एक फावट ताळयो जावच्यो अशें मागता आनीक मागता बाब एन सुहास हांचे कडेन की तांणी बाब बाय तन्वी आनीक बाब ऋषिकेश हांकां ह्या दिसतीक भेटोवचें सर देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं कोणाची बायकाची चावी आमकां मेळिल्ली आसा आमच्या स्टेजी कडेन बाब शिरीस आसा ताजे कडेन चावी मेळिल्ली आसा कोणाची ती पटोवन तुमी व्हरूंक शकतात सव्वीसावो गोवा युवा महोत्सव हो आयोजीत करपाक आमकां साबार जाणांनी आदार केल्लो आसा तांची वळेरी हांव एकदां वाचतां तांकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेर अर्थीक आदार आमकां राजभाशा संचालनालय गोंय सरकार हांणी दिल्लो अर्थीक सहाय वेदांता रीण सर्तीक पुरस्कर्ते म्हणून आसात पर्यटन खातें गोंय सरकार आमचे पार्टनर जावन आसात उदका खातीर पालो भुमी ट्रेडींग कंपनी वैजकी पालो शिक्षा विजन दिवचल निकाल पालो eventgoa.com LED पालो LED विजन इंटरनेट पालो DNA गोवा रिफ्रेशमेंट पार्टनर डिजर्ट एंड मोर DJ पालो अनिक सर्विलन्स पालो D-Link नितळसाण पालो कॅम हायजीन कंपनी फोटोग्राफी पालो गोवा कला महाविद्यालय
संपर्क पालो साळगावकर स्टुडिओज, आवाजा पालो क्युबिक्स, प्रोटोन, जेवण खाण, आमोणकर कॅटरर्स, नोडा कॅटरर्स, आमोणकर क्लासिक कॅटरर्स, प्रसिद्धी पालो दिवचल पत्रकार संघ, निर्मणी पालो थीम प्रॉप्स, व्हिडिओग्राफी पालो पलाश अग्नी स्टुडिओज, जनरेटर प्रकाश जनरेटर, झाडा रोपे दिल्यात प्लांट हब्स, निर्मणी पालो इव्हेंट बास्केट, तांत्रिक पालो रिवाइब. रंगीत खोमी सर्त पुरस्कर्ते ध्यासकोकणी.com, प्रसमाची सर्त पुरस्कर्ते अरुण सिंगबाळ घराबो. या सगळ्यांक आम्ही देव बरें करूं म्हणटात. कांय खिणात आमी पिशेपणां फिश पॉंड आनी पावणी जावपाची आसा. माटवाचे भायर जे सर्तक आसात तांणी मुद्दाम माटवात येवन बसचें, माटवात येवन आपली बसका घेवची. पिशेपणां कांय खिणातच आमी हांगा घेतात. मागता कलानंद बांबोळकार आनी समरेश हांणी म्हाजे कडेन येवचें. मागता ब्रिजेश देसाय तांणी म्हाजे कडेन येवचें. सव्वीसाव्या गोवा युवा महोत्सवाक पिशेपणां तयार आसात. काही खिणा भितर पिशेपणां सुरू करता. त्याच बरोबर फास्की सर्त जाली आनी समोर तुमकां दिसता सगळ्यो फास्क्यो, तेची पावणी जातली. मागता सर्तका लागीं आनी जे कोण भायर माटवा भायर आसा तेंच्यांनी माटवान येवचें. कोणाक जर उमेद आसा फास्की घेवपाची जाल्यार पावणेक ती घेवं शकतात. पिशेपणां पयलें पिशेपण म्हज्या सायडीक आसा ते समरेशाचेरूच. डियर समरेश, तूं सामको युनीक. लोकांक 2 लिंबू आसता, तूं अड्ड्यार 3 घेवन भोंवता. तें पळोवन बरें दिसलें. मीट मी एट बॅक सायड. 3 लिंबू आसा, 2 बॉल्सान दवरल्या, टोटल 5 आसा. फ्रॉम दुसरें पिशेपण, फ्रॉम तेली टू मोगाचे राणी. फ्रॉम तेली टू मोगाचे राणी. तूच म्हजे राणी, मोगाचे शाणी, माटवाच्या फाटल्यान मेळून गावया मोगाची गाणी. तेली राणी माटवा फाटल्यान. काल राती झेड स्क्वेअर हॉटेलांत वाघ येयल्लो. शिरीशाले गोरेबा आयकून पळोवन गेलो. सारकें मरे शिरीश? फुडलें पिशेपण टू तन्वी. तन्वी आसा? टू तन्वी. गोरें दिसलें म्हाका आज. पावडर सोहना कडल्यान घेतला कितें? परत बाय राणी, टू राणी. रिसेप्शनार बसून कितल्यो घालता घाणी. प्राची परफ्यूम पिवन. फुडल्या वर्साच खास सर्त
मिथून गुरव हांकां वखल कशी मेळूं शकता हाजेर PPT सर्त. डियर गुरु, तुजी पिकली सॉरी तुझे पिकले केस आता तरी लग्न जा फ्रॉम इव्हेंट कॅसेट. हे पिशेपण हे भुरगे माटवान ना, मागीर वचतलो हांव. गुड मॉर्निंग शान्या. लव यू बच्चा फ्रॉम फ्लॉप शिरोडकार. तू शलाका ना मागीर वच. फुडले पिशेपण वैभव कलंगुटकर आसा. ओके, वैभव कलंगुटकर सर, प्लीज हॅव युअर फूड एट टाइम and don't get angry. You look good when you smile. Okay, फुडले पिशेपण वल्लभ रे. वल्लभ. हॅलो. टू वल्लभ बर्वे. गाडी सवका चलय. रेस मारून गाडयेची डिक्की धाडून दवरल्या मरे. फ्रॉम शिरोडकार. परत तू वल्लभ बर्वे. फुडलो युवा महोत्सव येता म्हळ्यार पेडे दिवया मरे. फ्रॉम दी पेडे असोसिएशन. ओके, आमचो पिशेपणा किंग खंय आसतो? रोहन वास्कर. टू रोहन वास्कर. काल तू रोवा काडटाना कॅमेरान रेकॉर्ड जाला. तू नंदन आसार नंदन. बाबा काल तुका पुरस्कार मेळ्ळो, आज रातचे बसयतलो मरे. फ्रॉम सुरेल. वेदिका. टू वेदिका. कितले तांबडे घाले म्हण तूं टोमाट जावचे ना. टोमाट वन अँड ओनली फ्रॉम बांदोडा नागेशी. सांगता कोण? तू काजल. काजल आसा. तुका विजन हॉस्पिटलांतल्यान ब्रदर म्हूण ऑफर आयल्या कालचे तुजो बेस वयल्यान. परबी तुका. ओके, टू मनमेश आणि वेदिका. परत लग्नाक जेवण बेस्ट आशिल्लें. बारशाकूय तेच जेवण आसूं न्ही. तू स्वप्नील तारी. फुलांचो शर्ट घालो म्हणून तू इप्पी जायना. लास्टाक तू शाबरांतलो मामात. कोण? अर्जुन कोण? अर्जुन कोण हांगा? अर्जुन. अर्जुन मातसो बारीक जा. चड खाय नाका. तू दत्तू. काल तू अंत्रूज घडयो डान्स चालू आसतनाचो व्हिडिओ काडटालो रे. हा ओ शलाका. कारवार या मुगो. परतून लगीन जावया. तू वल्लभ बर्वे. त्या प्राची बरोबर भोवन आनी युवा महोत्सव करून काय जावपाना. जोडीक लाग बोट्टू. तू रोहन वस्कर. बायले भोयान माटवान कालच्यान ओग्गी बसलो समोर. रिया कोण? रिया. राऊत देसाई. रिया, हांव तुजो पाकलो. तू म्हजें पाकलें. मोग आसूं. फ्रॉम पाकलो. तू वैभव कलंगुटकर. शर्टाचेर टी शर्ट घातले म्हणून तू मोठो दिसचो ना.
स्पॉन्ज घालचोच पडटलो. फ्रॉम वॉकी टॉकी बेब. तू सोहन, तू खडप ते खडपूत, कितलोय मम्मी पावडर लाय. दत्तू कालच्यान बिर्याणी खाता खंय. दत्तू वांगडा कालच्यान एक चेडू भोंवता. कोणाल ते बेगीन व्हरचें. तू नंदन, ओनू तरी लग्न जा मरे. कोणचो नंदन. युवा महोत्सव मुखार सदांच वचूं. एकनाथ नायक आनी कटमगाळ दादाचे नांव रचूं. मिस यू एकू. आणि एक बुटो फुल्लो. पलाश अग्नी एक नाटककार. नमस्कार. पिशेपणा परत सुरवात केल्या म्हण तुका परबी. पिशेपणाचो किंग म्हण तुका जीवन गौरव पुरस्कार रोखडोच दिलो गेलो वयतलो. जशें सोश्याच्या आणि कासवाच्या सर्तीत जिखता कासव, तशेंच दिवचले वनश्री बरें म्हणटा गोंयचो उत्सव तुमचोच चवथो. टू डियर प्राची. प्राची घरे प्राची. ओके. टू डियर प्राची, तुका फाटली 50 वर्सां पळयता, तरी तुका अजून पळोवन म्हाका पाका फुकूं जाता. लव यू प्राची. आय लव यू शाण्या. ओके. बेस्ट एवर कार्याध्यक्ष कलानंद बांबोळकर. हे पत्र खूप लहान आसा. गौतमी सांग. बरें बरयलां. बेस्ट एवर कार्याध्यक्ष कलानंद बांबोळकर. मान्य करतात. ओके. आय स्टील लव यू. परत यो मरे. वेटिंग खंय. आता कोण रे. फुडल्या फावटी तरी माचेर बशिल्ल्या मानेस्तांक सावळेन बसयात. आदलो वांटेकार. वेदिका बरें मुगो. केन्ना तरी सारकें काम कर गो. ओके. टू अंत्रुज गुडियो. तिसरो युवा महोत्सव टू 26वो युवा महोत्सव. एकूच पंगड अजून गाजयता. अशेंच गाजयत रावात. खरेंच अशेंच गाजयत रावात. फक्त अंत्रुज गुडियोत न्ही, सगळे पंगड. वैभव कलंगुटकार. आणि एक शर्टाचेर टी शर्ट घाले म्हणून तूं मोठो जावचो ना. स्पॉन्ज घालचो पडटलो. फ्रॉम युअर ड्रायव्हर. तू पलाश अग्नी. तू खंयच्या युगांत आसा. फ्रॉम पेडणेकार. टू वेदिका.
आज तू लाल परीची दिसता, तांबडी ST बस कशी. तू मनमेश असा मनमेश इनफिल्ट्रेशन करता करता तुका तुझे बायूल मात बरें मेळ्ळा. तू शलाका. फुडलो युवा महोत्सव येता म्हटल्यार पेडे दिवया मुगो. फ्रॉम वेदिका युवा महोत्सव सोंपलो आयच्यान, दिवया पेट. तरेन आनी अशे तरेन पिशेपणाचे बॉक्स बंद करता. हें बद्द आतां फुडल्या युवा महोत्सवाक ओपन जातलें. देव बरें करूं. आनी फास्क्यांची पावणी रोकडीच सुरू करता. सुरू करूया. सगळे तयार आसात. फास्क्यांची पावणी सुरू करता. ही सुंदर अशी फास्की आसा पळय, पळयात. 1000 रुपया. सुंदर अशी फास्की 7 नंबराची, 1000 रुपया. 1000. 1000. माटवान अजून लोक येतात, येवचे आसात. खूबशे लोक कोण जेवणाक गेल्या, कोण दुसऱ्या माचेर आसात. पावणी सुरू केल्या आमी. जर आत्ता कोण ना जाल्यार मागीर परत घेतय. आतां आसा कोण 1000. सगळ्याक एक सुचोवणी. सर्तकांनी जे शूटिंग सर्तीक पेन ड्रायव्ह जे दिल्ले ते पेन ड्रायव्ह रिसेप्शन कावंटरार वचून कलेक्ट करूंक शकतात. जे सर्तक आसात तांणी शूटिंग सर्तीचे पेन ड्रायव्ह रिसेप्शन कावंटरार वचून कलेक्ट करूंक शकतात. कांय खिणात आमी पावणेक सुरवात करतात. जे सर्तक माटवाच्या भायर आसात तांणी पावणेक कंटिन्यू दवरता. आणि एक सुंदर अशी पासकी आसा म्हज्या हातान. 1000. ही पळयात सुंदर अशी पासकी जी तुम्ही व्हरून तुमच्या घरान, तुमच्या ऑफिसान किंवा तुम्ही खंय काम करता थंय लावू शकतात. 1000. 1000 रुपया. 1000 रुपया. 2000. 2000 रुपया. 2000 रुपया. कोण आसा आणि 2000 रुपया. 2000 रुपया पहिली खेप. सुंदर अशी पासकी आसा ही. 2000 रुपया दुसरी खेप. वाढल्या थंय.
साकारता 2000 रुपया तिसरी कॅप 6 तुझे नाव सांग. अमय. जे कोण पावणी फास्की घेतात त्यांच्यानी रिसेप्शन काउंटराचेर वचून वॉचर करून घेवचे आपले. फुडली फास्की आणि एक सुंदर पेंटिंग. या वर्साची सगळ्योच फास्क्यो खूब बऱ्यो आसा खरेंच. 1000 रुपया. 1000 रुपया. फाटल्यान 19 नंबर आसा. बरो नंबरूय बरो. फाल्यां सोमार. 1000 रुपया. 1000. 1000 रुपया. 1,500. 1,500 जालो. 1,500 रुपया. 1,500 रुपया. एक सुंदर असे पेंटिंग आसा हे. 1,500 रुपया पहिली खेप. 1,500 रुपया दुसरी खेप. साकारता कोण आसा आणि 1,500 रुपया तिसरी खेप 6 मातशे मुखार येवन तुमचे नाव सांगात. मुखार यो मुखार यो. तुझे नाव. ऋषभ. खंयची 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 रे. जे कोण पावणी वाडयतात जे कोण आपली बोली लायतात त्यांच्यानी मातशे उबे राहून हात वयर काढून आपली अमाऊंट सांगचो. कारण एकदाच जर दोन कडे जर अमाऊंट जालो कन्फ्युजन जातले. ही पावणी कोणी तरी 1,500 मागलेली. 1,500 पहिली खेप कोणी मागलेली ती. ताका फर्स्ट प्राइज मेळ्ळा. ह्या फास्केक सर्तीन फर्स्ट प्राइज मेळ्ळा. 1,500 रुपया. कोणी घेतले. हा 1,500 मारलेलो कोणे. 1,500. 1,500 पहिली खेप. 1,500 दुसरी खेप. साकारता 26व्या गोवा युवा महोत्सवाक पहिले इनाम फावो जाल्ली फास्की आसा. खंयची. ₹1,500 रुपया. 1,500 रुपया तिसरी खेप 6 अमित कुडाळकर. अमित. फुडली फास्की सुंदर अशी फास्की आसा. एक देवाचे रूप देवताराचे रूप म्हणपा जाता. 1,000 रुपया. 1,000 रुपया. 1,000 रुपया. 1,000. 1,000 रुपया. 1,000 रुपया.
कोण ना? फुडली पासकी 1000 1000 रुपया. 1000. ही सुंदर अशी पासकी असा 1000 रुपया. 1100 1100 रुपया. 1100 रुपया. 1100 रुपया पहिली खेप. 1100 रुपया. खबर ना? 1100 रुपया दुसरी खेप. साकारता 1100 रुपया तिसरी खेप. 6 अमित मातसो वॉचर काढत फाटल्यान अजून रिसेप्शन काउंटराचेर. फुडली पासकी 1000 1500 2000 2000 जाल्या. 2000 2100 2100 2100. खूप सुंदर ही फासकी असा. खरेच खूप बरे पेंटिंग केला. 2300 2300 2500 2500 2500 पहिली खेप. 3000 3000 3000 रुपया. 3000 रुपया. 3000 रुपया पहिली खेप. 3000 रुपया पहिली खेप. खूप जणांक ही फासकी आवडल्या. 3000 रुपया दुसरी खेप. 3300 3300 3500 3500 रुपया पहिली खेप. 3500 रुपया दुसरी खेप. 3500 रुपया दुसरी खेप. साकारता 3500 रुपया तिसरी खेप. 6 मुखार यो मातसो. फुडली पावणी रेनेर. सुरुवात 1500 रुपया. इनाम फावल जाल्ली पावणी 1500 रुपया. 1500 रुपया पहिले खेप. 1500 रुपया. ओ पावणी मार 1500 रुपया. 1500 रुपया पहिली खेप. 1500 रुपया. कोण ना? सुंदर असे चित्र असा. 1500 रुपया. दुसरे इनाम सर्तीक फावो जाल्ले दुसरे इनाम 1500 रुपया. 1500 रुपया दुसरी खेप. कोण ना? 2000 रुपया. 1500 रुपया दुसरी खेप. 1500 रुपया तिसरी खेप. 6 फुडली पासकी हे एक सुंदर असे आर्ट असा. 1000 1000
1000 1000 रुपया जागराचे चित्र केलां 1200 1300 1300 1400 1400 कोण आसा 1400 पहिली खेप 1400 रुपया पहिली खेप 1400 रुपया दुसरी खेप जागराचे चित्र साकारता 1000 1500 1500 रुपया 1500 रुपया 1500 रुपया पहिली खेप 1500 रुपया दुसरी खेप 1500 रुपया तिसरी खेप 6 मुखार यो गुरुदास नाईक गुरुदास एसो नाईक येसू फुडली पावणी सुंदर असे चित्र 1000 रुपया 1000 रुपया कोण आसा खंय रे कितले 1500 1500 रुपया 1500 रुपया पहिले खेप वाडयता रे 1500 रुपया घे पावणी घे 1500 रुपया 1500 रुपया पहिली खेप 1600 रुपया 2000 रुपया 2000 रुपया पहिली खेप कोण आसा 2000 रुपया कोण कितले रे 2000 रुपया 2000 रुपया पहिली खेप 2000 रुपया दुसरी खेप 2000 रुपया दुसरी खेप 2050 रुपया 2100 रुपया 2100 रुपया 2100 रुपया पहिले खेप 2100 रुपया पहिले खेप 2100 रुपया दुसरी खेप कोण आसा 2100 रुपया 2100 रुपया तिसरी खेप पावतो 6 या मुखार यो जे कोण फासकी घेता त्यांच्यानी रोखडेच फाटल्यान रिसेप्शन काउंटराचेर वचून रिपोर्ट करचे थंय वॉचर करचो पूण फुडली फासकी फासकी घेवन फुडली फासकी मुखार यो पयली हे एक सुंदर पेंटिंग आसा खूप कितें सांगून येता हे पेंटिंग 1000 रुपया 1000 1000 रुपया 1000 रुपया 1000 रुपया 1000 रुपया कोण वाडयता 1000 एका परस एक सुंदर असो फासकी हो एक फासकी आसा पळय 1000 रुपया 1000 1000 रुपया
1000 रुपया. नंदन किती म्हटले? 1000. घराकडे लापा बरी या हा. खबर ना रे. 1000. नंदन नव्या घरान बरी दिसतली. नंदन नव्या घरान खरे. 1000 रुपया. 1000. फुडली पावणी 1000 रुपया. 1000 रुपया पहिले घेप इनाम मेळा. 1000 रुपया. सुंदर अशी फासकी खंयच्या वाटेच्यान 3000 रुपया. त्या राशी 3 बोटे दाखयले म्हणजे 3000 अशें दिसले. आसूं 1300 रुपया. आनी कोण? 1300 रुपया. 1300 रुपया पहिले घे. कोण आसा? कोण ना? घे तर तू. 1300 रुपया. फाटल्यान 1300 रुपया पहिले घे. 1350 रुपया. 1350 रुपया. कोण आसा? 1400 रुपया. 1400 रुपया पहिले घे. सुंदर असे चित्र. 1400 रुपया. 1400 रुपया. फाटल्यान कलासक्त थंड 1400 रुपया. आवय आवाज आयलो. 1400 रुपया दुसरी खेप. 1400 रुपया दुसरी खेप. सागरता 1400 रुपया. 400 रुपया तिसरी खेप. पावतो उत्साह. फुडली फासकी सामकी बेस्ट हा. नंदन नव्या घराकडे 1000. 1000 रुपया. 1000 रुपया. 1000. 1000 रुपया. 1100. 1100 कोण केलं थंय? 1000. ओके 1100. 1100. 1100 रुपया. 1100 रुपया. 1100 रुपया पहिली खेप. ढोल ताशाचा आवाज अनेक मोठ्यान. 1100 रुपया दुसरी खेप. वाजय वाजय. 1100 रुपया तिसरी खेप. 6 बाय यो पुढे. बाय मागचे पुढे यो. वेदश्री 11. नंदन हे पळय अशी आडवी लाय. सगळे उभे असले नी आडवी लाय गे. 1000. 1000 रुपया. नंदन 1000 रुपया. 1000. खरेच बरी आसा फासकी.
1000 रुपया. ब्रिजेश लायतलो घरावरून बायले गिफ्ट दी मरे. बरे आणि कोणाला बायलेक दी मरे. 1000 1000 रुपया. वेदिका वेदिका पै का रा वसना का 1000 रुपया. वेदिका क्लिनिकान लावपाक तुका 1000 रुपया. 1000 रुपया पहिले घे. हा फाटल्यान पलाश 1100 रुपया बरोबर. हा पलाश 1100 रुपया. 1100 रुपया. 1100 रुपया. वाडयता पलाश बेबरे वाडयता. 1100 रुपया पहिली खेप. 1100 रुपया दुसरी खेप. 1100 रुपया दुसरी खेप. कोण वाडयता फाटल्यान. 1100 रुपया. 100 रुपया. 1100 रुपया तिसरी खेप. पावदो आसा पलाश बेंबरे मुखार येवचो. पलाश बेमरेन मातशें मुखार येवचें. फासकी काडटा पावणेक 1000 रुपया. कमॉन वेदिका 1100 खंय. 1200 परत सांग वाडय तू बिंदास वाडय. 1 रुपया वाडय. रुपया वाडय नाका 100 नंदन वाडय. 1202 रुपया. 2000 रुपया. 2000 रुपया. 2000 रुपया पहिले घेप. शालाका पावणी मार वचनाका परतून वचनाका. शालाका पळय असली पेंटिंग तुमगेड ना. असली आसपाना बरोबर. पळय गिफ्ट कर व्हरून दाखय व्हरून अशी जाता म्हणून. शालाका 2000 रुपया. 2000 रुपया पहिले घेप. 20,000 कितले. 2000 रुपया. शालाका 2000 रुपया पहिले घेप. कोण आसा. 2050 रुपया. कितले. 2,500 रुपया. वाटा वाडय तू. 2,500 रुपया पहिले घेप. खूप जाणांक आवडला रे पेंटिंग. मातसो राव दिनाका इतले बेगीन. 2,500 रुपया. 2,500 रुपया पहिले घेप. वाड्यात 2,500 रुपया. काजल भाई 2,500 रुपया पहिले घेप. 2,600 रुपया. वा त्या वाटेच्यान 2,600 पहिले घेप. हा कोण घेता. नंदन कितले रे. तो फक्त हे म्हणटा वगी रावता. 2,700. 2,700 रुपया पहिले घेप. सारखे कितले. 2,700 रुपया. 2,700 रुपया पहिले घेप. 2,700 रुपया दुसरी घेप. 2,800 रुपया वाढली. 2,800 रुपया. जाता 2,800 रुपया पहिले घेप. वाडूनी युवा महोत्सव फाल्यां परत करया. कंटिन्यू करया. मुस्तायकी आसा मागीर. पाच किती बद्द फुडले वर्सा. 2,000 कितले. 800 रुपया. 800 रुपया. 800 रुपया. 2,800 रुपया पहिले घेप. घे मरे नंदन.
तू सामको पुढे तांबडे घालून असा मरे 2800 रुपया पहिले खेप सागरता 2800 रुपया दुसरे खेप ब्रिजेश किती म्हणता बायलेक सांगता राव ब्रिजेश किती म्हणटालो 2800 रुपया दुसरी खेप सागरता खंय रे तो काय दिव म्हणा 2800 रुपया दुसरी खेप सागरता बेगीन घेयात सागरता 2800 रुपया दुसरी खेप फाटल्यान फक्त 4च उरल्या आणि खरी बरी आसा 2800 रुपया दुसरी खेप 2900 रुपया वा बशी जावपा जाय पावणी 2900 रुपया 2900 रुपया 3000 रुपया 3100 300 3100 रुपया पहिले खेप आजचो तू दुखलाय बेगीन सांगात वाडयत रावात 3100 रुपया 3100 रुपया दुसरी खेप 3100 रुपया दुसरी खेप 3100 रुपया सागरता 3100 रुपया तिसरी खेप पावतो 6 या मुखार यो तो कोकम पिवपा बिझी लास्ट 4च फासके उरल्या चेतन नायक आणि 3100 रुपया घेतिल्ले आसा मुश्ताकी सर्तीक काही खिणान सुरू जाता जे कोण पार्टिसिपंट आहात त्यांच्यानी बॅक स्टेज रिपोर्ट करचे परत एकदा मुस्ताकी सर्त आम्ही रोखडीच सुरू करतात जे जे कोण पार्टिसिपंट आसा त्यांच्यानी बॅक स्टेज येवन रिपोर्ट करचे फुडली फासकी बेस्ट आसा खूप सुंदरशी फासकी आसा 1000 रुपया 1100 1200 रुपया 1300 रुपया 1400 रुपया 1,500 झाला 1,500 रुपया 1,600 2,000 रुपया वेदिका सोड नाका 2,000 रुपया 2,100 2,500 खूप सुंदर फासकी आणि फक्त 3 उरल्या आणि 4 उरल्या 2,500 आता सांग क्लिनिकान लावपाक बरी आसा 2,500 रुपया 2,500 रुपया वेदिका 2,500 रुपया पहिली खेप 2,500 रुपया राजनीश किती म्हणटालो काय ना 2,500 रुपया 2,500 पहिली खेप 2,500 दुसरी खेप 2,500 सागरता 2,500 तिसरी खेप 6,600 सनत भरणे यो पासक्यो आम्ही परत एकदा काढता बाहेर होदळ यो पासक्यो पावणेंक वचूं ना म्हणून परत काढल्या 500 रुपया 500 रुपया 500 रुपया 500 रुपया कोण आसा
ओदोचीच पाचकी एक देवाचे रूप असलेली ही पाचकी आसा 500 रुपया 600 रुपया 600 रुपया 600 रुपया 600 रुपया पहिली खेप 600 रुपया दुसरी खेप सागरता 600 रुपया तिसरी खेप सावसा नंदन कुंकळकार ₹500 500 रुपया राजनीश राजनीश राजनीशला वाढय 500 रुपया 500 रुपया दीपश्री तो ना म्हणटा घेनाका म्हणटा ब्रिजेश 500 रुपया 500 रुपया पावणी हांगाच सोंपल्या अशें जाहीर करता आनी रोखडेच मुस्तायकी सर्त सुरू जातली मागता वैभवा कडेन की ताणें बॅकस्टेज येवचो तशेंच जे कोण पार्टिसिपंट्स आसा तेंच्यांनी बेगिनांतल्या बेगीन बॅकस्टेज रिपोर्ट करचें महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव तरणाट्यांचो हो उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव अस्मितायेचो उत्सव युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव जपूक जाय आमची गोंयची संस्कृताय सदांच पुरबायेन वाडयता आमकां ती कोंकणी माय आमी ही जपूक जाय आमची गोंयची संस्कृताय सदांच पुरबायेन वाडयता आमकां ती कोंकणी माय ध्यास आमचो कोंकणी श्वास आमचो कोंकणी ध्यास आमचो कोंकणी श्वास आमचो कोंकणी दर वर्सा गोंयकार कोंकणी मायेचो कौल घेवपाक येता खास गोवा युवा महोत्सव युवा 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 महोत्सव गोवा युवा महोत्सव
महोत्सव, गोवा युवा युवा महोत्सव, तरनाट्यांचा हा उत्सव. गोवा युवा महोत्सव, गोवा युवा महोत्सव, गोवा युवा महोत्सव, गोवा गोवा युवा महोत्सव, गोवा युवा महोत्सव, गोवा गोवा युवा महोत्सव, तरनाट्यांचो हो उत्सव, अस्मितायेचो उत्सव, गोंयकारपणाचो हो उत्सव, गोवा युवा महोत्सव, गोवा युवा महोत्सव. संद ही बरी मिटू दी गोदरी, तन मनाही भेटू. संद ही जरी नाका म्हजे सरी, रीत कशी ही मोडू. ही तुझी अदा हांव तिचेर फिदा, समजना अशी कशी. ओ माय डार्लिंग Alicia, oh my darling Alicia, oh my darling Alicia. Nana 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 nana. तुझी उपासना जाता गो यातना, कशी गो झेलू पाशी, रीत ही उंगना. काही वासना मोगाक आसना, जुळून दिला ती मनाची, रीत ही फुलतना. प्रीत गो कशी स्पर्श विण पिशी, नस नसाती खेळू. मोगाची ही कळी फुलुंदी अंतरी, अक्षतांनी न्हाऊ. हांव तुझोच सखा दिता उतर तुका, वेंगेत घे गो म्हाका. ओ माय डार्लिंग अलिशा, ओ माय डार्लिंग अलिशा, ओ माय डार्लिंग अलिशा. ताल ऐकू दी, सूर हे जुळू दी, सप्तरंगी मोगा.
हॅलो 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 माटो थंडसो पडला माटो थंडसो पडला थंड थंड माटो पडला सळसळते रक्त निवला काय किरे ना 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 राव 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 दाव्या सायडीक खंयचे सक्तीन म्हणू नाका मनांतल्यान म्हण 1 2 3 करा सक स्टार्ट सोंपले शाबास चौदा सर्त करतात आम्ही मुस्ताय की ह्या सर्तीक रोखडेच सुरवात करता जे सर्तक पावूना ताणें माचयेच्या उजवे वटेन बेगोबेग पावचे मुस्ताय की ह्या सर्तीक आमी रोखडेच सुरवात करता जे सर्तक पावूना ताणें माचयेच्या उजवे वटेन बेगोबेग पावचे चड वता गोवा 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 तुका सलाम करता हो युवा तुका सलाम करता हो युवा तन्मनान आमी गोंयचे मोगी करतले एक सपन साकार हे भुंयेचे रीण आमचे घेऊया तिका आमी माथ्यार करूया गोंयची आमी सेवा गोवा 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 तुका सलाम करता हो युवा तुका सलाम करता हो युवा जिंकता तो जाता सिकंदर बळगे आसा आमचे भितर जिंकतले जिणेची सर्त ही गाठले यशाचे शिखर मेळची आमकां तुमची दुआ गोवा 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 तुका सलाम करता हो युवा तुका सलाम करता
रावता हॅलो हॅलो अरे या भाई हॅलो हॅलो साउंड चेक हॅलो हॅलो या ये नहीं है एक स्टैंड लगाओ स्टैंड हेलो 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 आ रहा है कुबलावारो जोगी सोत्ता आला शिरो मंदावल्या डोळ्यांतली सपनेली राजांगणा फुल्ली बना तना मना झाली पिशी पायजणा मळबाच्या काळखाच्या हॅलो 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 कलासक्त कुडचडे कलासक्त कुडचडे तुमचो सर्तक अजून पावलेलो ना कलासक्त कुडचडे तुमचो सर्तक पाविल्लो ना आम्ही सर्तीक सुरवात करता ढोल ताशांक विसव दियात ढोल ताशांक विसव दियात पंचवीस गोवा युवा महोत्सवा उपरांत एक बारीकसो ब्रेक घेऊन 26वा गोवा युवा महोत्सव आपल्या निमण्या पावण्यार जेन्ना पावता तेन्ना जी सर्त ज्या सर्ती खातीर आमी सगळे हांगा जमतात जी सर्त जैतिवंत करता ती मुस्तैकी सर्त हांगा सुरू जातात जर कोण अडेकडेक आसा जाल्यार बेगींतल्या बेगीन माटवान येवचे जे कोण अडेकडेक आसात माटवान येवचे आम्ही रोखडेच सर्तीक सुरुवात करता कलासक्त कुडचडे मातशे उजवटेन येवचे आम्ही सर्तीक सुरुवात करता हॅलो अरे बाबा ढोल बंद कर मातशे ढोल बंद करात मातशे बंद करचे अरे माझी बायल शेणल्या
कलासक ढोल बंद कर, ढोल बंद कर, ढोल बंद कर. अरे बाबा सोहन, ढोल बंद कर. तुका माटवान बायल मेळ्ळ्या जाणा आमी, माझी शेंडल्या. खंय कितें खंय वैभव खंय रे? अरे हो. हांगा आसा. खंय गो तू? अरे हांगा सरी बाय मशाल पेटया मरे कितें करता? बाय नाका नाका, आनी हॉट कर नाका. कम ऑन वैभव. खंय गो तू? खंय गो? कोणेन पार्टी बिर्टी बदलूंक ना, खुर्च्यो बदलपा खातीरूच आसता. हांव म्हणटा ते जोडपे खंय? खंय गो? अरे खंय रे तेच सोदता हांव. आगो खंय गो? अरे वैभव, हांव आतां इतल्या जाणांक पळयता, कोणूच म्हाका तोंड वयर करून पळयना. मातशें तू कोणाक पळोवं नाका, आदीच सगळे तुका पळयता, तू आनी कोणाक पळोवं नाका. कोण रे? हर्ट कर नाका. समटायम्स टेक इट हार्ड ऑल्सो. ओके, म्हाका ते जोडपे मेळना वैभव, आतां केन्नाच्यान सोदता तेंकां. अरे खंय गेले पूण? आयोजक खंय? आयोजक खंय? कार्याध्यक्ष तुवें सांगले जोडपी मेळटली, ती जोडपी खंय? खंय जोडपी? हांगा आसा? असली आमी पळयना, मातशी बरी जाय. खंय गेली? ना खंय गेली न्हू, तेंकां बेगीन सोदून हाडात. मातशी सोदात. हा, ती जोडपी म्हणटा तू? ना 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 ना, म्हाका जोडपेच जाय. कित्याक जाणा? अरे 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 तुमकां हांव जाय आसत, म्हाका तुमी जाय काय नाका ते तरी विचारा. भावा, खूप जाणांक खूप कितें जाय आसता. तुका जर मातशें बरें कितें जाय जाल्यार थंड राव. खंय गेले? सगळ्यात पयली गजाल वैभव आयकून घ्या. तू जाणा न्हू, कांय दीस फाटीं आमगेर एकटो मनीस व्हडलो पोपट घेवन येयलो. हय, तो पोपट सांगता खंय की आमच्याकून बरे जोडपे खंय तरी आसा. शक्यच ना. खंय ते? हांवें न्हू हेच विचारलें, खंय ते? जाल्यार म्हणपाक लागलो निट्ट चल युवा महोत्सवाच्या माटवान, आनी थंयसरूच तुका मेळटले तुमच्याकून बरे जोडपे. हेवटेन जाल्यार आशाच सोंपली. हय, पळयल्यारूच कळटा. हेवटेन सगळे बसल्या, ते आपल्याकूच सोदता. म्हणून म्हणून हांव सकाळच्यान कालच्यान सकाळच्यान हांव माटोच सोंसपाता. म्हाका कोणूच लक्ष दिना हांगासर. राव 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 राव, ते खंय मुस्तायकी म्हणून सर्त जाता. बऱ्यांतली बरी जोडपी त्या सर्तीक येता खंय. आता ही ती 14 काय येयल्या रे शिरीष बाई? 14ची 14 येयल्या. हे 14 जोडपी आणि आमच्याकून बरी? अशें जावं शकना. तरी पळोवया न्हू. पळोवया. हय तर. कोण बरे आसा ते पळोवया. खंय गेल्यात? 1 2 3 4 14 येयल्या. चलात तर एक एक आफोवया. मुस्तायकी ही सर्त गेली 25 वर्सां आमी करतात. आणि ह्या सर्तीक ब्रेका उपरांत ही सर्त जैतिवंत करपाक जो पंगड येता तो पयलो पंगड जावन आसा फादर आग्नेल कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय पिलार. मोठ्यान ताळयो जावनी, निदान ताळयो तरी मारा. अरे बरे जोडपे खंय ते पळोवया कितले बरे आसा. हय तर.
तुमचो वेळ सुरू जाता आता. माईक माईक माईक. मोडात तो कर. तू राह तशी. सुरू कर. शी खंय रे उरले तुका खबर आहा वालोर त्या सविता काय बरें वाटला खबर आहा तेणी पळय ओनू म्हाका हेका हळदी कुकमाक बरें व्हडलें कितें वाटपाक जाय. व्हडलें ह्या म्हटल्यार? म्हयन्याचो पगार जाय म्हाका तुजो. पगार कित्याक गो कितले जाय पळय कितले जाय पडटा म्हाका हरशीं? खूब जाय. खूब जाय म्हटल्यार खूब. म्हाजें नांव निशिता आनी ही गजाल जावन आसा दर एक बायलेची जी हळदी कुकूम करता. शी ह्या बायलांका न्हू एका परंपरेचे हेंच्यांनी खेळ स्पर्धा करून दवरला हेंच्यांनी. म्हाजें नांव समर. देव बरें करूं. हा देव बरें करूं. हे आशिल्ले फादर आग्नेल कला आनी वाणिज्य महाविद्यालय पिलार. सर्तकांनी माचयेचेरूच बसचे. सर्तकांनी माचयेचेरूच बसचे. बस बस घे. आता तुमच्या मुखार येता अंत्रूज घुडयो बांदोडे. मोठ्यान ताळो जावनी. ऍडजस्ट माईक. हॅलो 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 हॅलो. अंत्रूज घुडयो तुमचो वेळ सुरू जाता. आगो बाये बेगीन यो. हे पळय पुष्पा हे पळय कितले लोक येयल्या पळय. ओय माझे कितलो लोक रे. हो कलानार म्हणून सामको मालगिर्याद. काय समजा आमकां सांगला की हांगा येवन आमचो रोसा म्हणटा गाडो घाल म्हणून. आयज आमी नोटी छापताले नोटी. ओय मरे काय बरे काय सांगपाचे सामकी चडे पोल करून पावताशील करा. शी ही माझी बायल आमचो रोसान मिठी घालया गाडो आसा. हांव उमेश एक सांगता तुमकां फोंड्या वाठारांत आमची रोस आमलेट साम फेमस आसा. कित्याक खबर आसा अख्खे गोंयचे इन्फ्लुएन्सर आमची येवन चाट्टा प्लेटी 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 प्लेटी. तुमकां टायम मेळ्यार तुमी ये हा पयलींच हय सांगता हय कित्याक हय हय. सामान पयलींच कमी आसा मातशें तुमकां येवचें पडटा टायमार बेगीन ये आनी उमेश उमेश पुरो हा पुरो तू चड उलयनाका आनी आयज ते काजूची बीन नाका हा तुका हांव पयलीं सांगता. इतले पयशे करता नाका नाका नाका. मागीर पळोवया आयज मातसो युवा महोत्सव गाजोवया मरे. बरें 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 बरें. आमकां कानीक चिरपा जाय. तुमी सगळ्यांनी येवच्या. ए पो ते स्टॉल घातला सगळ्यांनी येवचें. चल रे चल उमेश. बाय बाय बाय. प्लेटी धुता मरे. प्लेटी धुता मरे का चाट्टा तूं तशेंच दवरता. ना ना धुवन सामकी चकीत करता. तुका तुजें तोंड सुद्दां आरशे भशेन दिसतालें आमगे पळोवपाक. बरें चाटू नाका आनी मातशें बसचें. सर्तकांनी कृपा करून नोंद घेवची की मायकाच्या मातशें मुखार रावन उलोवचें. फुडलो पंगडी जावन आसा गजंत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोंडें. मंडळी ओ मंडळी कुठं राहिला सा.
ओ तुम्हाच नाही बोललो त्याचं काय आहे? आमच्या कोल्हापुरात ना बायकोला मंडळी म्हणतात ओ मंडळी. कशाला मोठमोठ्याने बोंबलतायसा? ओ आपल्याला गोवा युवा महोत्सवाला जायचं ना व. हा त्यासाठीच तर आलोय ना हो आपण गोव्यात. आणि मी सांगितलेलं विसरलासा? काय ते? अहो आज कोकणी बोलायचं. हा हा मगाशी कोण बोलला सुद्धा. नाही तर आपण एवढे दिवस YouTube वर गोवा युवा महोत्सवाचे व्हिडिओ बघितले ते त्याचा फायदा काय होणार मग? बरोबर. बरे गो माझी बाय. आता हा कोकणी तुला येता पण तुझ्या इतकी शुद्ध कोकणी माका जमची ना. आवय ते कित्याक म्हणून? ओ माझ्यापेक्षा जास्त व्हिडिओ तू बघितले. हा हा ते तर खरंय. मगीर वचून आणि आम्ही. होय चल चल आम्ही वचूया. पण म्हाका एक सांग आमका युवा महोत्सवाक आपयला त्या पंगडाचे नाव कितें? श्री गजांत लक्ष्मी क्रीडा आणि सांस्कृतिक मंडळ वळवय. राम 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 पाहुण. हांव नामदेव पाटील कोल्हापूरचो आणि आमका आपयला गजांत लक्ष्मी सांस्कृतिक पंगड वळवय. नमस्कार हांव हांची घरकान श्रीदेवी नामदेव पाटील. राम राम पाहुण. हाव कसं काय? कोल्हापूरची आणि ही मिरची आहे लवंगी मिरची आहे. काय बोलत पण नाही. धावते ना सगळ्यांना इंगा तू आता. हा तू सांगतेस तर धावते. होय तर निवडलीस तशी आहे मी. होय होय माहिती आहे. चला देव बरे गुरु. तुमच्या मुखार फुडल्या सुवातेर येता श्री निराकार शिक्षण संस्था काणकोण. खबर आसा म्हाका हांव माटवान आसा गरमी जाता जाणा पण दॅट डजंट मीन तुमी ताळयोच मारचे ना. ताळयो मारा. हॅलो हॅलो आवाज येना. ताळयो मारा. हॅलो. अरे सांबाळपाची कितें गरज. हॅलो. ए बडकीच्या हाततळा गेलगे वाळयो तिगूर जळयो साबडला. ए बडकीच्या हाततळा गेलगे वाळयो तिगूर जळयो साबडला. बडकीच्या हाततळा ताजी ताजी नुसते ताजी ताजे आत्ता ताळलं. भाऊ घे घे ताजी ताजी. घे का मागे बांगडे घे. ए ते मारकी किती गेली मागे घे पो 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 कियाद वळा पळय. अरे बा यो यो मरे हिंगे यो मरे. ए किती रे. हाव शांती. ये रे बाबू. शांती पागी. आम्ही बाबा नुसती मारून सुशेगाद असा बाबा. आम्ही समाधानी नुसती मारून. मागे वळली वळली धरता. नुसते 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 मारपाक सामका हुशार. मला सांगलेत नाही. एक मिनिट ओळख करून दे बरं त्यांना. करून दी ओळख. आव करपा ना कर. सॉरी. हॅलो गाईज. हांव दया पागी. हा नुस्ती काडटा दिता काडटा दिता. एक दिता ताका दिता एक दिता ताका दिता म्हणल्यार. अरे आमक जाळ गणपाचा याद ना काय कितें. चल चल या. याद ना येता बाय बाय. ए बडकीचा आत तळा गेलगे. ए बडकीचा आत तळा गेलगे वाळी तिगूर. बागी बागी एवढेन बुडशीत एवढेन. एक सत्र आहे. रवींद्र केळकार ज्ञान मंदिरान वचपी बस आणि 10 मिनटांनी सुट्टली. जांकां बसीन वचपाक जाय तांणी बसी लागीं वचचें. एक सत्र आहे. जांकां कोणाक मडगांव वचपाक जाय त्यांनी रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिराची बस आणि 10 मिनटांनी सुट्टली. पुढे तुमच्या मुखार येता युवा पणजे. मोठ्यान ताळयो जाऊ नी. हॅलो. आवय हांव कोत्रीन. सगळ्यांक कोत्रीन आलो नमस्कार. हांव कोत्रीन रायचे. आणि हांव कायतान.
म्हाका तो सद्दां म्हणटा तूं कितें ऐश्वर्या राय परस कितें कमीचें. पूण आज मात म्हाका तुमी सांगा हांव केसो दिसता. ही चोय तांबडी कांकणां भांगरा शिंगरा घातल्या आनी ही चोय फाती मावल्या आनी सगळ्या इम्पॉर्टंट गजाल म्हणटा ती देटली बांदून आमची गोंयची दायज उणबी साडी न्हेसला. आनी तुमकां खबर आसा गोल्डन बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्सान हेचो खूंय आस्पाव जाला. जाण रे तूं. मायक मायक मायक. हॅलो. ते चिकान सांगपा वेळारूच मायक वेताय मुगो. वाटेर कितें चिकान जालें तें सांगताय राव. वाटेर येतो ना म्हाका वाट चुकत म्हणून एका शाण्याक विचारलें बाबरे म्हळे दिचोल वचपा वाट हुंय काय खंय काय म्हणून विचारलें. म्हाका म्हणता एशकोन वच आनी 3 पणस मेज खंय एशकोन म्हणून कोण वाट सांगता. आसो आमकां येवंक मेळलें तुमकां सगल्यांक मेळोंक मेळलें आनी आमचें हें कुणबी दायज तुमकां दाखोवंक मेळलें. जिवाक बरें बरें दिसलें दादोस काय भोगोली. हा पूण हांव गो भूक लागलें बुटी हाडल्या मुगो. अरे 3 दवरल्या पिशवी. या तर मुगो. वय वय येता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. एक हांगासर वॅगनार आसा GA03C6568 हाज्यो लायट चालू आसात. गाडी चालू जावची ना. GA03C6568 पार्किंग लायट चालू आसा बंद करचे. नंदनारी जाल्यार आसूं. नंदन खंय उबी करता रे गाडी. पुढे तुमच्या मुखार येता DPM श्री मल्लिकार्जुन आणि श्री चेतन मंजू देसाई महाविद्यालय काणकोण. कर. हॅलो हॅलो. प्राच्यो अगो प्राचे मोगा खंय गेल गो. ओ प्राचे कित्याक बोळ मारता. अगो आज बरें सुंदर दिसता मुगो. हय तर काय बरें दिसता न्ही हांव. आनी कित्याक बरें दिसचें ना. बायल कोणाची तर. आनी आनी आज नारळी पौर्णिमा न्ही. जाली मुगो सगळी तयाऱ्यो. ए तूं मातसो